Deputy Speaker. Carlos Ferrer. Honorable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demands. I'm speaking in relation first, before I speak in relation to the health department and the other GMC and dental college, let me be frank that we need to acknowledge the upgradation and the improvement done in Goa Medical College, especially in relation to the robotics which they have provided at Goa Medical College, something which is very innovative. And I sincerely express my gratitude that we have got better services. I myself have been a patient at Goa Medical College once upon a time when I had malaria vivax with a complication and I was on a ventilator. And after I was taken into an ICU, I had those big kolindur trying to bite my leg. So you can imagine what was the condition at that time. And I couldn't speak, so I had to have an umbrella and keep tapping the bed so that they would go away. Today I've seen that the facilities are good, the rooms are also well maintained, and therefore I compliment the Honorable Minister for all the steps taken. We can criticize, but we don't know when we need to appreciate, so I give that credit to him. Honorable Speaker, in relation to demand number 48 in the health services, in relation to Aldona Primary Health Center, first I have a request that considering that it covers 6 villages and also people from across, which is in Maye, in Bisholi, they also come. Kalvi also is there. 6 village panchayats, but there are several villages. Therefore, my request is if this primary health center could be upgraded to a community health center, so a CHC could be given to us, because there is demand and we have space. There's no necessity of acquisition of land. There is a big compound in which they can provide the facilities, and they can build more if they need. As far as the existing PHC is concerned, as far as infrastructure, Honorable Minister, I will give a copy of my demands. Can I just pass this across? I have just listed out the request. As far as infrastructure is concerned, removal and replacement of the entire electrical wiring and switchboards with new ones on priority basis, because this is an old PHC now, and I think this needs to be done. Rewiring of PHC due to frequent short circuit issues, because if you keep on taping the wires, I think this problem will keep on recurring, and it will result in problems in even attending to patients. I may make a suggestion that we can have solar panels so that you can cut the costs on the electricity requirements. And a request I had made last time is about renovation of staff quarters and 108 quarters along with painting of full PHC. The staff quarters at the back are in very pathetic state, and they are not even livable. Even the 108 people who come to with the 108 vehicle, when they are given the room to stay, they just can't stay over there because it is not habitable. If one goes there, you'll be able to see, you may not even enter. As far as equipment and vehicles, one request is there for installation of computer system for online purposes, that is that ABHA based, so that all the registration of OPD services can be done. A new ambulance is the need of the hour because we have a very, we don't have this ambulance there. A new office vehicle which is required, because I have discovered, because when I went there, I found that the doctor was going in a tempo traveler ambulance vehicle. And a request to upgrade the X-ray facility, which you already commenced, but please expedite this upgrading of the X-ray facility. As far as staff is concerned, I request that there is a public health dentist post which has lapsed in 2013. Currently, a dentist from Panjim is being posted over there, like an arrangement. But I would request if that post can be revived and someone can be kept there permanently. And an additional staff nurse is required because the patient load has increased, along with one more lab technician. Currently, there is one, and one more is needed. In general, relating to the primary health center, I want to point out, the Honorable Speaker, that we have junk vehicles of the ambulances which are there, which are kept behind in the space which is there. And if those vehicles are not removed, it will add to the breeding of the mosquitoes. And just recently we had a drive because of informing people of this rising dengue cases. In Aldona has now gone up in dengue cases. So I myself also helped the primary health center by releasing a video and informing people of good acts which they should do for keeping their places clean. But if we have these vehicles parked over there, I don't think that we'll be able to help in this dengue situation. There's also another thing, which is a de-weeding of the premises which is needed because grass has grown too big. They did bring somebody for de-weeding, but unfortunately when he went around with the machine and with his tools, there were snakes and a cobra came. He has fled and he has not come back. So I would request that please get this done. There's also sometimes an occasional complaint about linen being dirty. So I request that just look into this. 108 service, I think the service is having aged fleet, and sometimes the service is not being as prompt as when it began. So I request the government to kindly look into this. If necessary, even replace the service provider with a new and a better one. But I have no preference. Please let me make it clear. If probably the same one can give better service, I think you can pull him up. Otherwise, get a new person. As far as district hospital in North Goa is concerned, I have seen that I'm told right now that the chief medical officer is on leave. I think for about 4 months, I think she's on leave. But yesterday when I spoke to her, she said she was not well. I think just appoint somebody who can manage that in her absence. Another thing is, many patients who are being referred to the district hospital are being directly then referred to Goa Medical College. This is becoming like a referral hospital. It's not being a place where people can be attended, treated, and given things. And sometimes they are told that this equipment is not working, that equipment is not working, and therefore they're being sent to Goa Medical College. And it's not that it's regularly not working. It may not work on a Monday, but may work on a Wednesday. Like that it can happen. So I don't know whether it is somebody is not there or what is happening. Please take stock of this and please check this. As far as demand number 47 in Goa Medical College, there is a shortage of blood in the blood bank. And this, I myself discovered it yesterday because a patient who was admitted required blood, and they said the cards are not being accepted because there's a shortage of the blood. So I think that something needs to be done about the shortage and something can be improved over there. The GMC staff, otherwise I would normally, always I praise the doctors for their unstinted support, the dedication, the difficulties which they go through, and sometimes patients being very rough and rude, including relations with the patients who are very, very boisterous, and sometimes they go even to attack the doctors. They don't seem to understand certain things. But one thing which I would like to inform the government, as we enter the Goa Medical College, there's a lot of staff which is just hanging around. I don't know what they do. It's like an army of people over there. It's not that they're waiting to receive us, not that they're waiting to wish us. They're just standing there chit-chatting. I don't know what they're doing, whether they are signing their attendance register and not going for work, or whether that's their posting, because I don't think 10, 12 people can be there at one time. So I think just look into it, why they are hanging around there and probably not doing work. Just this morning, there was a request by some people to us about this clinical seats reservations in Goa Medical College for the year 23-24. They claim that there is injustice on SC, ST and OBC communities, that non-clinical they are getting a seat, a reservation, but they are not being given. So I request that that be looked into, because if they are genuinely entitled to, one should not deprive them of the facilities. I also make one little observation that whenever there are these seats reserved for OBC, SC or ST, I believe it should be given to them excluding the creamy layer. And those who try to take these seats by fraud should be jailed, and they are even studies should be interrupted. I don't believe that they should be allowed to continue studies. So I think that these people's demand, if it is genuine, I request the government to kindly examine it and to give them relief. As far as Goa Dental College is concerned, that's a place which I frequently visit because of my teeth, but only one request I have to the Honorable Minister, to request that the condition of the building may be just looked at, because it's flaking now because of age of time. I will show you certain photographs where I myself have taken. In certain rooms, the things are flaking, and it's like as if, you know, the old houses, when water would come up, it's come up like that. So I will show you that so that it can be, before it becomes quite bad and maybe affect cupboards and equipments. As far as FDA is concerned, demand number 53, I only have one small thing. We have these permissions been given for chicken, mutton, beef stalls. I'm talking especially the meat stalls and hotel waste, which is being, because you give them the FDA permission for their kitchens or their restaurants. The question is, you give the license and you put the conditions. My query to myself, as we see it, is there any monitoring being done post giving the license as to how they are disposing of that waste? Because invariably, we have them throwing the waste here and there in the stealth of the night, and perhaps like thieves, they come and throw in somebody's property or maybe on alongside the highway. We have had even people throwing in the river, and it has come near the Sateri temple in Aldona, chicken waste, and then you know how it is next to the temple when it stinks and people are going, it's not right. And I think that we should put this into place so that it's not only in the beginning, but even end, because they may give you all written things, but make sure that it's being implemented so you know that they are actually executing what they have said. The contractor who is there, you can have, I'm not saying do it on a daily basis, but if you have it random checks, I think then we can, and surprise checks, and make sure that whatever returns they are filing are verified and cross-verified by your officers. Otherwise, their licenses should be suspended and finally revoked after giving them a hearing. I'm grateful to the Honorable Speaker. Honorable Member Sankalp Amonkar. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker, sir, speaking on demand number 47, GMC. Speaker, sir, first of all, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, and our Honorable Minister for Health, Sri Vishwajit Rane, for continuously improvement in the health sector, especially at Goa Medical College, GMC. Speaker, sir, आमी पळयता जे हिसपान आयज आमचे GMCन आयज आख्खे गोंयचे लोक तशेंच आमचे नेबरींग स्टेटाचे लोक जे आयज फ्रिक्वंटली गोवा GMC visit करता आनी आयज जे इम्प्रुवमेंट आनी जी फेसिलिटीज आयज लोकांक थंय मेळपाक लागलेली आसा, तेज्या लागून म्हाका दिसता दिसान दीस लोकांची भर वाडलेली आसा. आनी तेजें खरें श्रेय म्हटल्यार आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे आनी आमचे गोंयचे मुखेलमंत्रीक वयता. त्याच प्रमाणे हांव तांकां परत एकदां कॉंग्रेट्युलेट करपाक सोदता, कित्याक जे हिसपान आमचे government GMC government hospital आसून आख्ख्या देशा भितर नंबर 1 जाल्लेलें आसा. First hospital who has started robotic knee replacement surgery जी रिसेंटली जाली, ती अशी खंयसरूच आमच्या देशान जावना. जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जी जाल्या ती म्हणटा ती फर्स्ट म्हणटा ती आमच्या GMCन. त्याच प्रमाणे जे हिसपान आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान जे कॅन्सर सेंटराक with in association with Tata हॉस्पिटलाक लागून जी फेसिलिटी थंय स्टार्ट केल्ली आसता, म्हाका दिसता हेजो चडान चड फायदो आमच्या गोंयकारांक लागून जातलो, कित्याक आमी आयज पळयता जे हिसपान केसीस वाडपाक लागलेली आसा कॅन्सराची. स्पीकर सर, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, there are various technician at cardiology department such as stress test technician, cath lab technician, echo technician who are working on the contract basis for last 11 years. I request Honorable Minister to regularize their service. कित्याक हे जे लोक आसा मिनिस्टर सर, जे आमचे जाले अरावंड 11 वर्सां जाले थंय काम करता आनी ते चड लोक ना, ते around it will be some 9 people who are working over there. सो हांव मागता स्पिकर सर, हेजेर लक्ष घालून हांकां रेगुलरायज करचें, कित्याक फिगर चड ना, एक 9 जाण आसा, तांकां मातशें तेंचे प्रायोरिटीचेर घेवचें म्हूण. स्पिकर सर, हांव मुद्दाम हांगा सांगपाक सोदता, आमच्या जीएमसीन सीपीएम म्हळ्यार कंटिन्युअस पॅसीव मोशन ही ओपीडी आसा, ओपीडी नंबर 18. आयज ते ओपीडीन आयजूच सकाळी म्हाजो एकटो फ्रेंड, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो बाब संजय कुडपकर, ताका एक गेल्या वर्स 6 म्हयने पयलीं एक्सिडंट जाल्लो आनी सिरियस एक्सिडंट जाल्लो आनी तो खुबशे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो सुमार जीएमसीन उरलो आनी तो आतां रिकवर जावपाक लागलेलो आसा, बट पांयाक तेज्या फ्रॅक्चर जाल्या कारणान ताका तेंच्यांनी सीपीएम टेस्टाक लागून आफयलेलो. ते आमच्या मंत्र्याक खबर आसतलें कंटिन्युअस पॅसीव मोशन म्हणटा म्हणून. बट आयज थंय गेल्या उपरांत ताका कळ्ळें कितें, ती जी ओपीडी आसा, ओपीडी नंबर 18, ही नॉन फंक्शनेबल आसा. फॉर लास्ट 3 मंथ जाले तें मशीन थंय चलना. सो हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें हेजेर मातशें लक्ष घालून तें जाग्यार उडोवचें म्हणून. Speaker sir, speaking on one more important issue of GMC is parking. हांव जाणा आमचे मिनिस्टरान जे हिसपान थंयसर पार्किंगाची एरेंज, पयलीं आमी पळयताले जीएमसीन ते पार्किंगूच नासलें, एरेंजमेंटूच नासलें. आयज आमी पार्किंग 2-3 कडेन आयज पार्किंग आमकां थंयसर एवेलेबल केल्ली आसा. बट तरी वचून म्हाका दिसता कितें, आयज आमची गाडयो वाडला, पेशंट चड वाडलेले आसा, लोकांचें येवप चड जाल्या कारणान आजुनूय थंयसर खंय तरी कमी पडटा आनी खुबशी गाडयो जे आसा ते रस्त्याचेर लागलेले आसा आनी खुबशी ट्राफीक जाम जाता. हांव मागता हेजेर मातशें लक्ष घालचें म्हणून. Speaker sir, speaking on a very important issue, कित्याक हो इम्पोर्टंट इशू हांव हेज्या लागून म्हणटा, कित्याक गेल्या फावटी हांवें हें आमच्या एसेंब्लीन मांडलेलें, कित्याक हें जें आसा तें आमचें रिजर्वेशन फॉर आमचे ओबीसी, एससी, एसटी लोकांक लागून जे आमचे स्टुडंट्स आसा जे post graduation at GMC medical रिजर्वेशनाक लागून हेंकां जे आजून पर्यंत थंयसर रिजर्वेशन मेळ्ळें ना. सो हो विशय जो आसा तो आमकां सगल्यांक खबर आसा स्पिकर सर, आनी आमकां उगडास करपाक सोदता स्पिकर सर, कित्याक आमचे देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन एक मिटींग घेतलेली on 29/7/2021 and Government of India approved reservation to MBBS and PG in all India quota. आनी हे जेन्ना reservation announce, dispose writ petition and committed PG reservation to OBC, ST and SC will be given in 2021 and 22. So हे जेन्ना इतलें आमकां सगळें सांगलें आसतना आजून पर्यंत आमकां थंयसर रिजर्वेशन जें आसा, जें आमचे जीएमसी फॉर मेडिकल स्टुडंट्साक पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक अजून पर्यंत मेळना, कित्याक थंयसर एसटीक लागून काही कारणांक लागून थंयसर जे क्लिनिकल आनी नॉन क्लिनिकलचे इशूक लागून म्हाका हे खंय तरी अडकोन उरलेले आसता. हो इशू सॉर्ट आवट जावंक शकता आनी मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर लक्ष घालचें, कित्याक जे रोस्टर जो आसा तो roster should be followed by filling the post for the post graduate in medical courses at GMC as recommended by high power committed and accepted by the government. So हो रोस्टर म्हणून आसलो तो रोस्टराचो फक्त इतलोच इशू जालो कितें सोशल वेलफेअर म्हणून कितें आमी डिसिजन घेवंक शकना आनी परत तेंच्यांनी ते परत धाडले आनी ती एक कमिटी फॉर्म केली आनी ते कमिटी फॉर्म केल्या आसतना तेज्या लागून हें सगळें पेंडींग उरलां. हांव मागता हेजेर लक्ष घालून आमच्या मंत्र्यान हे बेगीनच्या बेगीन सोडोवचें आनी हे रोस्टर आसा जो फॉलो केलो जाल्यार म्हाका दिसता हो इशू सॉर्ट आवट जातलो आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा आमचे ओबीसी, एसटी आनी एससी लोकांक मेळटलो. Speaker sir, speaking on demand number 48, I am very thankful to our honourable Chief Minister तशेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे, कित्याक आयज जे मच निडेड एक आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाय आसलें आमच्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन, 20 bedded primary health centre, तेज्या लागून जी आमी डिमांड घातलेलो आनी म्हाका दिसता तेज्या लागून हांव खरोच आमच्या आख्ख्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या तर्फे एक धन्यवाद म्हणटा आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचे, कित्याक ऑलमोस्ट प्रोसेस कंप्लीट जाल्लेलो आसा. हे बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करपाक लागून आमी फावंडेशन घालुया आनी म्हाका दिसता ही थोडीशी फॉर्मेलिटी जी उरलेली आसा तेजेर मातशें लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन ही फायल मूव जावन आमी म्हाका दिसता फुडलो प्रोसेस आसा तो करून घेवचो. तेज्या लागून परत एकदां हांव आमचे मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणेक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक हे आमचो एक मच निडेड डिमांड जो मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीज आसलेलो तो खंय तरी एक आमचें स्वप्न पूर्ण जावन रियलिटीन जावपाचो आसा. Speaker sir, on speaking about the cardiac care ambulance for Mormugao, which the Honorable Minister has assured to provide during his visit in Mormugao constituency. हांव मुर्मो आमच्या मंत्र्याक मातसो उगडास करपाक दिवपाक सोदता, जेन्ना सर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येयलेलो मुर्मोगांव, जेन्ना आमचें प्रशासन तुमच्या दारी ह्या प्रोग्रामाक तेन्ना खुबश्या लोकांनी आमचे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केलेलो की आमकां एक कार्डियक केअर एम्बुलन्स दिवची म्हणून आनी आमच्या मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लेले कितें आपूण बेगीनच्या बेगीन दितलो म्हणून. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून आमकां एक ambulance, cardiac care ambulance provide करची, म्हणजे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक नाजाल्यार एक तालुकाक तरी प्रोवायड करची, जाचो फायदो आमी चारूय कॉन्स्टिट्युन्सी घेवंक शकतले. स्पीकर सर, मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता, आमचें जें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा चिकालीम, हे चिकालीम हॉस्पिटला कडेन आमचे कडेन एकूच एम्बुलन्स आसा, 108. आनी ही एम्बुलन्स जी आसा ती सगळे लोकांकूय कोणेन कॉल केलो जाल्यार थंय वयचें पडटा आनी समज जर एक पेशंटाक ट्रान्सफर करचो पडटा जीएमसीन या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जाल्यार तीच एम्बुलन्स यूज जाता. जेन्ना थंय पेशंट आसता ताका जर एमर्जन्सी आसता वयपाक जाल्यार ताका थंयसर एम्बुलन्स नासता. अशे कितलेशे दिसाक आमकां कॉल येता, सर एम्बुलन्स ना म्हणून, कितें तरी आपल्याक अर्जंटली आपल्या बापायक शिफ्ट करूंक जाय. सो कितें ना जाल्यार कितें आमी करून आमी करता. सो हे जर सॉल्व करतलो जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक कितें बेगीनच्या बेगीन आमकां आनी एक जर एम्बुलन्स थंय मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता हो इशू आमचो खंय तरी सॉर्ट आवट जावपाक पावतलो. स्पीकर सर, मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता कितें आमच्या गोंयांत खरेंच एक गरज आसा आनी म्हाका दिसता आमचो मिनिस्टर हेजी दखल घेवन हे स्टार्ट करतलो अशें म्हाका विश्वास आसा. कित्याक there is a need to set up rehabilitation centre in Goa for the alcohol addict. कित्याक ही खुबशी गोश्टी वाडत रावलेली आसा, जे सोरो पिवन लोकांक जी संवय जाल्लेली आसा, अल्कोहोलीक एडिक्ट्स आसा, हेंकां भायर काडपाक लागून आमचे कडेन रिहेबिलिटेशन सेंटर ना. सो गव्हर्मेंटान हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाक, कित्याक केसीस खूब वाडला. पयरूच हांव डॉक्टरा कडेन बसलेलो, एका डॉक्टरा कडेन, डॉक्टर सांगतालो म्हाका की अशी केसीस खूब वाडलेली आसा, हे खंय तरी तुमच्या गव्हर्मेंटाक सांगून एक रिहेबिलिटेशन सेंटर स्टार्ट कर. हांवें म्हाजे फ्रेंड पळयलेले आसा, जे म्हाजे क्लोज फ्रेंड कॉलेजीन बरोबर आसलेले, वांगडा शिकताले, बट काही कारणाक लागून ते इतले एडिक्ट जाले अल्कोहोल, आयज ते आमच्या बरोबर ना, आयज ते मरोन गेल्लेले आसा. खूब दूख लागता. सो आमी लोकांक जर हेल्प करूंक शकतले जाल्यार एक आमकां खंय तरी ब्लेसींग मेळटलें लोकांचें, एक आमकां रिहेबिलिटेशन सेंटर हे अल्कोहोल एडिकाक लागून स्टार्ट करपाक मेळटा जाल्यार. स्पीकर सर, चड टायम घेनासतना last speaking on demand number 49, हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करपाक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक to regularise the service of 26 number of patient care attendant who are on contract basis for last 10 year. 10 वर्सां जालीं हे भुरगे थंय काम करता पेशंट केअर अटेंडन्स म्हणून आनी तेंचे टोटल 26 लोक आसा ते. तांकां खंय तरी तांकां, कित्याक तांकां पीएफ मेळना, ईएसटी मेळना, डिडक्शन फ्रॉम the salary कांय मेळना आनी एवरी इयर तेंचो तो रिन्यू जायत आसता, 12 म्हयन्यांक लागून रिन्यू जाता. सो खंय तरी हे भुरग्यांक जे इतलीं वर्सां थंय काम केलां तेंच्यांनी, जालीं 10 वर्सां आनी खरेंच बरें काम करता लोकांचें, कित्याक ते एटेंडंटाचें काम करता, लोकांच्या मदीं, पेशंटाच्या मदीं आसता. जर हेंकां जर आमी खंय तरी रेगुलरायज करपाक रावलो, तेंचें खंय तरी ब्लेसींग आमकां सगळ्या गव्हर्मेंटाक मेळटलो, आमच्या मंत्र्याक मेळटलो, आमकांय खंय तरी हेंचें वाह मेळटलें. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून हेंकां खंय तरी हे बेनिफीट दिवचे. आनी परत एकदां हांव आमच्या गोंयच्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेंचें बरे भशेन काम चल्लेलें आसा. एक जीएमसी जी आयज आख्खे गोंयानूच न्हू, आख्खे गोंयच्या आमच्या सरावंडींग एरियान जी फामाद जाल्लेली आसा आनी हेजें खरें क्रेडीट म्हणटा आमचे मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टराक वयता, कित्याक एक बरें काम चल्लेलें आसा. Thank you sir. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands. Speaker sir, GMC health services, पयलू स्पीकर सर हेल्थ सर्विसाचेर घेवंक सोदता, demand number 48. Health services म्हटल्यार जे आमच्या primary health centre, rural health centre आसा, खंय ना खंय आमकां ते अपग्रेड करपाची खूब गरज आसा. आनी आमच्या मतदारसंघान म्हटल्यार सान आंद्रे मतदारसंघानूय हेल्थ सेंटर आमी ऑलरेडी हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली आसा, तांकां सांगलेलें आसा की गोवा वेल्या ह्या गांवान एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर एक जाय आनी ऑलरेडी जागोय आसा थंय, हेल्थ सर्विसा कडेन जागो आसा. सो त्या जाग्याचेर आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर एक बऱ्या पैकी दिलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें. कित्याक आतां सद्याक रेंटेड प्रिमायसिसान आसा आनी ती रेंटेड प्रिमायसीस सामकी ल्हान आसा आनी ती बाकीच्यो ज्यो सर्विसीस फॅसिलिटीज थंय मेळोवपाक जाय त्यो मेळना. सो म्हाका दिसता की हांगा गोवा वेल्या गांवांत समज आमकां एक बरे पैकी नवीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर गावलें जाल्यार खूब बरें जातलें. तशेंच आमचे बाकीची जी health centre, primary health centres आसा तिवूय रिनोवेट जावपाची गरज आसा आनी ताका बाकीच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो मेळोवपाक जाय. मेन म्हटल्यार जे आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर आतां हेज्या आमी रिसंटली एक इन्स्पेक्शनूय केल्लें आनी मिनिस्टरा कडेन मिटींग जाली, मिनिस्टरा कडेन उलयलो आनी तेंच्यांनी एक पॉजिटीव रिस्पॉन्स म्हणून जेन्ना आमी खुबशे डिमांड आमचे घातले, एक पॉजिटीव रिस्पॉन्स म्हटल्यार आमकां आमी डिमांड केल्लो ते म्हणजे एम्बुलन्सीक लागून एडवान्स सपोर्ट सिस्टमाची एम्बुलन्स, तेंच्यांनी बेगानूच ती आमकां एम्बुलन्स प्रोवायड केली. आनी हांव देव बरें करूं म्हूण सोदता, कारण बेगानच्या बेगान रोखडीच एक 2-3 दिसां भितर तेंच्यांनी एम्बुलन्स प्रोवायड केली. पण हांव आनी एक सांगपाक सोदता की एक नवीन एम्बुलन्स दिवची, कारण ती आसा ती सद्याक मातशी ओल्ड कशी आसा, सो नवीन प्रोवायड करपाची आमकां. स्पीकर सर, तशेंच आमी थोडे डिमांड घातले जे रुरल हेल्थ सेंटराच्या बाबतीन आसा मंडूर, तितून आमी मागला की लेबर रूम जो आसा तो फुल्ली फंक्शनल करचो, तशेंच ब्लड टेस्टींग फेसिलिटीज हांगा प्रोवायड करची, तशेंच एक्सरे मशीन प्रोवायड करचे, तशेंच एयर कंडिशनींग हॉल आसा थंय, थंय सामकी गरमी जाता ताका एयर कंडिशनींग प्रोवायड करची, तशेंच डेंटल क्लिनीक जे आसा एक बरे पैकी डेंटल क्लिनीक जाला आनी बरी फेसिलिटीय मेळटा थंय लोकलांक, आमच्या बरी फेसिलिटी मेळटा. पण ताका आतां कितें जाला, पावर जो आसा तो आमकां रुरल हेल्थ सेंटरा थ्रू दिवचो ही मागणी करता. तशेंच आमकां रेगुलर मेडिसीन, आतां मेडिसिनाचो मदीं मदीं इश्यू जाल्लो, आतां सद्याक तरी स्ट्रीमलायन जाला, असो स्ट्रीमलायन जावचो. आमी ऑलरेडी डिना कडेन उलयल्ले आसा की हेजी जे मेडिसीन आसा ते लोकलांक केन्ना प्रॉब्लेम जावपाक जायना, कित्याक खुबशे आमचे लोकल जे आसा ते हेजेर डिपेंड आसता, कित्याक 2 दीस 4 दीस 5 दीस 1 वीक समज मेळना नाल्यार ते आबूज जाता आनी सामके भियाता. सो ती स्ट्रीमलायन करपाक जाय, ही खूब गरज आसा. तशेंच आमी आनी एक जो डिमांड घातलेलो थंय आमचो क्वॉर्टर्स आसा, एक ओल्ड स्टाफ क्वॉर्टर्स आसा, हे एंटायर स्टाफ क्वॉर्टर्स जे आसा ती पॅथेटीक मिन्स ऑलमोस्ट डेमोलिशनाचे स्टेजीर पावल्ले आसा. रिपोर्ट पासून येयल्लो हेजो पयलू, पण आजून पर्यंत ते डेमोलिश जाल्ले ना आनी डेमोलिश करून थंय नवीन कितें तरी हाडपाक शकता आमी आनी बरे पैकी फेसिलिटी आमी मंडूर हेल्थ सेंटरान दिवपाक शकता, कारण हांगा खूब बरी प्रिमायसीस आसा, बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, मात तेजो यूज जो आसा तो बरे भशेन जावपाक जाय आनी बाकीच्यो ज्यो फेसिलिटीज उरलेल्यो आसा त्यो बेगानच्या बेगान आमकां मेवच्यो ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, दुसरें म्हणजे मंडूर हेल्थ सेंटरान आमी पळयता की खूब खुबशे पेशंट येता. आमी ऑलरेडी उलयल्ले आसा की सिनियर जे रेजिडंट्स डॉक्टर आसा थोडे डिपार्टमेंटाचे थंय येयना, सो ते डिनाकूय आनी मिनिस्टराकूय सांगलेले आसा की हे बेगानच्या बेगान आमकां प्रोवायड करचें म्हणून, आनी हांव एक्सेप्ट करता की बेगानच्या बेगान मिनिस्टर आमचें आयकोन घेतलो मागणी आनी करून दितलो म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 47 जो जीएमसी आसा, आतां जीएमसी म्हटल्यार एक व्हडलें मिन्स मेन आमचो मेडिकल इन्स्टिट्यूट आसा आनी मेडिकलान जे आमकां लोड येता, हांवें पासून पळयलां की म्हाज्याच मतदारसंघान जीएमसी आसा, पेशंट कितले येता ऑल ओवर गोवा, गोंयच्या भायले पेशंट येता आनी लोड इतलो वाडलेलो आसा की ते सांबाळपाक पासून खूब डिफिकल्ट जाला आतां सद्याक. पण तरी पुणून हांव एप्रिशिएट करता की जो मिनिस्टर आसा जावं डीन आसा हे सगळे मेळोन हे जे काम आसा हे बरे पैकी चलयता, पूण खुबश्यो ज्यो तोडी आसा म्हटल्यार खुबशी जी कामां जायना ही कामां कशीं करपाक हेका लागून आमचो जो पॉयंट्स आसा हे हांव पॉयंट आतां मांडटलो, पण मुद्दमून सांगपाक सोदता खुबशे जे स्टाफ आसा डॉक्टर्स आसा हे बरें काम करता, थोडे करना, तेंचेरूय आमी पॉयंट आवट टिका करतले, कारण मिनिस्टराकूय कळपाक जाय की कोण सारकें करिना कोण कितें करता ते. सो पयलू म्हणजे जेन्ना आमी जीएमसीन एंटर जाता पयलो जो स्टेप आसता तो म्हणजे कॅज्युलिटी. आतां कॅज्युलिटी इतली गंभीर सिच्युएशन आसता की सामकें मिन्स प्रायोरिटीचेर थंय घेवपाक जाय आनी प्रायोरिटीचेर कामाक लावपाक जाय. आतां कॅज्युलिटीन अशी आयज सद्याक अशी परिस्थिती जाल्या की लोडेड आसता, थंय 100-200 लोक अशे कंटिन्युअसली येता वयता येता वयता येता वयता आनी हांवें पर्सनली हांव खूब फावटी कॅज्युलिटीन विजीट केला. आयज थंय कशें जालां, आयज आयची खबर सांगता स्पीकर सर, थंय आजून पासून लिकेज जाता. हें हांवें मिनिस्टराक सांगलेलें की लिकेज जाता म्हणून कॅज्युलिटीन आनी ती खंय ना खंय आमकां दुरुस्ती करपाक जाय, जावं एक नवीन कॅज्युलिटी बरे पैकी एक नवीन कॅज्युलिटी बांदची आनी मायज बेडांय थंय चड जाय, कित्याक कॅज्युलिटीन सद्याक बेडां इतली कमी पडटा, लोक थोडे भायर उरता. हांवें पळयलां की लोक कितलेशे जाण पेशंट जे आसा ते भायर उरता, हे भायर उरपाक जायना. आनी जेन्ना आमी बाकीचे फेदर म्हणटा तांकां सिटी स्कॅनाक धाडटा, एक्सरेक धाडटा, आनी कित्याक धाडटा. आतां अशें जालां की थोडीं मशिनां खूब फावटी बंद पडटा. आतां ऑल्टरनेट सोर्स हो प्रोवायड जावपाक जाय, ऑल्टरनेट सोर्स आसपाक जाय, कित्याक लोड चड जाला. ऑल्टरनेट सोर्स म्हटल्यार कितें, एक समज एक मशीन बंद पडलें नाल्यार दुसरें आसपाक जाय, दुसरें बंद पडलें जाल्यार थंय मिन्स सामकें भितूर वयचें पडटा. एक मेन मेनूच मेन जे कॅज्युलिटी आसा थंयच सगळीं मशिनां डिप्लॉय करपाक जाय आनी म्हाका दिसता ती फेसिलिटी आनीक फास्ट आमी प्रोवायड करपाक शकतली. दुसरें म्हणजे आतां जेन्ना कॅज्युलिटीन आमी वयता, आतां थंय अशें जाल्लें आसा, हांव पासून खूब फावटी गेला, हांव डॉक्टरांची एक एकदां हें करिना, पण एक एकदां डॉक्टरांची मिन्स जो सीएमओ आसता तेंच्यांनी फास्ट सर्वीस दिवपाक जाय. पीआरओक आमी खूब फावटी पीआरओक फोन मारता, पीआरओ हेल्प करता आमकां खूब फावटी. पण अशें जाल्लें आसा, हांव एक इन्सिडंट सांगता. एक आमचो जो पेशंट आसलो तो पेशंट जीएमसीन गेलो, ऑलमोस्ट ताका 4 वरां तो रावलो. रातचो टायम आसलो, 4 वरां, 12 12:30 पासून रावलो तो. आनी ताका जो CMO आसलो, हांवें बसून कॉल केलो, PROक सांगलें, हांवें बाकीचे जे आसा ऑफिसर तांकांय सांगलें, पण तो CMO आसा तो कॅरलस करता. हांव त्या CMOचेंय नांव सांगता, डॉक्टर सरफराज म्हणून आसा तो CM. कित्याक हांव आनी एकदां गेल्लो तेन्नाय सेम सिच्युएशन जाली, तेन्नाय अशेंच करूंक लागलो, सगल्यांक वचा वचा वचा. अशें जायना. हांव म्हणटा कितें, ताका कितें आसा ट्रिटमेंट जायना, कितें आसा, ओके तूं बरो आसा नाल्यार बरो आसा म्हूण सांग, तुका खंय वचपाक जाय, स्कॅन करपाक जाय, ट्रिटमेंट घेवपाक जाय तें सांग. तूं कितें ताका कांयच करना. लास्टाक कितें केलें, ताका बाबडे पेशंटाक रातचो दुसऱ्या प्रायवेट हॉस्पिटलान वयचो पडलो. हांव हो मुद्दम पॉयंट मांडटा, कित्याक प्रायवेट हॉस्पिटलान रातचो, आनी तो म्हाका फोन मारता लास्टाक वयल्यान तो म्हाका म्हणूंक लागलो की GMCन सर्वीस दिना, कितें फायदो, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन GMC आसून कितें फायदो. ही सिच्युएशन जाली. आनी हें हांवें आमच्या डिनाकूय सांगलां, MSAकूय सांगलां की असो जे डॉक्टर आसा खंय ना खंय हेंचे कारवाय जावपाक जाय. कित्याक अशें लायटली घेवपाक जायना, खंयचोय डॉक्टर आसूं कोणूय आसूं, कित्याक सगल्यांक आमी फेसिलिटी बरे भशेन दिवपाक जाय. म्हाका खबर आसा स्ट्रेस खूब आसता, खुबशे पेशंट येता आनी खूब बाकीचे खुबशे बाकीचे CMO वचून आसा, खूब बरें काम करता, पूण ही म्हाका दोन टायम म्हाका असो सेम डॉक्टरा कडल्यान हें येयल्ली आसा. हांव म्हण मागता की मिनिस्टरा कडेन की तेजे इन्क्वायरी करची, कित्याक लागून अशें जाता काय म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना बाकीचे पासून सिनियर जेन्ना पेशंट येता आनी तांकां थंय बसयता एक 2, 3, 4 वरां, हें उरपाक जायना. म्हाका दिसता बेगान जावपाक जाय, ती फेसिलिटी फास्ट मेळपाक जाय सिनियरांक तरी. सिनियर पेशंट आतां कितें करता थंय, ओके तुमी बरो आसता म्हणटा बसयता, थंय फाल्यां तांकां एटॅक येयलो आनी कितें जालें, एक्सपायर जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. खुबशे आमकांय कंप्लेन येता, आमी डिनाय करिना, खूब आमी ट्राय करता. डिपार्टमेंट जो हेल्थ सर्विसीस GMCचे जितले कर्मचारी आसा ट्राय करता, पण जाता तितले बेगान जे एटलिस्ट जे प्रायोरिटीचेर आसता, जे एज्ड आसता, सिनियर सिटीजन आसता, तांकां पयले प्रायोरिटीचेर घेवची ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जेन्ना आमी GMC पळयता, GMCन खुबशे मेंटेनन्स, हेच्या पयलूय आमी खूब सांगलां, आमी हांवेनूय मिटींग घेतल्या, हांवेनूय डिनाक मेवला, MSAक मेवला, मिनिस्टराक मेळोन सांगलेलें आसा खंय खंय आमच्यो जे मेंटेनन्स आसा ते जायना. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, रिसंटली हांवें लास्ट टायमूय सांगलेलें की 100 वॉर्ड, म्हाका दिसता डिलेला लोबोनूय सांगलें, 100 वॉर्डाच्या भायर थंय लिकेज जाता. ही लिकेज कंटिन्युअसली जाता आनी म्हाका दिसता पावसान आतां आनीक वाडलेली आसा, म्हणून हें खंय ना खंय दुरुस्ती करपाक जाय. तशेंच आमच्यो ज्यो लिफ्ट्स ज्यो आसता, जावं त्यो SSBन आसा, जावं त्यो मेन हितून आसा, खूब फावटी त्यो लिफ्ट बंद जाता. सो त्यो 8-8 दीस बंद दवरुपाक जायना, त्यो चालू आसपाक जाय. कित्याक हेल्थ सर्विसीस प्रायोरिटी, आमकां फास्ट येवपाक वचपाक मेळोवप जाय, पेशंटाक येवपाक वचपाक फास्ट मेळोवपाक जाय. सो हें म्हाका दिसता जो डिपार्टमेंट म्हणजे कोण मॅनेज करता, मेंटेनन्स मॅनेज करता, हेणेन दखल घेवपाक जाय आनी हें बेग्यांच्या बेग्यान सुटावे करून घेवपाक जाय आनी ताका डिले करपाक जायना. हांव म्हणना जेन्ना सांगता तेन्ना करता, मात आमी सांगपाक जायना. हें म्हाका दिसता जे मॅनेजमेंट कोण आसा तेंच्यांनी करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर, दुसरें म्हणजे जेन्ना टॉयलेटी आमी पळयता, टॉयलेट ज्यो GMCच्यो आसा, ह्यो टॉयलेटी आयज खुबश्यो पॅथेटीक कंडिशन जाल्ल्यो आसा. रिपेर करता परत मोडटा, रिपेर करता परत मोडटा. सो हें जावपाक जाय, रिपेर करता फास्ट आमी थंय हें करपाक जाय. आनी खंय ना खंय समज कोणूय आतां थोडे आमकां खूब फावटी अशें जाणून येयलें की पेशंटाचे रिलेटीव आसता ते नाका आसले नाटकां करता, सो तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. भितूर बसून आसना जाल्यार तेंचेर एक्शन जायना स्पीकर सर, कित्याक ती पब्लीक प्रॉपर्टी कोणूय मोडपाक शकना, येता आनी कोणूय मोडटा, अशें जावपाक जायना. स्पीकर सर, आतांच चालू केला. स्पीकर सर, दुसरें जे पार्किंग फेसिलिटी आतां खुबशे जाणांनी सांगलां, रुलिंगाच्या आमदारांनी सांगलां आनी हांवेनूय रिक्वेस्ट केल्या, मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट केल्या की ही जी पार्किंग फेसिलिटी आसा ही खूब गरजेची आसा. भायर आख्खो मॅस जाला स्पीकर सर, आख्खो मॅस. आनी भितूर समज आमी GMCच्या भितूर कंपावंडा भितूर आमी पार्किंग फेसिलिटी जावं GMCची बाकीची जी ओल्ड हें आसा, आमचे क्वॉर्टर्स आसा, GMC staff quarters आसा, ते सायडीन वचून खुबशी स्पेस आसा, थंय समज आमी पार्किंग फेसिलिटी केली जाल्यार खूब बरें जातलें आनी लोकांकूय बरी फेसिलिटी मेळटली. कित्याक आयज अशें जालां, भायर पार्क करता, रस्त्यार पार्क करता, गेटीच्या फुडल्यान पासून पार्क करता आनी लोक चल्ले. हें जावपाक जायना. आनी पयर रिसंटली पुलिसांनी थंय एक्शन घेतलेली, लोकां मारलेली, पूण अशें परत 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 पार्किंगाची प्रॉब्लम जाली नाल्यार सेम जातलें. ताका लागून खंय ना खंय आमकां पार्किंग फेसिलिटी प्रोवायड करून दिवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, मेडिसिन्स आतां खूब खूब म्हणटा की मेडिसिन्स आमी मेळपाक जाय. आतां हॉस्पिटलाची जी मेडिसीन आसता भितूर दिता आमकां, तें खंय ना खंय भायर बेगांच्या बेगान तांकां मेळपाक जाय आनी फ्री मेळपाक जाय. आतां खूब फावटी कितें जाता, मेडिसीन एवेलेबल ना म्हणटा, मेडिसीन एवेलेबल ना म्हणटा आनी प्रायवेट जी फार्मासी आसा तितून धाडटा. थोड्यां कडेन कितें आसता, थोड्यां कडेन एफोर्ड करपाक जायना. सो हें जावपाक जायना. खंय ना खंय तो एम्पल अमावंट ऑफ मेडिसीन हें कंटिन्युअसली फ्लो जो आसा, स्ट्रीमलायन फ्लो हो GMCन दवरुपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, वॉर्डान स्पीकर सर, GMC आमची मरे मेन टॉपीक. मातसो टायम दी, हांव उलयतां. प्रत्येकाक 10 10 सगल्यांक- मिनटां लागता आनी जीएमसी सगल्यांक, आख्खे गोंयकारांक सगल्यांक लागता. ना, आमकां सो तूं म्हाज्या विशय मतदारसंघात घेतना येता मेन टॉपीक, म्हाका चड पॉयंट. प्रत्येकाक टायम वांटून दिलेलो आसा. हांव ते 5 डिस्कस मिनटांनी जाल्लेले हांव काबार आसा. करता, 5 मिनटांनी काबार करता. स्पीकर सर, जेन्ना आमी जीएमसीचो हें उलयता, फॅसिलिटीज म्हटल्यार जे फ्रिक्वंट म्हटल्यार क्वॉर्टर्स जो आसा आमचो जीएमसी ओल्ड क्वॉर्टर्स, हांवें ऑलरेडी रिक्वेस्ट घातलेली आसा की आनी सीएमाकूय सांगपाक सोदता, हे जे क्वॉर्टर्स आसा ते सामके काबार जाल्ले आसा, ते केन्ना मोडत नेम ना. सो खंय ना खंय तेजी दुरुस्ती, डेमोलिशन करून तेजी दुरुस्ती करपाक जाय, नवीन क्वॉर्टर्स हे बांदपाक जाय आनी फॅसिलिटीज जे स्टाफ आसा, स्टाफांक फॅसिलिटीज थंय प्रोवायड करपाक जाय. स्पीकर सर, हे गेले ते फावटी आमी डिमांड केल्लो, मात आजून पर्यंत तेजो डिमांडाचेर कांयच सांगूंक ना स्पीकर सर. आनी एक स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणटा तो वॉटर फॅसिलिटी. आतां उदकाची खूब फावटी कमी कमी मेळटा. तें म्हाका दिसता पीडब्ल्यूडीन आनी हेल्थ स्टाफ हेंच्यांनी दोगांनी मेळोन म्हाका दिसता कॉर्डिनेशनान हें करपाक शकतले. स्पीकर सर, आतां खूब जाणांनी म्हटलें की जो ब्लड बँक आसा, ब्लड बँकान प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमकां टायमार ब्लड बँकाक मेळना. सो तेका लागून खंय ना खंय आमकां एक इन्चार्ज दवरपाक जाय, जो इन्चार्ज फॉर ब्लड ना ना ते थंयच्यान आमकां खंय ना खंय कॉर्डिनेशन जावन फ्लॅश ब्लड मेळटलो, कित्याक खूब जाणांक त्रास जाता. आमकां मागीर खूब जाण अप्रोच जाता, आमकां मागीर ते वॉट्सएप ग्रुपांनी आनी खंय धाडचें पडटा. सो तें जावपाक जायना. थंय कॉर्डिनेशन करपाक कोण तरी आसपाक जाय, जो ब्लड आमकां बेगानच्या बेगान मेळपाक शकतलो. स्पीकर सर, तशेंच जेन्ना आमी आयसीयू बेड्स म्हणटा, आतां आयसीयू बेडान पासून खूब प्रॉब्लेम जाता. आयसीयू बेड्स खूब कमी पडल्या आनी म्हाका दिसता रिसंटली हें केल्लें की नवीन आयसीयू बेड्स घालतले म्हणून, पण म्हाका दिसता बेगानच्या बेगान हांगा आयसीयू बेड्स वाडोवपाक जाय, कित्याक खूब जाणांक भायर रावचें पडटा, सर्जरी करपाक मेळना, सर्जरी डिले जाता खूब टायम. तुमी पळयलां आसतलें की सर्जरीक 2-2 म्हयने पासून दवरता, 3-3 म्हयने पासून दवरता, कित्याक आयसीयू बेड अवेलेबल आसना जावं बाकीचे बेड्स जे आसा जीएमसीन थंय अवेलेबल आसना. आतां हांवें एलएक्यू घातलेले, तितून एक म्हाका रिप्लाय गावला की बेड्स अवेलेबल आसा. आतां जेन्ना आमी जीएमसीन वयता तेन्ना बेड अवेलेबल आसा म्हण बेड भरोन भायर रावता, भायर आसता पेशंट, म्हळ्यार एक्स्ट्रा बेडाची गरज आसा हें तितून कळटा आमकां की खुबशे एक्स्ट्रा बेड आमकां गरज आसा. भायर कितलेशे पेशंट अशे भायर बसून उरता आनी मागीर ते दुसऱ्या बेडा वयल्यान कोणाक डिस्चार्ज दिता, कोणाक भायर काडटा. सो तें जायनासतना म्हाका दिसता बेगानच्या बेगान बेड अवेलेबल करची. आनी एक जें हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां की एनआयसीयू, म्हटल्यार जे माणकुले जेन्ना भुरगे जाता तेन्ना एनआयसीयूची गरज आसता. आतां एनआयसीयूचे बेड कमी पडलेले आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां की हेय बेड खंय ना खंय आमकां वाडोवपाक जाय. तशेंच व्हेंटिलेटर्स पासून खूब खूब फावटी कमी पडटा. म्हाका दिसता व्हेंटिलेटराची फॅसिलिटी म्हाका दिसता वाडोवपाक जाय. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता की फायर फायटर सेल हें म्हाका दिसता जीएमसी जावं एंटायर ते हेल्थ इन्स्टिट्यूट आमचो आसा थंय डिप्लॉय करपाची खूब गरज आसा. आनी लास्ट म्हणजे जीएमसीचे की कॅन्सर हॉस्पिटल हें बरें पैकी हें आसा, म्हाका दिसता ते प्रायोरिटीचेर बेगानच्या बेगान तें चालीक लावपाक जाय आनी बेगानच्या बेगान तें चालू करपाक जाय. स्पीकर सर, जो आमचो दुसरो जो डिमांड आसा तो म्हणजे फूड एंड आनी एक जीएमसीचे व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे तो आतांच म्हाका दिसता संकल्प बाबान सांगलें, तें म्हणजे एससी, एसटी, ओबीसी जे कम्युनिटीचे जो इनजस्टीस जाला, तेंचे रिजर्वेशन, जो रिजर्वेशन पीजी क्लिनिकल हें आसा, तितून गोवा मेडिकल कॉलेज आनी एसटी, एससी, ओबीसीचो तो डिप्रायव केल्लो आसा. आयज खंय ना खंय सरकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय, सीएमान आनी मिनिस्टरान बेग्यानच्या बेग्यान. म्हाका दिसता हो जो रायट आसा, हांगा सगळे आमी पॉयंट आसा, हांव जायना हो टेबल करता. हितून एंटायर म्हटल्यार खंयचे खंयचे हितून गॅझेट्स खंयचे आसा, कितें ऑर्डर्स येयल्ली आसा, ह्यो ऑर्डरी सगल्यो आसा. स्पीकर सर, भंडारी समाजान कोर्टान वयचें पडलें. हें खरें म्हटल्यार सरकारान हें करपाक जाय, रायट दिवपाक जाय ओबीसी, एसटी, एससीक. मात भंडारी समाजाक वयचो पडलो कोर्टान, हायकोर्टान वयचें पडलें आनी तांकां ऑर्डर हाडची पडली. सो ही खंय ना खंय आमचो समाजाचेर खंय ना खंय अन्याय आसा आनी हें म्हाका दिसता बेग्यानच्या बेग्यान पीजी आमचे जे भुरगे आसा तांकां हांगा एडमिशन मेळपाक जाय. स्पीकर सर, हें हांव टेबल करता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, फुडें वयता तेन्ना आमी Food and Drugs Administration demand number 53. आतां फूड एंड ड्रग्सान, स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी जे स्टॉल्स आसा जावं फूड कार्ट्स आसा, ह्या आयज खुबशे फूड कार्ट्स इनलिगल आसा. इनलिगल हेंचेर जो रेड्स मारपाक जाय, म्हाका दिसना तितले लेवलाचेर जाता, कारण कितलेशे आजून पसून आमकां दिसता की कितलेशे फूड स्टॉल्स बिंदास चलता. हेजेर खंय ना खंय मिनिस्टरान एक्शन प्लॅन काडपाक जाय आनी तेंचेर एक्शन घेवन डायरेक्ट ते बंद करपाक जाय. हांवें बसून एकदां फूड कार्ट हें केलो तेन्ना पळयत जाल्यार तेजेर कांयच ना, कांयच ना, तेजेर डॉक्युमेंटेशन ना, फूड एंड ड्रग्साचें लायसन्स पसून ना, मात तो ऑपरेट करतालो लास्ट 20 इयर्स, तेका बंद केलो मागीर. सो लास्ट 20 इयर्स म्हाका पर्सनली इनवॉल्व जावचें पडलें. मात तशें जावपाक जायना. म्हाका दिसता जे फूड ऑफिसर आसा हेंच्यांनी वचोन हेजें इन्स्पेक्शन घेवपाक जाय आनी तें स्टॉप करपाक जाय, बंद करपाक जाय डायरेक्ट. स्पिकर सर, जे गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा जो control adulteration in food products. आयज फूड प्रोडक्ट्स जे आसा तेजेर कंट्रोल दवरपाक आतां खुबशे आयज तुमी पळयता आसतले, खूब आमकां प्रॉब्लेम जाता, डिजिजीस जाता आनी कितें जाता, फूड इश्यूज जाता. सो हे खंय ना खंय कंट्रोल दवरपाक म्हाका दिसता फूड एंड ड्रग्स हो इन्स्टिट्यूट आसा हो खूब गरजेचो आसा आनी हेंच्यांनी हेजेर कंट्रोल दवरपाक जाय. स्पिकर सर, लास्ट म्हाजो हें घेता तो म्हणजे आयपीएचबी. आयपीएचबी हो खूब गरजेचो इन्स्टिट्यूट. आतां खूब गरज पडटा आनी खुबशे पेशंट आयज आयपीएचबीन येता. आतां आयपीएचबीन येता तेन्ना आमी पळयता, कित्याक मेन हांव पळयतालो तेन्ना आयपीएचबीन की एम्बुलन्सीच ना, एकूच एम्बुलन्स आसा. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागणी करता की एम्बुलन्सी वाडोवपाच्यो, कित्याक एम्बुलन्सी खूब गरजेच्यो आसा, कित्याक ते पेशंटांक जीएमसीन व्हरता, परत हाडटा, परत व्हरता, परत हाडटा. आतां एक एम्बुलन्सीन समज चड पेशंट आसना जाल्यार कशें वयतले? सो म्हाका दिसता ह्यो एम्बुलन्सी वाडोवपाक जाय तितून खंय ना खंय, कित्याक थंय लोडेड व्हरता, लोडेड व्हरता मागीर एकूच एम्बुलन्सीन आनी ते मागीर तेंचे टायर धरता आनी कितें धरता, तुमकां सगळें खबर आसा. सो बेगानच्या बेगान म्हाका दिसता तांकां प्रायोरिटीचेर एम्बुलन्स प्रोवायड करची. स्पिकर सर, तशेंच ते कॅन्टीन फॅसिलिटी तेंची इम्प्रुवायज करपाची आनी टॉयलेट, जे टॉयलेट आसा आयपीएचबीन खंय सामकी पॅथेटीक कंडिशन जाल्ली आसा. वॉटर सप्लाय सारको येना तांकां. म्हाका खुबश्यो कंप्लेनी येयल्यो, वॉटर सप्लाय तांकां टायमली सारको मेळना. खंय ना खंय तोय इम्प्रुवायज करपाक जाय आनी हेजेर म्हाका दिसता जो मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय. तशेंच नवीन बिल्डींग जी आयपीएचबीची नवीन बिल्डींग येवपाची आसा, सो ती बेगानच्या बेगान म्हाका दिसता ऑपरेशनल जावपाक जाय. आतां ऑलमोस्ट कंप्लीट जालें दिसता म्हाका, ऑलमोस्ट कंप्लीट जालें. सो म्हाका दिसता ती हें जाली नाल्यार खूब बरें पडटलें, कित्याक एग्जिस्टींग बिल्डींग आसा तिची कंडिशन खूब वायट आसा, पॅथेटीक कंडिशन आसा. हांव खूब फावटी वचोन पळयल्या, कित्याक थंय हांव नकळो दुरुस्ती करतले, रिपेर करतले, तो मिनिस्टरान आन्सर करपाचें. पण जाता तितले बेगान बाकीची जितल्यो फॅसिलिटीज उरलेल्यो आसा आयपीएचबीन त्यो दिवच्यो. Thank you, Speaker sir. Shri Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands जे आज प्लेस केले. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 47आचेर उलयता आसतना जीएमसीचेर आमी हांगा बशिल्ले सगळे मेंबर्स आनी भायरूय आशिल्ले सगळे गोंयकार will accept that GMC आज देशांतली एक बऱ्यांतली बरी सर्वीस दिवपी अशी गोवा मेडिकल आमची कॉलेज जाल्ली आसा आनी सगळ्यो फॅसिलिटीज, म्हणजे आज अशें दिसता की एक एक नवी नवी फॅसिलिटी गोंयांतसुनूच स्टार्ट जाता. म्हणजे आयव्हीएफ फॅसिलिटी ही आमकां पयलीं नाशिल्ली आनी आमी सगळे जाणा की एक सपोज कोणाकूय एक भुरगें जायना कपलाक जाल्यार ताका कितले पश्चाताप जाता नाजाल्यार त्रास जाता आनी ताज्या खातीर ट्रिटमेंट घेवपा खातीर कितलो एक्सपेन्सीव ट्रिटमेंट आसता हो. पूण आज खंय तरी आमच्या गोवोरमेंटान, म्हणजे थ्रू सीएसआर आसूं, पुणून ते फंड हाडून आज तो ट्रिटमेंट फॅसिलिटी आज आमकां जीएमसीन एवेलेबल करून दिल्या. ताज्या खातीर म्हाका दिसता खरोखरच जीएमसी अभिनंदनाची पात्र आसा. आनी ताज्याच बरोबर कॅन्सर फॅसिलिटी आसत नाजाल्यार गुडगे रिप्लेसमेंट ही इंडियन फर्स्ट टायम जाल्ली आसा. सो खुबश्यो गोश्टी जीएमसींतल्यान देशांतून फर्स्ट टायम जाल्ल्यो आसा आनी ताज्या खातीर जीएमसीचे आज हें करपी खंयच ना, कोणूच ना. आमकां याद जाता जेन्ना आमी पयलीं एक 15-20 वर्सां पयलीं नाजाल्यार 10 वर्सां पयलीं जीएमसीचें नांव घेताले तेन्ना आमी सदांच म्हणटाले की हें खंय तरी गरिबांनी वचपाची हें म्हणून हॉस्पिटल म्हणून पयलीं म्हणटाले अशें. पूण जेन्ना पासून ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान चार्ज घेतला, म्हाका दिसता टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन. आज सगळे लोक, श्रीमंतातले श्रीमंत लोक आज थंय वचून ट्रिटमेंट घेवपाक वता. हाजें कारणां खूब आसा. एक तर मॅनेजमेंट बरो जाला, एक तर तांचेर एडमिनिस्ट्रेशन सारकें जालां, दोतोरांची जी कॉम्पिटन्सी आसा ती वाडल्या, दोतोर आमचे तांकां फ्री हँड दिल्ले वता आनी हे सगळे आमचे नर्सी बऱ्यो काम करता, मेडिकल स्टाफ बरो काम करता, क्लिनलीनेस बरें आसा. हे सगळें पळोवपाक गेल्यार आज म्हणजे इतलो लेवलाचेर पावल्या की आज एक श्रीमंत मनीस पसून बिंदास कितेंय जालें जाल्यार आपूण जीएमसीन वचून ट्रिटमेंट घेतलो अशें म्हणपाक खचकना आनी तो वता आनी ट्रिटमेंट घेता आनी बरोय जाता. हांव त्या खातीर सगळ्या दोतोरांचें अभिनंदन करता, कित्याक आमी हांगा सगळे उलयले, जीएमसीचेर इतलो लोड आसा आनी जीएमसींतले दोतोर ते कशे मॅनेज ते करता हें तांकांच खबर. दोतोर विरेशान सांगलें की दोतोर सरफराज एक एकदां तापून उलयता म्हणून. साहजीक आसा, थंय इतलो एक एकदां प्रेशर आसता, कोणें तापचें न्ही, पूण इतलें प्रेशर आसता की एक एकदां आमी मित्र पसून आसून ते आमकां सांगतात मातशें राव आतां म्हूण. म्हणजे it is but natural हें जावप. पूण हांव ताजेर हें करना, पुणून म्हाका दिसता आज खंय तरी आमकां सगळ्यांक मेळून म्हणजे जीएमसीचो लोड मातसो जर कमी केलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. ओदोळ दिगंबर बाब उलयलो की आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हें केलें जाल्यार बेगींतले बेगीन जाल्यार चड बरें जातलें. तातूंत भितर जी आमची प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा, नाजाल्यार चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटल आसा आमच्या मुरगांव तालुका बद्दल, नाजाल्यार अर्बन हेल्थ सेंटर आसा, ह्या सगळ्यांक सपोज मातशे चड फेसिलिटीज दिल्यो जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो लोड म्हणजे वास्कोतलो मुद्दम खंय तरी वचून हांगा पणजे वचून ट्रिटमेंट घेवपा ना. आज गव्हर्मेंटान इतली सुंदर फेसिलिटी आज आमच्या चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान दिल्या की इतलें सुंदर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसून पर्यंत थोड्यो मातश्यो कितें डेफिशियन्सीज आसा त्यो क्लियर केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचो मुरगांव तालुकाचो लोक खंय तरी एक कित्या खातीर दुयेंसा खातीर गेलो जाल्यार ताका रिफर करचो पडचो ना. नाजाल्यार आतां कितें जालां की खंय गेलो की मातशें कितें जालें की ताका रोखडेंच रिफर करतात. आनी ताजें कारण इतलें आसा की आज सगळ्यो मिशिनरी आसून पसून आज हेल्थ मिनिस्टराक हांव खरोखरच हांव देव बरें करूं म्हणटा, पूण हें उलयता आसतना ताज्यो डेफिशियन्सीज कितें आसा त्योय बी मातश्यो त्रुटी कितें आसा त्योय बी सारक्यो करपाक जाय. आज आमची ECG machine आसा आमच्या चिकालीम हॉस्पिटल, पूण ताका मॅनेज करपी टॅक्निशियन ना, आज मॅडिकल ऑफिसर्स ना, आज नर्सीज ना, आज आमकां थंय थोडे स्टाफ कमी आसा, एनेस्थेसीस ना, खुबश्यो हें ना. आमकां हे दोतोरूय मेळप कितलें कठीण आसा तेंय आमकां कळटा. सो मे बी त्या खातीर GMCन म्हणजे MBBSाचे सिटूय आतां वाडयल्या, पूण कॉरस्पोंडींग MDचे सीट वाडोवना. सो MDचे थोडे वाडयले जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी we can bridge the gap म्हणटा तशें. आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हे जे आमकां स्टाफ जाय चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान, कित्याक ही मुरगांव तालुका जी आसा it is a very thickly populated and densely populated area आनी खुबशे लोक गरीब समाजांतले आसा आनी तांकां खंय कितें जालें जाल्यार Chicalim hospital is the only recourse. तांकां इवन GMC वतलो जाल्यार तांकां एम्बुलन्स मेळपा खातीर तांचे कडेन इतले पयशे नासता, अशी परिस्थिती आसता. अशे खुबशे आमचे भाग आसा. त्या खातीर आमकां चिकालीम हॉस्पिटलान मोठे कांय चेंजीस कांय करपाचे ना, जे आमकां थोडे टॅक्निशियन्स जाय तेच सपोज दिले जाल्यार म्हाका दिसता आमी तातूंत मॅनेज करून GMC वयलो जो मुरगांव तालुक्यांतसून लोड वता तो आमी खूब कमी करूंक शकतले. अर्बन हेल्थ सेंटर सर आज खंय तरी एका फ्लॅटान ऑपरेट करता. पयलीं मुन्सिपालिटीन ग्रावंड फ्लोरार आशिल्लो आनी आज तो खंय तरी जागो ना म्हणून एक खंय तरी हातून एका फ्लॅटान ऑपरेट करता. आनी जेन्ना इम्युनायजेशनाक आसूं नाल्यार कित्याकूय भुरग्यांक घेवन आपले आवय बापूय वता तेन्ना तांकां गरमेनूच अर्दो पयलीं जाम जाता. पयलीं ते RTO नाशिल्लें, थंय आनी त्रास जाताले, थंय त्रास जाता म्हणून आतां हांगा व्हेलां. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की आमचो पुलीस आउटपोस्ट जो आसा ओल्ड, थंय जागो आसा, थंयच सपोज ऑनरेबल मिनिस्टरान कितें तरी आमकां एक धाकटीशी फेसिलिटी करून दिली जाणे करून आमकां थंय जे लोक वतात तांकां एकोमोडेट करपाक मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता एक व्हडलो लोड कमी जातलो. फाटीं म्हाका दिसता ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान आमच्या चीफ ऑफिसराक पसून वास्कोच्या सांगिल्लें if possible Vasco मुन्सिपालिटीनूच जागो दी म्हणून. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता हो अर्बन हेल्थ सेंटर सर आमकां जाता तितलो बेगीन एका बऱ्या ओपन जाग्यार हालोवपाक मेळ्ळो जाल्यार चड बरो जातलो. आनी आनी एक मुद्दम सांगप म्हणल्यार दिसता आज मुरगांव तालुक्यान मॉर्ग फेसिलिटीज म्हणटा त्यो ना. आज आमकां कोणीय सपोज रातचो एक्सपायर्ड जालो एकाक दोनांक जाल्यार ताच्या फॅमिलीक इतलो त्रास जाता. पयलें म्हणल्यार हांगा चिकालीम हॉस्पिटलान मॉर्ग फेसिलिटी ना, तो मागीर SMRCन दवरपा वता. SMRCन पयलें ताका चार्ज फारीक करचो पडटा आनी तातूंत भितर ते दवरल्यार दवरता. SMRCनूय आपले रुल्स काडले की आतां ते चडशे दवरनात थंय. सो फोर्सफुली ताका एक एम्बुलन्स करची पडटा, 108 मेळ्ळी नाल्यार हर्स व्हॅन कोणाची मेळ्ळी जाल्यार बरें आसा, नाजाल्यार ताका आपली प्रायवेट एक एम्बुलन्स करून जाका एक 2000 रुपया वता तो वचून मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान दवरता. ही मॉर्ग फेसिलिटी ऑनरेबल मिनिस्टराच्या लक्षान हाडून दिवपाक सोदता. ही मॉर्ग फेसिलिटी पयलींच्या प्लॅनान, ओरिजिनल प्लॅन जेन्ना चिकालीम हॉस्पिटल बांदताले त्या प्लॅनान आशिल्ली, पूण ती कित्याक काडली ना जाल्यार तिजें कितें जालां अजून पर्यंत आमकां कळूंक शकलो ना. सो ताजेर आमकां मिनिस्टरान मातशें स्पश्टीकरण दियात, नाजाल्यार ते मॉर्ग फेसिलिटी इवन दोन धाकटो मॉर्ग पसून केलो एमर्जन्सी आमकां दवरपा खातीर जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. आनी ताज्या खातीर म्हजी डिमांड ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, तुवें GMC इतली सगळी घाल्या जाग्यार घाल्या, हेल्थ फेसिलिटीज सगळ्याक बऱ्यो जाग्यार घाल्या, 108 तुमची सुंदर चलता. पयरूच आमी पेपरार पसून पळयलें की एक भुरग्यां पसून एम्बुलन्सान जालें, इतली कॉम्पिटंट आस ती 108च्यो नर्सीज आनी स्टाफ आसा. आनी तोच एक एक्सटेंशन पार्ट म्हणून जसो आमकां वास्को भितर, मुरगांव तालुका भितर सपोज तुमी ह्यो थोड्यो दोन तीन फॅसिलिटीज आमकां मेळोवन दिल्यो जाल्यार मुरगांव तालुकाचे लोक म्हाका दिसता खुबशे बेगीन ट्रिटमेंट घेवंक शकतले, सवाय भितर ट्रिटमेंट घेवंक शकतले, तांचेर एडिशनल बर्डन जावपाना आनी जीएमसीनूय वचपाची पाळी तांचेर येवपाना. हें उलयता आसतना स्पिकर सर, म्हाका आनी एकूच दोन गोश्टी सांगपाक जाय की एक तर आमचो वास्को एक is a very congested, म्हणजे एक 3 किलोमिटरा भितर सगळें आमचें वास्को is हें जाला आनी इतलें कंजेस्टेड आसा. एक एकदां एम्बुलन्स एकदां घरांनी पावना. आमचे खुबशे भाग आसा, न्यू वाड्यार धरा तुमी, मेस्तावाड्यार धरा, बेलाबाय धरा, सासमोळे धरा, मांगरान धरा, अशी एका कडेन एम्बुलन्स मोठी आसा ती 108 पावना आनी मागीर त्या पेशंटाक उबारून हाडून हाडटा म्हणसर एक एकदां डिले जाता, एक एकदां ताजे वाटेरूच हें जाता. त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, एक धाकटी एम्बुलन्स, म्हणजे पयलीं मारुती व्हॅन आशिल्ली, ती व्हॅनीची फॅसिलिटी सपोज एक तुमी एक तालुकाक एक दिली, एक तालुकाक एक धाकटी मारुती व्हॅनाकूय आज कितले पडटा, साडे 3 3.5 लाख रुपया पडटा. ती सपोज एक एक आमकां तालुकाक दिली जाल्यार म्हाका दिसता आमचो जो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता म्हणटा, एक लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचें जें आमचें सरकाराचें धोरण आसा, त्या धोरणाच्या अंतर्गत म्हणजे लास्ट मनीस पसून ताका त्रास जावचो न्ही जाल्यार ताका ती फॅसिलिटी मेळची हाज्या खातीर आमी प्रयत्न करतात. आनी त्या प्रयत्नाच्या अनुसार म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरानूय भरपूर सुदारणा केल्या, तर कांयच ताजे बद्दल डावट ना. आनी ताज्या खातीर हांगचेच गोंयच्यानूच न्ही जाल्यार कर्नाटका आनी मुंबय, महाराष्ट्रांतसून पसून लोक हांगा येवन ट्रिटमेंट घेता आनी बरे जावन वता. सो म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की जाता जाल्यार एक एम्बुलन्स, धाकटी एम्बुलन्स आमकां तुमी मेळोवन दिवची. जीएमसीचे ऑनरेबल मिनिस्टराच्या एकूच कानार घालूंक सोदता की खूब जाणांनी सांगलें की पीआरओ सारको जाग्यार नासता, नाल्यार पीआरओ एक एकदां थंय आमकां कोण आसता तो कळना. एक एकदां रातचे एक देडाक सपोज आमी फोन केलो जाल्यार ते पीआरओचे फोन ऑफ आसता आनी विदावट एनी, म्हणजे आमकां नाका जावन पसून आमकां कोणाक तरी डिनाक फोन करचो पडटा, नाजाल्यार मॅडिकल सुपरिटेंडंटाक फोन करचो पडटा. आनी त्या खातीर एक पीआरओ आमकां सगळ्यांक ऑनरेबल मेंबर्सांक सपोज तुमी सगळ्यांक आमकां एक तांचे फोन नंबर्स एलॉंग विथ तांचे शिफ्ट टायमींग कितें सपोज दिलें जाल्यार कोणाक कॉन्टेक्ट करपाचें जाल्यार in case of any casualty जावं नाल्यार कितेंय सपोज कोणाक त्रास आसा, आमी तांकां फोन करून आमी सांगूंक शकता. इतलेंच सांगता आनी म्हजे दोन शब्द हें करता. Thank you. Shri Rudolf Fernandes. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, पयले सुवातेर हांव आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेक हांव चडांत चड वालो दिता, तशें ताका thank you म्हणटा, कित्याक बऱ्यांतल्यो बऱ्यो ताणें गोंयान आमच्या लोकांक फॅसिलिटीज दिलेली आहा. असल्यो फॅसिलिटी दुसऱ्या स्टेटींनी ना आनी हे फॅसिलिटीक लागून सगळे सरावंडींग आमचे स्टेटीचे लोक आमचे ह्या आमच्या हॉस्पिटलाची फॅसिलिटी घेवपाक येता. कितें सांगतलो म्हणल्यार इतले लोक येता की आमची कॅज्युलिटी थिंगासर धाकटी जाल्लेली आहा. कॅज्युलिटीन लोक भरलेले आसता आनी डॉक्टर उणे आसता. आमी खूब पाट वयता थिंगासर तेन्ना लोक फोन मारून सांगता की आमी कितलो वेळ जालो, एक एक पाट 2-3 वरां जालीं अशें म्हणटा आनी ते केन्नाय फोन मारता. ते म्हाका मातशें मिनिस्टराच्या नदरेक हाडूंक जाय की गरज आहा आतां सुपर स्पेशलिस्ट जे आमचें हॉस्पिटल बऱ्यांतलें बरें हें बांदलेलें आहा, तेच भाशेन आमची कॅज्युलिटी आनी आमच्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो फॅसिलिटी ती आसच्यो. तशीच ही मिशिनरी आतां हाडटा सांगलें पॅट स्कॅनिंग, ही पॅट स्कॅनिंग मिशीन हाडलें जाल्यार हें चड आमच्या लोकांक फायद्याक पडटलें. तशेंच आतां स्कॅट सिटी स्कॅन बा जी मिशिनां आहा, ही मिशिनां जेन्ना आमी भायर सावन हाडटा बऱ्यांतली बरीं, कितें जाता स्पिकर सर, हे मिशीन ऑपरेट करपाक हिंगासर मनीस एक एक पाट सारकें आसना आनी जेन्ना ऑपरेशन जर ते हेजे ऑपरेटर सारकें जायना मिशीन जाल्यार तें मिशीन मोडटा आनी मोडलें जाल्यार मागीर त्रास जाता लोकांक. एक एक पाट मागीर तेणी प्रायवेट दुसऱ्या प्रायवेट हॉस्पिटलान वयचें पडटा स्कॅनिंग करपाक, कॅट स्कॅनिंग, पॅट स्कॅनिंग करपाक दुसऱ्या कडेन वयचें पडटा आनी अशें करून जाल्यार कितलेच पयशे पडटा थिंगा, 15,000 10,000 मोडपाक आमच्या लोकांक त्रास पडटा. सो अशें जावंक कारणां. तशेंच एक व्हडलें प्रॉब्लम आहा आमच्या मॅडिकल, गोवा मॅडिकलाचे हे म्हणजे आमच्या एंट्रन्साचे जे एंट्रन्स जे मॅडिकलाक आहा, हे एंट्रन्स सारकें कंजेशन जाल्लेलें आहा. देन जेन्ना इस्कॉल थिंगा लागीं येयलेलें आहा, इस्कॉलाची भुरगीं जीं पणजे वयता, मिरामार वयता, कारांजाले वयता, बांबोळे वयता, हे सगले ही इस्कॉलाचीं भुरगीं मॅडिकलाच्या दारांतल्यान वयची पडटा. तशेंच मडगांवचे लोक, वास्कोचे लोक सगले जे दोनापावल, मिरामार, तिंगा तेणी थिंगाच्यान वयचें पडटा. आनी ह्या कारणाक लागून थिंगासर चड आनी चड कंजेशन जाता. हेका लागून कितें आहा स्पीकर सर, आदी एक आमचो थिंगा सबवे आसलो आनी तेन्ना ते सबवेयाची गरज आसली, कित्याक तेन्ना आमचे अंडरपास हो हायवे नासलो, तेन्ना तेजी गरज आसली. आतां कितें जाला, ती सबवेची गरज ना आनी सबवे तो कांय फायद्याचो ना आनी तो अंडरग्रावंड पळय गेला, तेका क्रॅक येयल्या, ती शॉपां घालिल्ल्या तीय बंद पडल्या आनी ती केन्नाय कोणाचेर पडोंक शकता. तें म्हाज्या हिसपान तें डेमोलिश करपाचें आनी तें तो डेमोलिश केलें जाल्यार आमचे सर्वीस रोड आनीक 4-4 मिटर एक्स्ट्रा वाडटले आनी ही बेनिफीट घेवपाची. आनी मेडिकलाच्या सायडच्यान एक ओवरब्रीज तर केलो, आमचें थिंगा एक देवूल आहा, ते देवलाक बा सामोन देवलाक बा कांय त्रास जायना तशें एक ओवरब्रीज तर केलो, हे सगल्यो गाडयो इस्कॉलाची भुरगीं, मेडिकलाची, जावं वास्कोचो लोक, मडगांवचो लोक जे दोनापावल काराजाले पळय ते वयल्यान वयतले आनी आमचें हॉस्पिटल एक्सेस फ्री जातलो. आनी वचपाक एक वाट करपाची आनी येवपाक ऑलरेडी थिंगा वाट आहा, जी स्टॉलां घाल्लेलीं आहा थिंगासर एक्सेसाक वाट आहा, एक एंट्री आनी दुसरो एक्जीट. एक्जीट तर केलो जाल्यार ते प्रॉब्लम सॉल्व जातले मेडिकलाची. तशेंच स्पीकर सर, आमचो हेल्थ सेंटर आमच्या पिरमेर भायर म्हणून आहा, ऑनरेबल मिनिस्टरांनी गेले पाट इंट्रस्ट घालून आमचो दोतोर बांदेकार पळय आमी एस्टिमेट काडून आतां चालू जातलो. तशेंच आतां 2 दीस जाले ते दोतोरूय म्हाज्या फुड्यान येयलेले की ऑल्टरनेट तांकां आतां जागो जावं. आमच्या सांताक्रुजान एक कोकोचेन म्हणून एक जागो आहा, त्या जागो तांकां लायक जाला, तो एप्रूव तर जालो जाल्यार हे टेंपररी शिफ्ट जातले तेन्ना म्हळ्यार हिंगासर ग्रावंड +2 आमचो हेल्थ सेंटर येवपाचो आहा. मात तांकां सांगलां थिंगा अंडरग्रावंड पार्कींग आमकां चडान चड इम्पोर्टंट, नाल्यार त्या वाड्यार थिंगासर कंजेशन जातलें आनी लोकांक प्रॉब्लम जायना पळय तशें हें करपाचें. तशेंच एक मेरशे हेल्थ सेंटर आमचो चालू आहा बांदपाक, हो चालू थ्रू MLA lead फंडा गेल्लो आहा. हो हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की 24 आवर्स तो आमच्या लोकांक फेसिलिटी दिवची. कित्याक कितें आसता जेन्ना गांवांनी वाड्यांनी जेन्ना आमचे सिनियर सिटीजन आसता, जेन्ना तांकां गोमलें की लागींच एक हेल्थ सेंटर आहा म्हणून तांकां जॅम बरी पडटा, तांकां टेंशन जायना. तुमी जाणा टेंशन जालें जाल्यार मनशाचो प्रेशर वाडटा, मागीर तेणें चिंतचें पडटा कसो वयतलो, गाडी जायी मेडिकला कडेन वचपाक, थिंगा लायनीक रावचें पडटा, तशें तेंच्या मनान आसूंक उपकारना. ताका लागून हें तर थिंगासर फेसिलिटी दिली 24 आवर्स जाल्यार ही आमच्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटली. तशेंच ताका एक सोलर सिस्टमूय घालपाक चिंतला, एक जनरेटरूय इम्पोर्टंट आनी हे आनी एक एम्बुलन्स आमकां फकत आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक ह्या हेल्थ सेंटराक आमकां एक एम्बुलन्स आमकां कशे भाशेन आमकां मिनिस्टरान दिली जाल्यार आमच्या लोकांक खूब फायदो जातलो. तशेंच एक चिंबला गोवोरमेंटाचो एक जागो आहा, ST ward आहा एक, त्या ST वॉर्डार एक 4 लाख जमीन आहा आमच्या गोवोरमेंटाची. ऑलरेडी हांवें एक 25,000 जमीन मागलेली आहा अशीच ग्रावंडाक आनी हेल्थ सेंटर घालपाक. आनी हो तर हेल्थ सेंटर त्या लोकांक तर मेवलो जाल्यार चड आनी चड आमच्या लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. कित्याक त्या लोकांक नाल्यार मेडिकला कडेन येवचें पडटा आनी हें थिंगच्या थिंगा लागच्या लागीं तर जालें जाल्यार ही फेसिलिटी तांकां बऱ्याक पडटली आनी ही अशीच 24 आवर्सूच ती दवरची. तशेंच आतां उलयतलो म्हणल्यार डिमांड नंबर 53 आमच्या फूड एंड ड्रग्साचेर. स्पीकर सर, हिंगा गोंयान खुबशे वेजिटेबल विकता, फ्रुट्स विकता, हे भायर चडशे भायर सावन येता. मात जालां कितें, हिंगासर कंट्रोल ना हेज्या रेटीचो. जेन्ना फ्रुट्स विकतात ते रेट तोंडाक येता ती लायता, वेजिटेबल कोणी विकता वाटेर तांकां तोंडाक येता ते लायता. ताका लागून एक कंट्रोल आसूंक जावो, एक इन्स्पेक्शन जावंक जाय आनी तांकां सांगूंक जाय थिंगा बोर्ड घाला, तुमची रेटीचो एक बोर्ड मारा. बोर्ड नासतना तांकां बसोंक दिवंक उपकारना. एक तर बोर्ड मारलो बाबा रेट ह्या आयटमाची इतली, तो बोर्ड मारलो जाल्यार तेज्यान चेंजीस जावंक जायना. आनी लोकांक फेसिलिटी दिवंक जाय, मोबायलाचेर फोटो मार आनी घाल कंप्लेन. कित्याक मायज जर विकता जाल्यार ताका गोमोंक जाय आपणें मायज विकला म्हणून, आनी तेंचेर कंट्रोल आसूंक जाय. हो कंट्रोल आसत जाल्यारूच आमच्या गोंयान अशें सगळे जाग्यार पडटलें, सोय उत्तली. नाजाल्यार आमच्यो वस्तू अश्योच म्हारग जायत वयतल्यो, कोण पळोवपाक आसचो ना. तशेंच आमचें नुस्तें जें भायर सावन येता, फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा फॉर्मेलिनाचो व्हडलो इशू जालो आनी आमच्या लोकांक कितें जाय, फ्रेश नुस्तें खावपाक जाय. आनी हे लोक आमचे फ्रेश नुस्तें खावपी आनी अशे फॉर्मेलिनाची वस्तू हाडल्यो आमच्या लोकांक एक एक पडगो मना ती. हे लोक आमचे घेता, बाजारान वयता, खाता. मात हेंकां एक फेसिलिटी दिवंक जाय. एक लिटमस पेपर येता, लिटमस पेपर टायप आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान एक ना जाल्यार पासून एक इन्वेंट करपाचो की लिटमस पेपर एक फ्री दवरपाचो खंयच्याय फार्मासीन, कोणाच्यान वचोन घेवंक जाता. आनी तो स्वायप जर आसता तो तर घेवन बाजारान गेले अशें मातशें निस्ताक लायलो जाल्यार तेजो कलर चेंज जातलो, गमतले रोखडे तिगा फॉर्मेन लागला म्हणून. हे फॅसिलिटी आमच्या गोंयच्या लोकांच्या हेल्थाक लागून हें चडान चड इम्पॉर्टंट, कित्याक भायलें नुस्तें येता, आमकां गोमना कोण कितें हाडटा तें, आनी आमचे लोक ते हायत आसता. ताका लागून हें प्रिवेंट जावंक जाय खंयच्याय भाशेन, हें चडान चड इम्पॉर्टंट. तसोच स्पिकर सर, आमी जाणा सगले की कोविडाच्या टायमार कितले आमकां प्रॉब्लम जाले, कितले लोक आमचे सफर जाले आनी आमकां भोगलेले आहा आनी आमकां गोमन येयलेलें आहा फुडें कितें जाता पळय तें. आनी ताका लागून आतांच आमी प्रिपेर्ड जावन जाता तितल्यो हॉस्पिटलान बेडी वाडोवपाच्यो आनीक लोकांक आमच्या फॅसिलिटी दिवपाच्यो, ऑक्सिजनाचे प्रॉब्लम जावपाक ना. आतांच आमी रेडी जावंक जाय, कित्याक व्हडलीं दुयेंसां ह्या फ्युचराक पासून येवंक शकता आनी एवॉयड करूंक जाय म्हणून आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो, सारको तेकाय इंट्रस्ट आहा ह्या डिपार्टमेंटान आनी तो बरें काम करता आनी वसोत तो प्रिपेर्ड फुडें जातलो म्हणून हांव मागोन म्हाजी दोन उतरां कवर जाता. Thank you speaker. Shri Elton Costa. Speaker sir, I rise to speak on the demands on health. Speaker sir, when I start, I say this, that health is wealth. आनी जेन्ना सिटीजन्स ऑफ अ कंट्री आमगे स्टेटाचे बरो आसता तेन्ना नेशन वाडटा. Speaker sir, yesterday on budget I said to the honourable chief minister, जे 2120 जे क्रोर बजट दिलां ते हेल्थ सेक्टरान वाडोवचें म्हूण. Before I start, I want to have a special mention, आमगेलो जो डीन बांदेकर आहा and his entire team, Doctor Borkar जावं Guruprasad, and a special mention Doctor Michel, who is in the cardiology department, is very helpful. Speaker sir, हांव मुद्दो मी कित्याक सांगता, जेन्ना सरकाराचेर निशेध करपाक जायतें उलोवपाक आसताय, बट जेन्ना सरकार बरें करता तेन्ना बरें सरकाराचें सांगपाचें गरजेचें. I personally, my brother in law, केन्ना जायते जाण आमदार मिनिस्टर व्हड व्हड हॉस्पिटलां वताय म्हूण, my brother in law got his this cardiac treatment done in GMC. When I visited super speciality block, सांगता इतली निवळ आनी इतली बरें आहा. दोतोर डिनाक आनी तेज्या एंटायर टिमाक, मिनिस्टराक म्हाका दिसता शाबासकी दिवपा जाय. It is very well maintained, सारकें निवळ बसोन. I was there almost for 3 hours there when that operation was taking place. So it is very good. So म्हाका सदां hats off to the health minister and his entire team, कित्याक बरें काम करताय तें बरें करताय. इवन येस्टरडे, काल हांव आमगे सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान कोणा मेळपा गेलो, one of our panch member kidney failure जाला, ताका मेळपा गेलो. थिंगाय hygiene, cleanliness is up to the mark, बरें आहलें. बट वखद सर्वंट नाय थिंगा. पेशंटाक घेवन आपणा आपणा रिलेटीव वचोन वॉर्ड सोदताय. सर्वंट नासलें. One husband was there with a wife on a stretcher and he was not knowing where to go. There were no servants and I asked the security, अरे बा तुगे सर्वंट you servant sir नाय एकू आहा म्हणपालो. Just take note of this, it has to be done. करपाकूच जाय ती बेजीक वेवस्था ह्यो पयलीं दिवपाच्यो, बाकी मोड मोड मागीर उलोवया. Speaker sir, when we talk about demand number 47, 48, 49, म्हाका दिसता सावथ गोवा आमगेलें रेफरल हॉस्पिटल जालां, थिंगा कांय ना, हाटाय 2 दीस दवरताय, मागीर जालें म्हणटकीर मागीर जीएमसीचेर धाडटा आनी ताका लागून हो सगलो जीएमसीचेर पे जाता. So cath lab you had assured अजून ना ना म्हाका मेळटा जाणटे प्रमाणे you are planning to it on the terrace, that will come to question, तेतून उलोवया. So that is very important. हें जें कॅथ लॅब आहा तें अजून ना. स्पिकर सर, आतां आमी येता सकाळ फुडें येताय, we are coming assembly येता आसतना पार्किंग फेसिलिटी आमगेले सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक कांयच ना. दोनूय सायडीन म्हाका ऑनरेबल मेंबर आमगेलो दिगंबर कामत विजया घरा मुखार दिसती पडटा. विजयागे घरा मुखार लागत ती लायन बस स्टॉपा हितून लागता मेन रोडार. पार्किंग फेसिलिटी ना. ती मुखार गव्हर्मेंटा जागा जाल्यार तुमी घेचो आनी ती पार्किंग फेसिलिटी करची. सारकें मॅस जालो आहा. स्पिकर सर, हेल्थ ब्लड जायत पाटी then I have to call up the dean and dean मागीर हेल्प करता कितें करपाक. Blood bank is not up to the mark in Margao आनी हिंगाय जाल्यार जायते जाणां कार्ड घेवन दिनाय, they said you have to have a donor. आनी म्हाका इतलें रिक्वेस्ट, ऑपरेशन इन टायमार जावन दिया, मागीर तुमी पेशंट लपकून ऑपरेशन करून कांय उठोन वचना, एक 2-3 दीस दिना जाल्यार to organise for the donors. ना तुमगे ब्लड तुगे तूं डोनर हाडपा उपरांत तुका ऑपरेशन जावपा ना, हें जावपा ना. Because many a times there are complaints coming up like saying that बाबा ब्लड डोनर हाडपा कर आमकां ऑपरेशन जावपा ना म्हूण. So this has to be taken care of. Speaker sir, disability certificate हांव मुद्दम सांगता, जेन्ना म्हगेल्या ज्या खेडे गांवाक आतां एक म्हगेलो एक पेशंट आहा, निलेश वेळीप म्हणून, झाडा वयर पडलो इन खोला पंचायत. He cannot move. तो बेडवरी आहा for the last 9 months आनी ताका आतां ते पयशे मेळपाक 2500 is getting. He cannot come to Margao आनी तेगेलें घर almost you can have to walk 300 meters, almost more than 80-90 steps बुडोन बुडोन थिंग ताका हाडपाक वचपा पडटा ताका मेळपाक. तो येयना, कित कोन्न ते सर्टिफिकेट घेतलो? सो म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान कितें तरी एक सुविधा करच्यो हेंगेल्यो. तांकां डॉक्टरां तांकां उबारपालो जायना. I think so till he is alive, he'll have to be on the bed only. But हे पयशे मेळपाक that certificate, all these doctors have तेंगे all that procedure to be followed. So what we can do, we'll have to, the department has think over it. आनी ह्यो वस्तू तांकां कोण दिवपाच्यो who cannot move, they are disabled सारके पर्मनंट आनी तें कडेन कांय जायना. So government has to take a stand, बाबा हेंकां कितें करून दोतोर वचोन तांकां फॅसिलिटी करतलो, how to check and give them the certificate. आनी जायत पाटी मडगांवां आमगेले पेशंट येताय, तांकां बाबड्या बसयता आनी सगळें जाता म्हणटा फॉर्म भरतरी वचोन पणजे जीएमसी कर म्हणटाय. सो फूल फ्लेज म्हाका दिसता सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टान जावपा जाय, because I have got complaints from my constituency. आमगे सगळें केलें आनी मागीर परतून वचोन आनी पणजे वचोन जीएमसी दाखय म्हणपाक लागले डेट घेवन. सो हें हेजेर म्हाका दिसता सरकारान नोंद घालपा जाय. Speaker sir, when I come to my constituency, I start with Kotumbi health center. Through RDA Kotumbi एक सब रुरल हेल्थ सेंटर रेडी आहा, बट ताका अजून लायट उदो ना. In fact, I mention you one in Barcem, but हितूंक कोटुंबीक नाव एक येदो रूम आहा अशें ते कोण येताय दोतोर येयनाय तें खबर ना. थिंगा फेसिलिटी ना. म्हाका दिसता ताबडतोब हिंगा कोटुंबी हिंगा हें सब health center, rural health सेंटरां हें मातशें जाग्यार घालपा जाय. म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान हे वस्तू ही साक ताबडतोब करपा जाय. Speaker sir, when I come to Quepem, Quepem आमगे प्रायमरी हेल्थ सेंटरां शॉर्ट ऑफ स्टाफ. पयर एक न्यूज जाल्लो, एक्सरे मशीन ना, टेक्निशियन, एक्सरे मशीन चलना, टेक्निशियन ना म्हूण. But both the places, primary health center in Balli and in Quepem, medical J officer आहाय, म्हाका दिसता दोगांयनी बरें आहाय. He came and met me, then I try to explain to me and said, "Sir, within a few days it will be sorted out." म्हाका दिसता दोनी मेडिकल ऑफिसर जे आहाय, डॉक्टर्स आहा, they are very good, but तांकां जायत्यो वस्तू मेळनाय. स्पीकर सर, आमगेलें कार्डियक एम्बुलन्स म्हाका दिसता केपें तालुकाक दिल्ल्या एक चड बरें. आनी आयकलें त्या उपरांत चार इतक्या न्यू कार्डियक एम्बुलन्स तुका येयले आसलो. ऑनरेबल मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर, येयले दिस म्हाका एक आमगे केपें दी. येयले न्ही, येयले अशें म्हण आयकलो हांवें. सो एक आमकां मातशें केपें दी. It will cater to Sanguem, Curchorem, all these parts. जायना तें, एकूय आमकां ना आनी मागल्यारय मेळनाय. ती म्हाका दिसता गरजे आहा एक कार्डियक एम्बुलन्स आमकां दिवपाची. हर्स वेन आतां एक आहा, so sorry, ambulance. Speaker sir, सगल्याकडो demand आहा on hearse van. I have a hearse van, almost 3 वर्सां जालीं हांव चलयता. मात बिफोर the MLA जासूं पयलीं हांवें घेयल्ली आनी हांव ओन्ली कुंकोळ्या न्हू, केप्यां न्हू, कुंकोळ्या, काणकोण लयत सांग्यार मुगे वयता. बट कितें जालां, this is for कोणी मेलो मोरना बीन वताय. आतां पुलीस स्टेशन पुलीस कितें करताय, केपेंचे, इवन काणकोण आनी कुंकोळे कोणा खूंय बॉडी मेळ्ळी जाल्यार, "अरे, तूं मातसो आमदारा फोन कर" म्हणटाय, तेगे एम्बुलन्स धाड म्हणटाय. सो बट आतां मेलो म्हणटरी I try to give my ambulance. रातीको एका दोना वयर फोन येताय. सो म्हाका दिसता ती एक हर्स वॅन सारकी गरजे आहा आमगेल्या. You can station it in आमगेल्या केप्यां. सो स्पेशलिटी डॉक्टर्स जे आमगेले कार्डियक जो दोतोर आहा, तो केप्यांक म्हाका दिसता तो once a week or twice a week something येता. डेंटिस्टाचे इशू आहा. सो हे डॉक्टर्स जे आहाय, म्हाका दिसता आमगेल्या केप्यांक आनी बाळ्ळी हे आमकां दिवपाची चड गरज आहा. स्पीकर सर, दुसरो जेन्ना हांव बाळ्ळी येता, आमगेल्या दोनी ब्लॉक मुस्ताक गोठाय उदोयन ताळपोतीन घायलो आहा, प्लास्टीक घायलो आहा रुफिंगाक. ते मेडिसीन बीन खूंय पेडे जाताय. म्हाका सरकारान हेजेर नोंद घेवपाची आनी ताबडतोब हें रेनिवेशन कितें करपा बाळ्ळी हेल्थ सेंटरांक हें जावपा जाय. There is lot of open space आहा थिंगा आनी झाडां जालो आहाय. थिंगा फंड नाय दिसता, डिपार्टमेंट पयशे दिना कितें म्हण खबर ना म्हाका. आमी दुसरे कडेन म्हणटाय उदक वता, डेंग्यू जाता, सगळें जाता म्हूण, बट तुमगे हेल्थ सेंटरान जे जागे ओपन स्पेस आहा, ह्यो पयलीं चोवपा गरज आहा. 3 दीस पयलीं Herald some paper I have seen, गाडयां एक ओल्ड हेल्थ वेहिकल्स तितून भितर can आहाय, टायर्स आहा, उदक भरलो आहा. हें शेरमांव म्हणटा आमगे कोंकणीन म्हणना, पाद्री शेरमांव आसा तो खंय होनयेक तेसो खबरी त्यो. तुम सांगताय डिपार्टमेंटां हॉटलां येताय, कन्स्ट्रक्शन सायटीर येताय, सगल्यांक तुम फायन मारताय, बट तुमगे जाग्यार जे हेल्थ सेंटर्स आहाय थिंग तें कोण चोवपाचें? थिंग चोवपा थिंग कोण ना. सो डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता हें सारकें सिरियसली घेवपा जाय. Speaker sir, when I come to Cananginim, Nakeri, Betul, सरकारान कांय आमकां इतलीं वर्सां आमगेल्या नाकेरी पंचायतीक एक पंचायत घर दिलें ना. I from the ONGC, ओएनजीसीन म्हाका through CSR we are building a new panchayat house for Kanangi Nakeri Betul panchayat, and I have kept a special place almost 60 square meter space ground floor एक जागो तितूंत हांवें एक केला फॉर आमगेर एक हेल्थ सेंटराक. सो म्हाका दिसता लास्ट टायम हांवें ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर सांगिल्लें, बाबा खूंय आहा जाल्यार जाग सोद म्हूण. आतां हांव तुका जाग दिता which I have got from ONGC, ते पंचायतीकरण ग्रावंड फ्लोर. म्हाका दिसता तुवें by October we are inaugurating, November we are inaugurating the panchayat, new panchayat house. So म्हाका दिसता थिंगा तुवें आमकां ती फेसिलिटी दिवपा जाय हेल्थ मिनिस्टरान, because जाग तरी आमी तुका दिला, फकत एटलिस्ट तुगे सेटअप तूं कर आनी आमकां दी. Speaker sir, when I come to Barcem, Barcem Pisonne म्हणटा आरडीएंतल्यान आनी एक रुरल हेल्थ सेंटर रेडी आहा. बट स्पीकर हांवें honourable chief minister sorry health minister सांगोत आहा मातशें टायम काड आनी हें आमी इनॉग्रेट करुया आनी तांकां फेसिलिटी दी मातशें ताबडतोब. कित्याक बारशेंसून लोक मेता, जायत जाण मनीस मेले. पयर एक माडारसून पडो तो बाळ्ळी पावत म्हळ्यार मेलो. सो एटलिस्ट कितें तरी थिंगा बेजीक कितें तरी लायफ सपोर्ट कितें तरी दिवपा जाता. तूं येता म्हळ्यार मत आसा, सो तें मातशें इनॉग्रेट करुया आमी रेडी आहा तूं आरडीए. मोरपिल्ला आमगे असो एक हेल्थ सेंटर आहा, लायट ना, उदक ना, कांय ना. कितू वर्स जालें चलता आतां, इतू वर्स कोण चोयना आहलो तेका. स्पीकर सर, हेल्थ मिनिस्टरान मातशें एक कोण तुगे मेडिकल ऑफिसर आहा तेंकां मातशें एक बोडी दी आनी तेंकां सांग हें सगळें इन्स्पेक्शन कर आनी चोय म्हूण. बेश्टें एक रूम आहा, ती येताय बसताय वयताय, कोण नर्स आनी कोण स्टाफ आहा तो कांय ना, लायटूय ना, उदक ना, कांय ना, थिंगा टॉयलेट ना. सो ह्यो वस्तूंच्यो म्हाका दिसता तुगे ऑफिसरांक घाल मातशें तेंकां जागी कर, न्हिदलो आहाय ते सगळे. स्पीकर सर, इन खोला थिंगाय आमगेलो एक सब सेंटर आहा, म्हाका दिसता तेंकांय बेजीक फेसिलिटीज ना. म्हाका सांगतालो थिंगा दोतोर आहाय ते जायत्यो वस्तू उणी पळय. सो म्हाका दिसता these are the basic things in Quepem constituency आमकां जाय पडटल्यो. आनी हांव सजमता आमगेलो एक्टीव हेल्थ मिनिस्टर आहा विथ ऑल his team, जे जे शॉर्टफॉल्स आहाय आमगेल्या मतदारसंघाक हें तूं कोतलो म्हूण सजमता. आनी thank you. Shri Alish Rajana. Speaker sir, I rise to support the motion, the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, talking about GMC, first I would like to I would like to appreciate the services of all the doctors, all the staff, everybody. And I believe that the service they are doing, as I have said before on the budget speech also, is immense. From what the conditions were some years back and today, it is quite different. What was the treatment available some 20 years back, and now it's entirely different. I also want to appreciate the services of all the people who have put in the efforts. Like if we are criticizing now, and if we look at what was the services before, they were completely nowhere. But at the same time, let us appreciate the services at that time. कित्याक त्या टायमाचेर ते सर्कमस्टन्सीस डिफरंट आसले आनी ते सर्कमस्टन्सीसाचेर तेणी पळय कितें फेसिलिटी दिलोली, जे डॉक्टर काम करताले, जे नर्सीस जावं स्टाफ जावं काम करताले were entirely different. People spoke of hearse van, people spoke of ambulances, 108 म्हणटी नासलोली. I remember the morgue in Margao, from what my memories go past. भायल्यांतल्यान एक ड्रेनेज आसलोली आनी ड्रेनेजींतल्यान कितको रोगत वयता तें दिसती पडटालें. आज entirely different. The world also has changed. There have been, everybody has become proactive. But let's not forget the services. आज पासून जे दोतोर OPD पड काम करताय, OPD 3 वर आनी 4 वर पासून वयता. जोन आसून दोतोर OPD 4 वर पासून OPD करताय. It is not easy. Operations जाताय कितुली. I want to really salute all the doctors for all the good work. For this, I don't want to thank the Honorable Minister for Health. This, I want to thank the doctors. But his effort is that what is today, he has changed it. He has done some changes. So I want to congratulate him for the changes he has done. For the proactiveness, the machinery, scans. सकाळ स्कॅनाचे उल्लेख जालो, MRI उल्लेख जालो. I am just bringing the notice of the house. Scan भायर सान देखून दोतोर GMC येयले जाल्यार स्कॅन पत्ते काडूंक लागते GMC. प्रायवेटांत ऑलरेडी स्कॅन घेवन येता पेशंट, परतून रिपीट करता. जीएमसी दोतोर परतून हितून काडून लायताय, जीएमसी तूं रेडियोलॉजी तूं काडून लायताय. What about all those people who are taking scans 2-3 times? हिंग उल्लेख जाली प्रायवेटां कित्याक धाडटाय काय म्हूण. So all these are part and parcels which nobody assesses. The minister rightfully said, वर्सा भितर फकत 300 वा 400 कितें, correct the figures, I am not sure, की एमआरआय आनी स्कॅन भायर सावन हें जाताय म्हूण, भायर सावन भायर धाडटाय म्हूण काडपाक. बट जे स्कॅन आनी एमआरआय जाताय ते नो डावट एक फावट मेशीन बंद आसता, एक फावट मेशीन हें जाता, मेशीन तें एक फावट कोण स्टाफ येना, कितें जाल्यार जाता. There are instances. But all this I really want to credit the GMC. No doubt, always there is scope for better. What was 20 years back and what is now and what 20 years ahead is going to be, should be the plan of the government. मुखार कितें जावपा जाय? आतां पॅट स्कॅनाचेर उलयता आसतना हांव जाणा what is the formality. Tender जाता आसतना दोन पाट टेंडर जाता, एक पाट टेंडर जाता आसतना अंडरकोट जाता, एक पाट आनी कितें जाता. इश्यू जायते आहाय. सिंगल टेंडर जाता जावं आनी कितें जाता, ताका लागून डिले जाता. No doubt everybody raises a concern, but I want to really appreciate the services of the department, the ministers, the doctors, the nurses, the staff, the lower staff. Let us not forget people who also clean the washrooms and all that. It's not easy. So appreciating everybody, let's get back to the issues which have been faced. Speaker sir, OPD in token system asata. I have we in जाला discussion ki people with special needs, now special with disabilities, should be given a separate queue for token. Because sir, I want to congratulate GMC for the nice EVLA machine for varicose veins. Like that, many, many, many new things have been added. Like for example, new joints. Now we are talking of having a robotic machinery for operations, for robotic for surgery. So all these things will be the future. Even blood tests. हांव जाणा की तूं ब्लड टेस्ट जाता इथे. ब्लड म्हणटा एक शॉर्टेज आहा. ब्लड कॅम्प सोन आमी ब्लड करताय, आमी जायते कॅम्प करताय. आतां बाब एल्टनान उल्लेख केला की हर्सवेन दिताय म्हूण, जावं आमकांय केन्ना प्रॉब्लम जाता हर्सवेनाक. Same what he does we do. He is been doing it now, we I have been doing it for years. म्हणजे पुलिसांक जावं भायर भायर कॉन्स्टिट्युएन्सी भायर देखून लोकांक हर्सवेन दिताय. All these things are part and parcel. हेज्या मुखार आज 108 आनी एक सर्वीस काडल्या मोर्ग दिवपाची, which is a good thing. कोणो पेशंट मेल जाल्यार 108 पोन्ने गाडी येता आनी घार पावयताय. That is also a feather in a cap. 108 पासून इश्यू आहाय. No doubt there are no issues for 108. आतां सुपर स्पेशलिटी आहा. सुपर स्पेशलिटीन हांव केन्ना मिनिस्टरा कडेन डिस्कशन करता, लिफ्ट चलनाय मदीं थिंगा. Small things but which matter. Lift चलनाय जाल्यार तेणी I was in total discussions. I was talking to Doctor Rajnanda, I was talking to Doctor Bandekar, I am talking to minister also. ते म्हणाला they wanted some maintenance, तांकां मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट दिवपा जाय. दी आनी उडय, हिंग ओवर रूल कर, हिंग तुका कोण विचारपा ना. At least in these areas nobody is going to ask you, overrule it, because लोकांक त्रास जाता. फर्स्ट फ्लोराचेर सावन 7th floor 6th floor वचपा, हार्टा पेशंट 7th फ्लोराचेर आहा, तो कितें करून वयतलो वयरी. So all these issues have to be settled. Speaker sir, आतां in fact talking about health सर्विसीसाची उलयता आसतना आयसीयू बेड आमगे सावथ गोवा, आमगे सॉरी आयसीयू दिला आमकां सावथ गोवाक, which is a good thing, but that is not sufficient. ताका आनी फॅसिलिटी जायो. Look into what is in available in GMC. What about people coming from Canacona? All the way he comes from Canacona. Let's suppose he got a heart attack. He is not getting, he comes to Hospicio from CSC Canacona. From how will he reach GMC? So there needs improvement. I was talking to the doctors in the last assurance committee meeting. तेन्ना हांव म्हणटालो की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत खरें एटेन्शन जाय. ते दोतोर एके फावटी प्रायवेट रिफर करताय, मातशें नोट करते minister. Some doctors are referring to Apollo Victor आनी कोणा बारीक, ते मातशें नोट कर, तेजेर मातशें नदर धर. तें भायर पावपा जायना. It should not go to out of proportions. There are already cases that people are referring. Pay attention to it. Focus on it. I was telling the doctors that the district, that as a doctor, I was talking to one of the doctors, and I was telling her that as a doctor, she has to take responsibility. I feel that there should be more services. थिंग दोतोरांगे रिस्पॉन्सिबिलिटी पण ना, इल्लीशी इरिस्पॉन्सिबिलिटी मेळटा थिंगा केन्ना नोट करता आसतना. No doubt they burden, no doubt I appreciate the services, no doubt, but मातशें ताका फायन ट्युनींग जाय, which the minister should pay attention to it. I forgot to congratulate the government for my primary health center Curtorim, which is the most important thing for me. कोण एकले फेसबुकाचेर घालता ते फेसबूक नवे टायगर जाले ते आतां 60 कितें 40 ना 60 क्रोजां खंय कितें प्रायमरी हेल्थ सेंटर घालता, तो 20 क्रोटा कोटींचो तो कोणान घाता ते स्वीस बँकाक घालना काय खंय एकावंट. हे फेसबूक टायगर जाय, हांव सदां म्हणटा तें कितें, who are they to judge? Can anybody criticize you and can anybody criticize me? There is somebody above us to criticize. Who has given these fellows powers? That's why I'm telling you, I want to congratulate the minister for the primary health center, congratulate the chief minister for the primary health center. It is a good thing, which was the need of the hour. But try and add the dialysis facility, try and add some more things if you can, because all the people from Chandor and all these areas can right up to Davelim be catered there. Speaker sir, health services उलयता आसतना let's talk of which is coming to GMC also regarding cancer. I think the cancer section, or rather the doctor under Dr. Anupama Borupar, is doing a very good job. I am glad to tell you that I have a case of pancreatic cancer which is almost on a curing stage. It was almost on the third of this. So that is something credible. That means we are on the right path. Now, once we are on the right path, I think we should excel. So GMC will be one of the best institutions in Goa, in Asia, which was considered one of the institutions of Asia. We can come back to that level, whatever it is. So I would request the Chief Minister as well as the Honorable Minister for Health to look after this. Give them what they want. इल्लेशे पयशे सुबेज म्हणल्यार कांय जायना थिंगा, कित्याक आयज कॅन्सराक वता आसतना it is related to food and drugs. Food and ड्रग्साचे मागीर येता the quality of foods, the number of cases that are increasing of strokes, there are so many things that are happening. Are we in the GMC connecting with the food and drugs and everybody to see that quality of food, quality of items, quality of things improve? Are we doing that job? Because Karnataka government, we see on Facebook that they are doing something for foods, for quality of foods, colors, giving masalas and all that. There are so many things that are happening. तुमकां एकूय रेट दिसची पडना, ते मागीर येता तेजेर. आतां केसीस ऑफ डेंग्यू इन्क्रीज जाला ह्या दिसांनी, सो मातशें फोकस करपाक तेजेर. Kidney failure cases are on the rise, could be due to diabetes, could be due to various other factors. But something more can be done here. Although it is in a quite a good position. I want to congratulate the GMC for doing some transplants also. So if something more can be done there and more money can be spent, no doubt. As per statistics of all India basis of the state spending on health, Goa is quite high on that basis. If you compare the expenses on health, no doubt it is high, but we require more facilities. आमी गोंयकार म्हणटा मातशे इल्लेशे इल्लेशे we consider ourselves a little proactive and more knowledgeable than the other states, so we require some more things. So I would request the minister to give us more facilities. With respect to dialysis patients, HB minus HB तुगेले injections are for dialysis are. It is not covered under DDSY. Each injection costs about 1,200. Just see that it is done, at least in the first phase, for people who are having a low income group, whatever, जायना जाल्यार सगल्यांक. So all these issues as far as health is concerned, we would like to look into it. 108 पासून सर्वीस एके पाटी मातशी डिले जाता. Half an hour, 45 minutes जावपाक लागले 108 पावपाक. So you have to pay attention, no doubt, no doubt. Minister की सांगतच. So we have to give some more importance. लोकांक मातशें एक ती काणकोण सायड ती अर्दर एक वर लागता मडगांव पावपाक आनी एक वर मायज लागता जीएमसी पावपाक आनी तुगे 108 लेट पावता. So just imagine, 2.5 hours. Speaker sir, you have to pay attention this because these are small things but things which matter. आतां state of art ATM केलें तुवें हिंगा खूंय मायें मायें जर तर तुवें बरें केलां state of art health centre तुगेलो जावं फेसिलिटीज ते भाशेन सगल्याक करपा जाय. आतां डिफरंट इश्यूज are there. आमी I have asked a unstarred question also with respect to this. And one small thing I would like you ask you, when you do, when you have health centers, district hospitals, GMC, तेंचे मातशें एक ऑडीट करपाक, कित्याक प्रायवेट हॉस्पिटल्स आहाय, चॅरिटी बिगिन्स एट होम, ताका लागून पयलीं जीएमसी करुया, प्रायमरी हेल्थ सेंटरां करुया आनी मागीर प्रायवेट हॉस्पिटलांचेय करुया. प्रायवेट हॉस्पिटलांत कितें फेसिलिटी आहा, होरें ते होरें ते. I am not castigating them, I am not here to criticize anybody, but I am here to tell the minister, have one safety audit, some health audit, whatever you call it. I am not the master in that trade, but have something done where we can do something about it. आतां medicines for economical rates, I just take another just 2-3 minutes. Medicines at economical rates for people who are poor. मातशें आमकां there was some cases, there was some facility available with the central government. See if you can give it. Food and ड्रग्साची उलयता आसतना, I think food and ड्रग्सांची उलयता आसतना ते कितले उलोवं, एक रेड जायना कोणो फूड स्टफाची चॅक करपाक. तांकां सांग न्ही, I want a minister to tell me खूंय रेड मारल्या त्यो. कोणागे फूड एकूच कितें तुगेलें स्प्युरियस कितें दवरलां काय मागीर दाखया म्हाका. आतां तुमी सांगूंक सोदताय की कांय फूड स्टफ्स हिंग कांय हें मेळनाय म्हणून, एडल्ट्रेटेड मेळनाय म्हणून ना. I just want to know, I want to know from the minister, बाबा तुगेलें फूड एंड ड्रग्स खूंय कोणाची रेड मारल्या. तुगे सगळे गाडे आहाय, आतां बारीक गाडे आहाय ते व्हडले हॉटेल आहाय, एकूय सांग न्ही म्हाका की तेणें खुंयच्याचेर एक रेड मारल्या, क्वॉलिटी ऑफ फूड चॅक केल्या, नाल्यार स्टँडर्ड ऑफ फूड दी न्ही. I hope they have the standard of foods at least with them. That is what I am. हांवें केन्ना चोयलें ना पेपराचेर, मडक्याची रेट चोयल्या, सगल्यांची चोयल्या. आं, मारताय केन्ना पूण केन्ना कितें. राव रे, राव रे, राव रे बाबा विजय सरदेसाय, मातशें राव रे सायबा. खूंय हें ना बाबा, तुगे अडल्ट्रेटेड कितू सांपडला, खंयची सील केलां, एक हॉटेल सील केलां जावं कितें गाडा सील केला, कित्याक तांकां भिरांत येवपा. Today we are looking of rise of cancer cases, we are looking at so many things. Why this is not happening? It is like this, तूं जर तर तें कोन्ना जाल्यार तें भिवपा नाय. सो मुगे रिक्वेस्ट आहा, हांवें चड उलोवपाक सोदना, but at the same time आतां रेट्स मारता आसतना they should be not selected आनी पॉलिटिकलूय ना. आयको तूं फातोर्दा म्हणशी, तूं आनी समजशी तुगे मारता. आं, so it should be systematic. खूंय सगल्या मार, खूंय पड थिंग सगल्याचें मार, कित्याक क्वॉलिटी ऑफ फूड म्हण ती सारकी गरजेची. आनी आनी कांय उलोवपा नाका म्हाका. Speaker, we I want to congratulate परतून एकदां मुगे सगलें, जावं प्रायमरी हेल्थ सेंटर, जावं जीएमसीन कितें केलें, जावं दोतोरान कितें केलां, सगळ्यान बरें काम केलें, तांकां हांव एप्रिशिएट करता. आनी जें थिंग करपा नाका थिंगा I want to tell the minister, pay attention and focus where what can be done so that we improve the conditions for health in Goa. Thank you, Speaker sir. Jennifer Monserrate. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motions placed for today. Speaker, sir, for the last monsoon session, I requested the Honorable Minister for an 108 ambulance for my constituency. I got a reply in the affirmative, and the minister promised to do so, but till now I haven't got one. And I will tell you why I need it is because there have been many instances in my constituency where people have called for an ambulance and the ambulance has taken about 30 to 45 minutes to reach. And in some instances, they have called back and informed the family of the patient, saying that they won't be able to make it and the patient should be taken by the family. It's very imperative for a patient who's not well to reach GMC on time. So I would like to request the Honorable Minister to procure more 108 ambulances. Another point I would like to bring to the notice of the Honorable Minister is when a patient is admitted in GMC, there is no way for the family to know what's happening with their loved ones. So maybe an update can be given to the relatives waiting outside. I'm sure it will ease their stress. I would leave that to the discretion of the minister to decide on the update to be given and how many times. And also as another member, Daji Salkar also mentioned, to place a responsible PRO there so that we also get the information, because many times when the patient's family calls and they don't get any information, they usually call us to find out. So then we have to call up the dean. So I think a responsible PRO person can be kept to give information. I would like to, you heard, no? I want a 108 ambulance. Okay. I would like to, huh? I would like to congratulate you on the tie-up with, I would like to congratulate you also on the tie-up with Tata Memorial Honourable for Member. The treatment of cancer. Honourable Member. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favour may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, I would like to congratulate the Honourable Minister for his tie-up with Tata Memorials for the treatment of cancer. This will be of a great relief to all the Goans suffering from cancer, which is a large number right now and increasing every day. I trust that the PET scan machine will be made available soon. I also congratulate you for introducing the robotic surgery in orthopedic and also for raising the standard of healthcare. I have a PHC in my constituency. A letter has been made to your department stating our needs for running the PHC successfully. We need a lab technician, as there has been a rise in vector-borne diseases, and without a lab tech, it hampers our functioning. We also run immunization programs regularly. We have OPD services and various health programs regularly. What we also need is contract doctors who will be there permanently, and one post of LHV also has to be filled. I trust that you will do an excellent job with your department, as you are well-versed with what the department needs to make it better than what it already is, so that it can serve the people of the state. I would like to thank the dean, the doctors, the nurses, and all the staff of GMC for a commendable job that they do with patience, sincerity, and dedication. Thank you, Speaker sir. Shri Nilesh Cabral. Speaker sir, I rise to speak on the demands on today's. I think all of my colleagues have spoken, and most of it is covered in giving what is really required to be given to Honorable Minister, that demand number 47, 48, 49, 51, 53, wherein I can vouch that GMC services, which is one of the very good services that he has taken up and over a period of time, given best results to the people of Goa. You can find people of different caste, creed, whether they are poor, rich, nobody, but they believe that GMC can perform good things to them, and that is why we find a lot of people going there and getting themselves cured, including myself, whom I trusted GMC, and that is why we are all here praising GMC. But after that, Speaker sir, I think GMC has been overburdened, and if we have to lessen the burden on the doctors, because they are also human beings. I could hear my colleague, Mr. Viresh, talking about some doctors and talking about some staff. It is but natural, they are humans, they are not robots or anybody else, and they require to have rest in between. So I would like Honorable Minister to give a commitment today in his demands, when his demands are there, when he speaks, that the South Goa District Hospital, I don't want to comment on the private college or whatever thing what he wants to start, but I feel that the South Goa District Hospital has to be, if not at par, at least in par with GMC, so that the hospital is designed in a big way. It has been designed for a quite long time. There are 2 floors which are vacant. And I think we should take it up, because we being from South, we have a lot of problems. Our people all the way from Kuchare, they come to South and then to GMC. And then traveling 50, 45, 50 kilometers is not easy. So I want assured commitment from Honorable Minister that South Goa District Hospital will be at least at par with this, if required a medical college, it's for the government, Honorable CM, to decide what type of a government college can be started, because any hospital, if you want to be in par with GMC, has to have a tie-up with a medical college so that it gets done, Speaker sir. Speaker sir, lot of facilities, robotic surgery, tying up with Tata Memorial for cancer, it's improving the services. And I am sure with the Honorable Health Minister, Mr. Jitendra Rane, he will be doing great efforts to see that the hospital gets the right earnest of treatment. I'm sure the CAT scan he has promised yesterday will come commence shortly, because every scan to be done on a private hospital costs around 30,000 rupees. It's very expensive. Sometimes it's not available here. They have to go all over Kelly. So I feel that he will start immediately, Speaker sir. Going further at the health services, Speaker sir, health services are just recently inaugurated our Curchorem Community Health Center in upgraded manner. And along with the Honorable CM, we saw to it that the health center was designed in such a way that in the next 50 years, we have all the things there. That is, you have we have set up, we have noticed that during COVID time, a lot of people had to face a lot of difficulties, and they were shifted to various hospitals because of different treatments. But we don't know when COVID can come again. Today, with environmental changes, with things happening, it can happen anytime. And that is why that hospital was designed in such a way when we saw people from our side, Sange, Kankona, Darbandra, Kepe, Curchorem, all those areas where the people had to be rushed to Margao and furthermore, no beds. So this hospital, 80 bedded hospital plus 20 bedded, almost 180 bedded hospital is set in such a way that it is ready for taking up the challenge. But I request, I remember Honorable CM was there for the inauguration along with the Health Minister, and they have promised me 5-6 months back that Curchorem Cacora Community Center will be upgraded to a sub-district hospital, which has still not seen the light of the day. I don't know, I have made the letters, I have made the Honorable CM, Honorable Vishwajit Bab also. I hope that it in the next few days or a month, it gets converted into a sub-district hospital, where not only converted, but facilities of a sub-district hospital also should be part of it. We have a OT. Actually, that hospital was built in 1970s. And when it was built, that time there was an operation theater, but subsequently it became defunct. The posts which have been, posts have lapsed in that hospital. Surgeon has been lapsed, gynecologists have lapsed. I request Honorable Vishwajit Bab to look into the matter. There the lapsed post could be revived. If not revived, at least they should be taken on contract so that the services can be taken. Speaker sir, today maybe some doctors where we feel that we require the services. I am thankful to him that he has started the morgue which was required, a small morgue is required. Then he has also started the dialysis there. And now it is a 24 hours dialysis with round-the-clock services. But the 6 bed also are full, which he has started. We'll have to increase the number of beds, Speaker sir. Speaker sir, my only request to Honorable Health Minister, that if he sincerely thinks that this is like the hospital, what has been designed is for the people of that area, including Sange, Darbona and all surrounding areas, I think it will be a lesser burden on the other hospitals. So my request to you is to please look into it, give the required doctors. Speaker sir, I'm sure that Honorable Vishwajit Bab will do it. And there are small health centers in primary, we have health centers in Shelde, which we require to upgrade it. So upgrade it into a different, because our population in Shelde has gone up to 11,000 population and voting population gone to 9,000. So that you should see in your standards and what we can do. There is money coming to various panchayats, various municipalities in the 15 finance or special grants for upgrading. But I don't think they have the capacity. I would like to state on the floor of the house that instead of they spending it, you take it in your health department, use that money wisely and give us the services, because I know you are urban development minister also and you have the demands later on. But I will speak and tell you that the funds come in those for urban development can be taken from them and put into right use in Curchorem instead of starting another hospital there, Speaker sir. Speaker sir, going forward, I would also like to request you that in my hospital, when the hospital was being built, now it has taken 4 or 5 years to build, there were vehicles of ambulances and jeeps which were to be scrapped. They are still lying there for so many days. I've been following up writing, but somehow that system is not working. We have shifted to the new bus stand which is coming, but it's an eyesore there. There are 5 vehicles of your department which are lying, rusting there, rest in peace for so many days. I would request you to instruct them to your director. I was following up with 3-4 directors. Directors just keep on changing. The new director has come. She looks efficient. I hope she's hearing me what I'm speaking, and I'm sure that you will remove those vehicles from there because they are in a very bad state. I know that formalities has to be done by. I was following up with that Goa Waste Management Corporation, but I think somewhere the coordination is lacking and the vehicles are becoming a mess because sir, I know that from last year GMC bonds, I don't know what is the reason, that MBBS 1-year bond subsequently after finishing has been stopped. And doctors which normally used to serve bonds in various hospitals, the first 50 at GMC and then the remaining which will be distributed everywhere, has stopped. I don't know what are the reasons, whether it is financial burden to the state exchequer or it's a policy decision taken by whom, I don't know. But I would request you that these youngsters, when they come, they should have this 1-year bond to continue. If not all our students, at least the first 70 who come, so that they get exposure before they go out to do MD or whatever. So I request Honorable Minister to look into this affair, why there's bonds, and I want an answer also. What is the reasons this 1-year bond has stopped from this year? Because these young doctors used to come and do everywhere, and they have stopped, but they have not come. You're coming back? So we have to implement it. Very good, that's what I'm saying. So please see that it's implemented so that even for the MDs, I would request you now, with everybody speaking on reservation, we request you that to increase the number of seats of MDs. We can't do that, Speaker sir. Speaker sir, today we want specialists in every hospital. The seats are the same. I don't know why it is not the criteria to be done, what has to be done. I think you are very efficient in that and you will do it. So the seats where you have hardly 2 or 3 seats in every specialty. It has to be increased, and now with reservation, in that also the general category, I'm not saying they should not be given reservation. Reservation has to be given, but increase the seats. I remember when EWS seats were given, economic weaker section, that many seats in MBBS were increased. On a similar line, now if there is an increase because of Supreme Court guidelines, the seats have to be increased so that people in Goa can have this opportunity of becoming MDs, and serving us is where our people should be there. After they finish MDs here, at least they should serve with a tie-up for 1 or 2 years so that they can give the best out of them. Maybe afterwards they can do. Speaker sir, I know there's a lot of improvement in health. I used to always have discussed in my last assemblies or telling him when that time I was a minister, but one-to-one I would speak to him. And the medicines which were always having a problem initially are today streamlined in the hospitals down the line. And they have continuous flow of medicine, which is one thing I would like to really congratulate Honorable Minister for making this successful. And I think everywhere in Goa, this system is put in place. So I would like to congratulate him and his team, but especially him, so that these medicines which are there, just take 2 more minutes, Speaker sir. So it goes ahead, Speaker sir. Speaker sir, my request to you is, I had made a request that we have set up a pharmacy in Curchorem. We don't have a 24 hours pharmacy. You had assured me that wellness, the pharmacy which is there in GMC, would open there and make it 24 hours. I would like to you to commit to me today in your address that particular, or allow me to give it to somebody who will run a 24 hours pharmacy, because in Curchorem we have so many pharmacies. They close at 11 o'clock and people after 11, they have problems, Speaker sir. And the very purpose of creating the pharmacy outside was to keep it for 24 hours. I would like you to just give an assurance on whatever basis. If not, then we can bring somebody and put a 24 hours. And now, Jan issued the special this where we have made 2. You can make combination of both. So, Honorable Minister can give an assurance. Speaker sir, last but not the least, Goa Dental College has been doing good. Extensions are there. But I feel that we have to put not only at the dental college, but in the sub-district hospital, when you make my sub-district hospital, we have one doctor and he's always full. I think we have to strengthen there also. The hospital is made big. Somebody coming from there at least twice a week or thrice a week, so that specialized treatments can be done at that level. People traveling all the way 50, 60 kilometers from there becomes a real issue. So please look into that, Speaker sir. And I thank Honorable Minister and Honorable Chief Minister for opening the much needed hospital in Curchorem. which has seen the light of the day, and I hope that whatever in the next few months, Honorable Minister is a man of word, he should be able to put everything in place so that people of Curchorem get all the places, because there was a surgeon, there was a gynecologist, there was an anesthetist, everything was there, but it has been lapsed. So revive the post or give one contractual, which is a request to him, and I hope that all these things will be taken care, and I wish him all the best, and may he do good to the people of Goa as he is doing, so that people of Goa can bless him and see that whatever is required for the people's health, especially in the Deen Dayal cards which are being given. I have noticed that hospitals tied up, they charge a bomb, say 1 lakh, and the reimbursement from the government is only 30,000. And I can show you so many cases. I think the real reason for starting Deen Dayal card is to help people. But I don't know what are the reasons why it is happening. But our Honorable Chief Minister, I would also request Honorable Chief Minister to examine cases. All these Deen Dayal reimbursements, what we have done, bring them back, see what was the actual bill, what is the actual reimbursement, and how much the people had to pay, and what are the reasons. I think this is the way things can go. I am thankful to Honorable Minister that Curchorem never had a tie-up. Just recently, after continuous following a few days back, our Buaji Hospital is now become a Deen Dayal tie-up hospital in Curchorem, only hospital. So I thank him on that behalf also, and thank Honorable CM that whatever I said to do for the hospital, he has done. But whatever is less is done, now I, Honorable CM and Honorable Vishwajit Bab should bring the doctors. That is all I request. And last but not least, Food and Drug Administration are doing a good job. But I think we have to spruce them up, and a lot of eateries are happening all the way. Whether it is good or bad or what, please look into it. And I have now, FDA has started online applications. But I think there is a small teething issue. The things don't go as desired by the minister. So kindly look into it. And with these few words, I hope that Curchorem Community Health Center becomes a sub-district hospital as promised by Honorable CM and as promised by Honorable Vishwajit. Bhiupachi garaj na, radpachi garaj na, CM statement is there on record. So please see that it is done immediately. Thank you, Speaker sir. Okay, Rajesh Faldesai. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव डिमांडाचेर 47, 48, 49 आनी 51 उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, खरोखरच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, त्याच बरोबर हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणेचें अभिनंदन करता. कारण आयज जर तुमी पळयतलो आमचे GMC म्हटल्या बरोबर आख्खे आजू बाजू महाराष्ट्रा म्हण किंवा कर्नाटका म्हण सगळे लोक येता. आयज थंय तूं व्हडल्या व्हडले हितूनय वच, व्हडले व्हडले प्रायवेट हॉस्पिटलान, पण जी आयज पळय आमची जी थंयसर जी हें मेळटा सुविधा ती खंयच मेळना. स्पीकर सर, खरोखरच थंयसरले डीन म्हण बाकीचे डॉक्टर म्हण केन्नाय जरी फोन केलो रातचो 1, 2, 3 इवन मिनिस्टर जाल्यार फोन घेता आनी बरी एक सुविधा आमकां थंयसर ते दिता. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हजें सांगपाचें म्हणजे मेन आतां जें पळय आमचें सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल जें येयल्लें आसा आनी आमचो टाटा मेमोरियल तेंच्या बरोबर आमचो MOU जाल्लो आसा. खरोखरच आयज जो कॅन्सर जो पळय पेशंट जाल्लो आसा तांकां एक न्यू लायफ मेळ्ळेलें आसा, तेंची आशा भरपूर वाडलेली आसा. तांकां अशें दिसता स्पीकर सर की आमचो आतां लायफ बरें जातलें आनी आमी जगतले. खरोखरच देवा कडेनय हांव मागता तशेंच जावनी म्हणून, कारण एक आमकां खूब बरो एक सपोर्ट जाल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचो मिनिस्टर आहा डायनॅमीक आनी डॅशींग, कारण कसली जरी जरी ताका जर एक कानार गजाल हाडून जर दिली जाल्यार तो इमिडिएटली तेजी एक्शन घेता. कारण हांवें पयर मिनिस्टराक एकदां सांगलें, हांव ऑफिसान आसलेलो, की आमकां म्हणलें सर, म्हटलें आमकां म्हणलें एम्बुलन्स म्हणलें आमची 3 दीस जाले थंय ना, कारण ती एम्बुलन्स ब्रेकडावन जाल्ली. पण मिनिस्टरान इमिडिएटली ती एम्बुलन्स आमकां विदीन हाफ एन आवरा भितर आमकां थंय मिनिस्टरान आमकां एम्बुलन्स पावयली. स्पीकर सर, फक्त हांव एक मिनिस्टराक परत हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां. स्पीकर सर, लास्ट टायम 30 जुनाक म्हाजो मित्र आनी म्हाजो कुमारजुंवेचो अशें दुसऱ्या बरोबरूय घडटा, त्या खातीर हांव मिनिस्टराचें एक नजरेन हाडून 30 जुनाक सागर नार्वेकर हो एक्सपायर्ड जालो रातचो, आनी तेका मोर्गान जरी दवरतलो जाल्यार डॉक्टरांनी कितें सांगलें स्पीकर सर की ते सगळे डॉक्युमेंट्स झेरॉक्स मारून तूं पयलीं घेवन यो. स्पीकर सर, त्या टायमार रातच्या 10, 11, 12 भायर कांयच खंयची झेरॉक्स मशिनां काडपाक खंय ते एवेलेबल ना, म्हण तो ती बॉडी घेवन तो कितलो वगत तेंची आख्खी फॅमिली टेंशनान तो खंय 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 सोदलो. पण हांव मिनिस्टरा कडेन इतलेंच मागता की तेणी तें एक प्रोविजन करचें, एटलिस्ट एक झेरॉक्स पे, ते पे करपाक रेडी आहा, पण एक थंय झेरॉक्स मशीन दवरचें जेणे करून रातचे 1, 2 विदावट ते डॉक्युमेंट्स दिले शिवाय काय मोर्गान बॉडी दवरना. म्हणजे म्हाजें स्पेशल रिक्वेस्ट आसा, कारण हें म्हाज्या मित्रा बरोबर जाल्लें अशें आनी कितल्याच लोकां बरोबर जाता. सो हें जावपाक नाका. म्हाजो कुमारजुंवेचोच तो फ्रेंड म्हणून हांव स्पेशल, कारण हांव तें मनान याद धरून रावलो म्हण आयज म्हाका उलोवपाकूय मेळ्ळें. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमच्या कुमारजुंवा जें हेल्थ सेंटर आहा तेंय आमकां अपग्रेडेशन जावपाची खूब गरज आहा. कारण आयज जर जर बारीक बारीक जर आमी तुमी पळयतले स्पिकर सर, बांबोळे धांवपाक जावं प्रायवेट हितून जर वयतले आयज तांकां कितें ब्लड टेस्ट करपाक जाय, एक ECG काडपाक, ही जर बारीक बारीक जर सुविधा जर मेवळी जाल्यार खरोखरच अभिनंदन जातलें आनिकूय आमच्या मिनिस्टराचें. कारण ही जी सुविधा जाली जाल्यार लोकांक खुबशें इजी पडटलें, लोकांक बशीक पयशे लागचे ना, प्रायवेट गाडी घेवन वचपाची गरज ना. कारण गांवाच्या गांवां भितर अशें आमचें सांतिस्तेवूय बी आमकां जावपाक जाय अपग्रेडेशन. सेम मशिनां जी चड व्हडली न्हू, ती बारीक रिक्वायरमेंट आहा आनी अपग्रेडेशन जावपाक. त्याच बरोबर आमचें ओल्ड गोंय आसा, मागीर आमचें दिवाडे आसा, हें सगळें जर अपग्रेडेशन जर जालें आनी ही जी आमकां कितें रिक्वायरमेंट जो आसा तो जर आमकां जर दिलो जाल्यार आमचे सगळे लोकांचें म्हणजे बरें उरतलें, हेल्थ बरें उरतलें, त्रास जावचे ना. स्पिकर सर, लास्ट टायम हांवें खूब फावटी हांवें नदरेन हाडून दिली आमकां जी पळय एक दिवाडे एम्बुलन्स आहा, आयज म्हाका मिनिस्टरान आन्सर दिवचें पडटलें आनी म्हाका प्रॉमीस करचें पडटलें. दिवाडेन जी पळय म्हाजी एम्बुलन्स आसा, आमकां फेरी लागता, फेरीची सुविधा एक एकदां सारकी आसना, म्हणून आमकां मिनिस्टरान हांवें सांगलेलें आमकां न्यू एम्बुलन्स दी. जी पळय ती ओल्ड एम्बुलन्स आसा ती एम्बुलन्स तितूंतल्यान उदक गळटा. आमच्या मारिना म्हणून पंच आसा, एवरी डे म्हाका फोन करता, कारण ते खंयचे नाल्यार खंयचे तरी पेशंटाक लागून ती एम्बुलन्स आपयता. उदक गळटा आनी तेजे ड्रायव्हर आनी डॉक्टर त्या गाडयेन कोण बसोंक पळयना. सो मिनिस्टरान म्हाका तें प्रॉमीस करूंक जाय, बाबा आपूण तुका विदीन 8 डेज आपूण तुका न्यू एम्बुलन्स दिता अशें म्हणून मिनिस्टरान सांगूंक. आनी त्याच बरोबर म्हाजो डिमांड आसलेलो, जे दिवाडकार म्हाजे भाव भयणां आसा, जी म्हाजे आई बाबा जी कोण आसा तेंकां आतां तुमी पळयला कितलो पावस येयलो, आमकां फेरयेन थंय हेवी प्रॉब्लेम जाता, उदक भरता, सगळें भरता. तेका लागून आमकां 20 बेडेड हॉस्पिटल हांवें मागलेलें. स्पिकर सर, हांव मिनिस्टराक जागो सुद्दां थंय हांव दितां, इवन जागो ना म्हणून आनी रिजन आनी नाका, बाबा जागो तूं दाखय, आमी फाल्यां हांव जागो दितां, तुमी थंय एक 20 बेडीचें जर हॉस्पिटल जर बांदलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें. कारण कारण कशें आसा स्पिकर सर, कोणी जरी बरो ना रातचो 12च्या उपरांत फेरी बंद आसता, तांकां कितलो जर हॉर्न मारून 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 ते आपयले जाल्यार ते पेशंटाचे थंय जीव वचोंक शकता, तेज्या उपरांत ते येता. म्हणजे ह्या सायडीन जी फेरी आहा ती त्या सायडीन वचपाक, एक्चुली ती त्या सायडीन दिवाडेचे वटेन जर पार्क जर जाल्ली जाल्यार आमकां खूब बरें जावपाचें. कारण ना जाल्यार ते 2-2 वरां जर अशें जर जालें जाल्यार मनशाचो जीव वयता. म्हणून फेरयेचो प्रॉब्लेम आसा, म्हणून आमकां थंय एक जर 20 बेडीचें जर हॉस्पिटल जर आमकां जर मेळ्ळें जाल्यार आमचे कितलेशेच लोकांचो जीव वाचोंक शकता आनी आमकां त्रास जावचे ना. कारण आतां जर पावसान जर तुमी जर पळयत जाल्यार आमकां हेवी प्रॉब्लेम जाता स्पिकर सर थंय, तो आनी सांगपा सारको ना, इतलो आमकां थंय प्रॉब्लेम जाता स्पिकर सर. त्याच बरोबर आनी एक हांव तुमकां सांगूंक शकता स्पिकर सर, FDA ही आतां भायल्यान बनाना येता, केळीं येता स्पिकर सर, हे चॅक करपाची गरज आहा, कारण तितून कॅमिकल घालून ती पिकयता. सो ती सारकी इम्पॉर्टंट आसा, कारण चड गरजेचें. कारण तुमकां सांगू स्पिकर, कॅन्सर बी कशें जाता, हे कॅमिकलानूच मनशाक कॅन्सर बी जाता. म्हणून म्हाका अशें तरी दिसता की ते जाता तितली बेगीन तेणी एक्शन घेवन FDA ती तांकां तेंच्या पर्यंत ते बंद करपाची सामकी खुबशी गरज आहा स्पिकर सर. त्याच बरोबर हांवें आमच्या मिनिस्टराक आत्तां हांवें म्हटलेलें स्पिकर सर, एकूच मिनट, हांवें मिनिस्टराक म्हटलेलें की आमकां जाता तितली बेगीन ही जे अपग्रेडेशनां जें आमचें आसा, आतां आमचें एक खोर्ले खोर्ले आमचें हेल्थ सेंटर आहा तें बरें आसा, त्यात थंय आतां गर्दी, आमी ताका मिनी GMC म्हणटा, थंय आमची बरी सुविधा आसा, डॉक्टरूय बरें काम करता. त्याच बरोबर जर हे बाकीचे जर आमकां मतदारसंघान म्हणजे बाकीच्या जर पंचायतीन जर आमकां मेळ्ळें जाल्यार आनी करून आमकां खूब बरें जातलें. स्पिकर सर, म्हाका फक्त मिनिस्टरान आयज तुमच्या हितून म्हाका हावजान म्हाका हें प्रॉमीस करचें पडटलें की म्हाका दिवाडेची एम्बुलन्स, कारण ती दिवाडे आमकां बरी कित्याक लागून जाय स्पिकर सर, कारण ती फेरयेन घालतात परत बंद पडटा, म्हणून आमकां ती जाय स्पिकर सर. आनी इतलें सांगूंक सोदता स्पिकर सर, जें आमचें मेडिकल जें हॉस्पिटल आहा, म्हाका तरी अशें दिसता म्हणजे तें हॉस्पिटल अशें आसा की आनी तें खंयच आसचें ना, इतलें बरें. आजू बाजूचे लोक येता आनी खरें खरें तोखणाय करपाची गरज आसा. डॉक्टरांची म्हण, बाकीची म्हण, सगळे बरें काम करता, केन्नाय फोन मारल्यार घेता आनी जेणे करून कितलेशेच लोकांचो जीव आमच्या हितूंतल्यान म्हणजे मंत्र्याच्या हितून म्हण, डॉक्टरांच्या हितूंतल्यान वाचलेलो आसा. स्पीकर सर, हें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. Thank you. Praveen Alekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 48. आयज जे आमचे कासारवाण्या ज्या PHC जे आसा ते ना म्हटल्यार 10 विलेजीस आयज थंयसर सरावंडींग आसा आनी 25,000 लोक आहा सरावंडींग. कित्याक आयज पेडण्या सारक्या गांवान आयज पॉप्युलेशन वाडत आहा. कित्याक आयज एअरपोर्टाक लागून खुबशे लोक आतां भायले येवन रावतात. तेका लागून आयज जे पळय कासारवाडणे PHC आहा ते आयज OPDन विजिटूच करपाक म्हाका दिसता दिसाकूच लोक ना म्हटल्यार 150 तरी लोक येतात. आमचे लोकल लोकूय आसता आनी हे भायलेय लोक आसता. तेका लागून म्हाका दिसता थंयसर सुविधा ही सारकी ना. तेका लागून म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा हेजेर लक्ष घालपाची खूब गरज आसा. तशेंच ना म्हटल्यार ते एका 35 इयर्स ओल्ड स्ट्रक्चर आसा. ते 35 इयर्स ओल्ड जाल्यार आयज त्या स्ट्रक्चरान खुबशी लिकेजीस आसा. तेका लागून म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा आमचे CM सराक, PWD minister आयज तो आसा, तेणी जाता इतले बेगीन सर्वे करून जे स्ट्रक्चर आतां लिकेज जाता ते एटलिस्ट खंय तरी तेजे एज फास्ट तेजे रिपेर करून दिवचे. कित्याक आतां पावसान खुबशे लोक आतां सद्या डेंगू चालू जाला, तेका लागून खुबशे लोक थंयसर आतां पेशंट येतात. तेका लागून हे जाता इतले बेगीन हेजी दखल घेवपाची खूब गरज आहा. तसोच म्हाजो एक ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा कित्याक आमकां ह्या न्यू हॉस्पिटल एक दिवपाचें. कित्याक जे आयज हॉस्पिटल आयज जे हें आसा ते 12 बेडीचें आहा. कित्याक आतां पेडण्यान खुबशें पॉप्युलेशन वाडत वयतलें जाल्यार हें आमकां 12 बेडीचें हें पावचें ना. तेका लागून म्हाका दिसता 30 बेड्स अशें एक हॉस्पिटल बऱ्यान बरें. कित्याक जाग्याची गरज ना, कित्याक जागो ऑलरेडी आसा थंयसर बऱ्यान बरो जागो आहा. जाल्यार हे ओल्ड स्ट्रक्चर 35 इयर्स ते तुमी हें करून जाता इतले बेगीन म्हाका आयज हें करून दिवचें. कित्याक आपूण हॉस्पिटल न्यू बांदून दिता म्हणून पेडण्या सारक्या गांवान. कित्याक आयज तुमकां खबर आहा खुबशे लोक आतां आमच्या पेडण्यान स्थानीक जायत आसा. तेका लागून ही गरजेचें हें आसा हॉस्पिटल आनी लोकांच्या हेल्थाक लागून. तशेंच म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ती लॅबोरेटरी आहा ती जाता इतले बेगीन मातशी अपग्रेड करची. तशेंच आयज एक्सरे मशीन आहा, आतां टॅक्निशन तो विकान एकदां येता, थंयसर एक रेगुलर आमकां टॅक्निशन दिवचो. तशेंच अर्जंट रिक्वायरमेंट आसा 2 MTS आनी 1 ड्रायव्हर, ते बी जाता इतले बेगीन आमकां एवेलेबल करून दिवचे ऑनरेबल मिनिस्टरान. तशेंच at least once or twice a week आमकां ENT, एक ऑर्थोपेडीक आनी गायनोलॉजिक्स एक आमकां विकान ट्वायस तरी दिवचें आमकां. तशेंच एक कोरगांवां हेल्थ सेंटर आसा तेजेरूय लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी कित्याक कोरगांवां सारके गांवान पॉप्युलेशन खूब आसा, तेका लागून म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की कोरगांवचें हेल्थ सेंटर जाता इतले बेगान हांगासर आमकां एवेलेबल करून दिवचें. जो आयज हांवें तुमकां डिमांडाक उलयल्लो आसा तें आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजें इन्शुरन्स दिवचें. Thank you. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motion moved by me and oppose the demands. Speaker sir, आमी इंग्लिशीन आयकलां की हेल्थ is wealth म्हणून. बीजेपीक जी भाशा आवडटा तातूंत संस्कृतीन म्हणटात की आरोग्यम धनसंपदा म्हणून. म्हणल्यार कितें, हेल्थ जर बरी आसली जाल्यार you can achieve anything म्हणून. आतां बाब सुभाष शिरोडकर, सुभाष फळदेसाय, काब्राल सगळ्यांनी सगळे आसात आनी फुडें मंत्री बसला. मंत्री पळय कसो बारीक जाला, हेल्थाचेर खूब कुयदाद घेता. आनी हांव वाचतालो म्हणजे मॉडर्न सायन्सीन ताका कितें म्हणटात काय म्हणून, you can challenge ageing, you can do something called bio hacking. कळ्ळें तुका न्ही? मागीर नेक्स्ट हें तें की तूं जाणटो जातलो, वर्सां चड वतली तेन्ना तूं जाणटो जातलो अशें म्हणून ना, तूं भुरगोय जावंक शकता. तें म्हाका दिसता तितलें फुडें बाब विश्वजीत पाविल्लो आहा. And everybody has to notice it. If we are not noticing, आमचे दोळे सारके ना, चॅक करचे पयले आमी दोळे सारके आहा काय ना ते. कोणूच हाजेर कशें उलयना तें कळना म्हाका. People have to congratulate him, speaker sir. But now I am not standing to congratulate him, I am standing to oppose and to point out certain things. The first thing being that the budget for health services has been reduced from last year's estimate of 1,045.64 crores to 838.47 crores, which is 20% drop in the budget. Speaker sir, तुझे revised budget original estimate 2,091 crores जाल्ले, पण मिनिस्टरान म्हाका दिसता एक्सप्लेन करचें पडटलें की इतली लीड बीजेपीक बी हाडून ताजे पोर्टफोलियोन बजेट कित्याक देंवता आनी गोंयची जनता कित्याक हाजे खातीर, why has the Goan population to pay a price for this thing which is not understandable. Investment in health has to increase न्ही, why should it go down? Speaker sir, under supplies and materials for medical depot, estimated budget for last year was 40 crores. This year it has been increased to 63 crores in the revised budget. In the revised budget you increased it to 63 crores. This year it has been brought to 10 crores. हाजो अर्थ कितें, काब्राल आत्तां फार्मासीचेर उलयतालो, म्हणल्यार ते भायल्यान फार्मासीनूच घेवचें पडटलें, गव्हर्मेंटान भितर आनी कांय मेळचें ना. तूं 40 कोट्याच्यान 10 कोटीचेर पावलो. Speaker sir, capital expenditure under health services which include maintenance of health service building estimated at 72.97 crores has been brought to 55.5 crores. हाजो अर्थ कितें, हेल्थ सेंटरां मेंटेन करप ना. आतां हें budget is a suppose to be a future ready Goa तयार करपा खातीर बजेट, हाजेर कमी कशें जाता? मडगांवचें हेल्थ सेंटर कोसळ्ळें, तें कॉन्ट्रॅक्टरान थंय काम बंद केलां. तें काम बंद कित्याक केलां तें मंत्र्यान चॅक करचें. स्पीकर सर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जीएमसीचो 8 कोटी कमी जाला then last year. हाजो अर्थ कितें, जीएमसीन आनी आनी स्टाफ गरज ना. Speaker sir, autism intervention centre म्हणून एश्युरन्स दिल्लें तुवें 2023 Setting up of an autism intervention center has been accorded in the decision taken during the cabinet meeting of the Council of Ministers held on 10/1/2024 for contractual appointment of HR for autism intervention center. Budgetary allocation खंय आहा? ह्या वर्सा budgetary allocationूच ना. Speaker sir, 15 to 20 cases autism भुरग्यांच्यो every month detect जाता अशें म्हूण हांवें आयकलां. Each child needs an intervention once in 6 months. But then your budget for it is zero. Speaker sir, एक सचिन नाईक आनी एडविन डिसोजा म्हण तांणी म्हाका मेल धाडल्या on a need for an additional government medical college in Goa, जे आतांच बाब निलेश काब्रालान उलयलां की मेडिकल कॉलेज नवें येवचें, गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज नवें येवचें. स्पीकर सर, हांव हें आमचें South Goa district hospital AIIMS करचें म्हणून एकदां युनियन हेल्थ मिनिस्टरा म्हऱ्यान गेलो. युनियन हेल्थ मिनिस्टरान म्हाका सांगलें तें जावपाचें ना म्हणून, बरीं लक्षणां म्हाका लागलीं ना. तो कोण रे तो, नांव ताजें मोडवाडी आनी आं मांडविया, हय मांडविया. पुणून आमी जे एम्स डिमांड करताले ते प्रधानमंत्री हांगा आयलो लोकसभेच्या इलेक्शनाक आनी ताणें म्हणलें की आपूण एम्स करतलो म्हणून. आतां खंयचें एम्स करतलो? आमचें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल काय एक नवें हॉस्पिटल येवपाचें आहा तें हेल्थ मिनिस्टरान सांगचें पडटलें, काय हो चुनावी जुमला तोय सांगचें पडटलें आपले एड्रेसान. स्पीकर सर, आतां हाय कंपिटिशन आनी लिमिटेड सिट्स जे काब्रालान म्हणलां तें I am going a little bit more. 68 general category seats आहात आनीक we are losing the opportunity to create good doctors because we are not willing to start another government medical college. भायर वता ताका कॅपिटेशनाक खूब पयशे दिवचे पडटा आनी sometimes is not affordable. Government initiative जाय, कॉलेजाक मिनिमम 50% सीट गोंयकारां खातीर रिजर्व जाल्ले जाय. म्हाका दिसता की सरकारान नवें गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज 24-25 कशें जातलें हो हें एक्सप्लेन करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, कार्डियोलॉजी आनी cardiothoracic unit Goa medical college आनी हॉस्पिटल, हें गोवा मेडिकल कॉलेजीन हांवें खूब दीस काडले. म्हजो बापूय जेन्ना थंय हॉस्पिटलान आशिल्लो तेन्ना, आनी हे भुरग्यांनी आमकां खूब आदार केलो. हे भुरग्यांक 2013-14 वर्सान वॉर्ड एटेंडंट्स म्हणून घेतिल्ले कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर, तांकां मागीर डेजिग्नेट केले की मल्टी टास्कींग स्टाफ म्हणून ट्रेनींग दिलें. आतां गेले 5 वर्सां तांणी काम करून, 5-8 वर्सां काम करून तांकां जॉब सेक्युरिटी म्हणटी ना, तांकां रेगुलर बेनिफिट्स ना. Jobs that they are doing are basically permanent in nature, but they need to be regularised. Speaker sir, lab technician, nurses, MTS, medical officers सगळे हे कोविडान जे घेतिल्ले तांकां म्हाका दिसता रेगुलरायज करपाक जाय, कित्याक ते आमचे कठीण टायमान आमचे प्रदेशा बरोबर आनी आमच्या लोकां बरोबर ते लाविल्ले आहा. लॅब टॅक्निशियन जे कोविडाच्या टायमार काम करताले तांकां 4 म्हयन्याचे पयलीं काडून उडयले. हें म्हाका दिसता हें कसलें सबका साथ सबका विकास तो कळना म्हाका. Speaker sir, doctors, medical officers under NHM should be regularized or give them a permanent scale. This NHM staff also worked during COVID. 8 states in India have regularized NHM. महाराष्ट्रान प्रोसेस हो स्टार्ट केल्लो आहा. हो डबल इंजीन गोंयान कित्याक फेल जाता तें सांगूंक जाय. Speaker sir, speaker sir, there are concerns regarding recruitment and implementation process of Ayushman Bharat digital mission. Discrepancies आहा speaker sir in the recruitment and implementation process. National health authority म्हणून आसा, तांणी गायडलायन्स दिल्ल्यो आहा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशनाच्यो. तातूंत अशें नोट जाता की आमचे गोंयान 4 पोजिशनां घेतल्यांत, including an additional CEO without obtaining prior approval from the central government or NHA or and even by bypassing the Goa's health minister. हें म्हाका कंप्लेन आयिल्ली आहा लोकां कडेन. Please look into this. Speaker sir, हो recruitment process for these positions has been is raising concerns because it has bypassed standard procedures, written examination, formal interviews. Additional CEO म्हणटो कितें ताका स्पेसिफीक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी कांय ना, ताका जस्टिफिकेशन कांय मेळना. तो 2 लाख सॅलरी घेता, equivalent to an IPS or IAS officer. आनी म्हाका हांवें आयकलां ते भशेन एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन फक्त bachelor in dental surgery BDS. So speaker sir, financial implications for the expansion of Ayushman Bharat digital mission next 5 वर्सांक कितें आसतली, हें एलोकेशन रिड्यूस केल्लें आहा 50 कोटीच्यान 10 कोटीन. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता हाजेर मंत्र्यान आन्सर दिवचें पडटलें. स्पीकर सर, डिजीजीस डेंगी म्हणटा ती जुनान वाडटा. एक 140% spike in dengue cases have been seen. चड करून ह्यो नॉर्थ गोवान दिसता. By the end of May, there should have been awareness, inspection by the health department once the rain starts. They are doing it in some way, but dengue somehow keeps coming. Now it is also coming into my constituency, which is supposed to be otherwise a very good constituency infrastructurally. Speaker sir, एक statistics एलिक्यून दिल्या ते भशेन 540 cases of oral cancer have been reported in the last 5 years. If we consider an average of 3 lakh rupees on treatment, total expenditure from the government is 16.2 crores only on oral cancer. Speaker sir, हे इतले पयशे जर सरकाराक मोडचे पडटा ओरल कॅन्सर लोकांचो क्युअर करपाक, then it justifies a complete ban on the manufacture, sale and distribution of tobacco, paan, etcetera. हो बॅन फक्त पेपराचेर आसूंक जायना, it should be enforced strictly. आज सगळ्यांक आमी पणजेच्यान दिसता ते सगळे ते कोण ते पान मसाल्याचीच एड दिसतात, पूण तांचें नांव दुसरें आसता, काजिनो आनी ते दिसतात. स्पीकर सर, आतां breast cancer is the most common cancer amongst women. हांव जाणा की तुमी स्क्रिनींग करतात, पूण आमकां मोर टेस्टींग फॅसिलिटीज जाय to check all this type of diseases early. एक स्पीकर सर, म्हाका मेल आयिल्ली एक मारिया डिसोजा म्हण बायलेची. ती म्हणटा, she is expressing concern over the rising number of cardiovascular deaths. आज स्पीकर सर, अशें दिसता, लोक म्हणटात की बरो तरणाटो, गिरेस्त मनीस, हेल्थ एक्सरसायज करपी, टाक करून हार्ट अटॅक येवन वता. तो कित्याक वता? चड करून तें कोवीड वॅक्सिना खातीर आसतलें अशें एक फिलींग जाल्लें आहा. आतां म्हाका दिसता, हांव मंत्री म्हणून मंत्र्याक विचारता, मंत्र्यांनी 3 वॅक्सिनां घेतल्यांच आसतलीं न्ही? विश्वजीत, तुवें घेतल्या आसतलीं 3 न्ही? तुवें 3 घेतल्या, आमी 3 घेतल्या, आमी केन्ना उसळ ताट करून. सो तें मातशें सांग, कितें कितें जाता तें and whether it can be prevented. कित्याक खूब जाण गेले, बरे बरे लोक वतात. He also must be aware that so many people who are very well to do, doing regular exercise, suddenly are conking off. आनीक minister in the morning said it was because of lifestyle. I don't think this is lifestyle. This is this type of sudden death is being felt, public is feeling, I'm not a doctor, but there is a general feeling that it is because of the effects of this COVID vaccine. पूण तें जर आसा जाल्यार how to prevent this has to be also done, and I think you have to encourage regular testing and promote a healthy lifestyle. Speaker sir, एक इशू आहा डिमेन्शिया. हांव पयर एक फॅमिलीच्या घरा एक गेल्लो. एक 30 लोकांची एक पार्टी आशिल्ली, 30ूच लोक. It's a small get together. Among this there were three good old ladies, well dressed, nice looking old ladies, and smiling at you and all that. First, nobody could recognize that these people were actually suffering from dementia. They didn't know anything. And 3 out of 30 in a party of 30 people, mostly of senior citizens, तीन लोक तातूंत are suffering from dementia. Speaker sir, हो डिमेन्शियाचो problem is a growing problem. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, अशें जर जाता आनी चड करून मेजर इशू थंय म्हणटात ते is of a caretaker. आनी चड करून जेन्ना घोव आनी बायल दोगूय सर्विसीन आसतात तेन्ना मनशाक हांकां कशें राखप? Old age home is not the solution for that because they require personal care. म्हाका म्हजी आवय बापूय दोगूय गेल्लीं आहा, but they also suffered from this problem. We could perhaps afford to have the care for them, but others can't. I am requesting the minister, this is across party lines and this is not as a cut motion. I have not moved it as a cut motion also. You try to think about making a provision for a dedicated home for these dementia patients. हें पळय, try to look at it. You have got, you also try to see CSR if there is no provision in the budget. But I think it is very difficult, especially when the husband and wife are working. People who have gone abroad, they can afford it because they can send money from there. But many who are in Goa, and this is happening, this is becoming very rampant. So I think this has to be looked at with a big, large heart. The Honorable Minister has been getting CSR. Try to please get this CSR for this purpose. हें डिमेन्शिया म्हणटा तें एक व्हडलो प्रॉब्लेम आनी सडनली मनशाचेर इतलो इफेक्ट जाता की म्हाका दिसता ताजेर सोल्युशन जावप खूब डिफिकल्ट जाता. स्पीकर सर, आतां जीएमसीन खूब बऱ्यो वस्तू जाल्ल्यो आहा. डीन डॉक्टर बांदेकर आसतना ताका लेटर ऑफ परमिशन मेळ्ळा, DM cardiology, DM nephrology, DM cardiac anesthesiology, urology, plastic surgery, हे सिट्स बिट्स ताणें परमिशनां घेतिल्लीं आहा. Phase of new lecture hall building, second phase start केल्ली आहा, एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग केल्ली आहा आनी चड करून टाटा मेमोरियल मेमोरियला बरोबर टाय अप केला, ओपीडी स्टार्ट केल्या फॉर कॅन्सर केअर. हाजे खातीर तांचें कौतूक करूंक जाय. मोबायल कॅन्सर स्क्रिनींग बस जी तुमी स्टार्ट केल्या ताजेंय बरें. Assisted reproductive treatment, ART centre जें केलां ताजे खातीर हांव तुमकां म्हणल्यार तोखेतां. Robotic knee replacement surgery perform केल्या, कॉक्लियर इम्प्लांट केलां, state of the art cath lab सुरवात केलां, स्टेट कॅन्सर युनीट केलां. म्हाका दिसता खूब वस्तू जीएमसीन बऱ्यो केला. आनीक फ्री ट्रिटमेंट, फ्री इन्सुलीन, हें कॅमोथेरपी दितात, सगळें बरें आहा, पूण तातूंत थोडे इश्यूजूय आहात. इश्यूज म्हणटा अशें की एमआरआय खातीर एपॉयंटमेंट मेळना, स्ट्रेचर्स, व्हील चेअर्स कमी आहा ऑर्थोपेडीक डिपार्टमेंटान. Speaker sir, X-ray appointments are given but the patient has to wait. Appointment जर 12ंक दिलो जाल्यार पेशंटाचो टर्न येता 1.5 वरांचेर. 1.5 वरांचेर येतकर ताका सांगतात तुका दुसरी एक तारीख दिता. कोर्टान तारीख पे तारीख दिता, ते भशेन हांगा एक्सरे करपाकूय तारीख पे तारीख जीएमसीन जाता. Speaker sir, toilets are in a very bad condition, especially in the old building. मंत्र्यान एक दीस थंय रावंड मारचो. Bed bugs have been reported. Recent cases for a patient admitted in orthopedic ward 108. Speaker sir, last week 50% of the beds in the ICU in GMC were not working condition because there was a leakage. आनी सर्जरीज पोस्टपोन करच्यो पडल्यो कित्याक सर्जरीक आयसीयू बेड जाय पडटा. There are leakages in many wards of the GMC. म्हाका दिसता मिनिस्टरान एक दीस सगळें सोडून फक्त जीएमसीचो टूर कंडक्ट करचो आनी मागीर पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक मेळचो आनी ताका सांगचें की आरोग्यम धनसंपदा म्हण, दोनूय बरें बारीक जावन फीट जावया आनी दोनूय कितें करीत रावया म्हणून. तुवें ताका पळोवना काय बरो हें जाला, तो अर्द जाला मरे, कोणेच पळोवंक, nobody is speaking about this. The bio hacking म्हूण करता तो, तो सारको नेक्स्ट फुडें पाविल्लो आहा. स्पिकर सर, तो फुडें पावतना ताणें जीएमसी फुडें व्हरचें अशें हांव मागतां. जीएमसीक फंड जाय आनी जीएमसीक फंड जाय जाल्यार तुजें लेफ्ट हँड सायडीन तुवें मातशें कितें तें कॉम्प्रोमायज बिम्प्रोमायज करूंक जाय आनी ताजे खातीर लोकांचें कल्याण करूंक जाय. ना जाल्यार आमच्या पेशंटांक बरो ट्रिटमेंट मेळचो ना. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की फंडा खातीर जीएमसीक, तुमच्या राजकारणा खातीर जीएमसीचेर फंडान फाटीं फुडें येवचें न्ही. सर, पळय, हांव मुद्दाम तो उलयलो म्हणून सांगता हांव, आमच्या मदीं राजकारणूय कसलेंच ना आनी जीएमसीची फंडा खातीर कसलीच फायल केन्नाच आडोनूय उरना, खंयसरूच उरना. जाय जाल्यार हेल्थ मिनिस्टरानूय सांगचें, केन्नाच उरना. Speaker sir, you have to appreciate me how fast I got a response from him. Exactly this is the response I wanted, and I thank the Chief Minister for being so responsive, but the figures don't indicate that. If you go to see the figures, the cut in the budget I have just proven. It's nice that you respond like this, people of Goa can see, but the figures show that there has been a laxity when it comes to giving support to the GMC. Speaker sir, आतां थंय मेडिकल सुपरिटेंडंट आहा डॉक्टर राजेश पाटील म्हणून, बरें काम करता. पीआरओज जे आहात, श्रीकांत गावडे, शफी आगा, प्रसाद गांवकर, उदय गांवकर, प्रवीण च्यारी, विपुल कंटक, श्रद्धा उमरसकर, विद्या बागकर, अश्विनी वेलुस्कर, रुपा डिचोलकर. तुमी म्हणटले हांव इतलीं नांवां कित्याक घेता काय म्हणून. हांव नांवां इतल्या खातीर घेता कित्याक विश्वजीत केन्ना केन्ना फोन काडना, आमचेय फोन काडना. मागीर हांकां आमी फोन मारतात रातचे 2 बिनाक वचून फोन घेतात, आं काम बरें करता. तूं फोन काडना म्हणून हांव तुका हें पब्लिकली सांगता, पूण तूं तसो म्हजो काडटा खंय, तो दुसऱ्या परस चड काडटा, पूण केन्ना केन्ना जाय तेन्ना तो फोन काडना, म्हणटकीर तांकां फोन मारचे पडटा आनी ती आमकां सर्वीस दितात. Therefore we have got to accept that ती बरी करतात. तुजो कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंटान डॉक्टर अमर प्रभुदेसाय, डॉक्टर गुरुप्रसाद नायक हे बरें काम करतात, आनी therefore we it's also our duty to appreciate this. Speaker sir, staff जे आहा गव्हर्मेंटान डिसायड केल्लें आहा कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर नॉर्थ आनी सावथ गोवा हॉस्पिटलांक 8 consultant, 10 medical officers, 20 nurses, 1 matron, 6 OT anaesthesia technicians हे घेतले म्हणून. हे jobs are actually permanent in nature, but you are trying to take them on contract. So hire them on probation, but do not hire them on contract. Speaker sir, South Goa district हॉस्पिटलान doctor Rajendra Borkar आमकां जाता तितलो पावता, पूण तें hospital remains a referral hospital. It is not become full fledged. I had to go to the court to make it full fledged, and I still feel that you all are not sincere when it comes to making it full fledged. Today, so much so that the most vocal member from the ruling benches had to become vocal and almost emerging like an opposition within the ruling, for which I congratulated my friend Mr. Nilesh Cabral. He has also very clearly told you all that your South Goa District Hospital is not useful when it comes to Curchorem patients. 50 kilometers they'll reach in GMC and may conk off, may kick the bucket. So ताजे खातीर स्पीकर सर, एक कॅथ लॅब ना सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, हें तूं 1 ऑगस्टाक सांगतलो म्हूण तुवें सकाळीं सांगलां. Neurosurgery unit, no MRI unit. South Goa district हॉस्पिटलाक दोतोरांक पसून गाडयो जाय. 4 जनरेटर आशिल्ले स्पीकर सर, एकूच वर्किंग कंडिशनान आहा आनी ताजो रिपेर केल्लो आहा आनी तो कनेक्ट केला आयसीयूक. हो जर जनरेटर फेल जालो, तो पेशंट आयसीयून आहा तो डायरेक्ट मोर्गान पावतलो. हय ना? तो जनरेटर रिपेर केल्लो जर फेल जालो, तो आयसीयूंतल्यान मोर्गान ट्रान्सफर करचो पडटलो. स्पिकर सर, अशें पेशंटाची फकाणां करप सारकें जायना. म्हाकाय तें सोबना, पूण this is the reality, so I have to say it. Speaker sir, एक हांवें मेमोरेंडम केल्लो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर. पॉयंट असो आशिल्लो आनी हो एड्रेस केल्लो चीफ सेक्रेटरी, कित्याक राजकारण हाडचें न्ही म्हणून, चड करून लोकसभा इलेक्शन आशिल्लें म्हणून. आशिल्लें कितें की the system of consulting doctors attending patients only till 1 p.m. must stop. All consulting doctors should be deployed for work till 5 p.m. दोतोर जो कन्सल्ट करता तो 5 वरां मेरेन तरी आसूंक जाय म्हणून, 1 वरां मेरेन कित्याक काय म्हणून. रिस्पॉन्स तांचो कितें आहा? Consultants are available in the OPD from 9 a.m. to 1 p.m. 2 p.m. to 4:30 p.m. they attend IPD patients. However, concerned department doctors are available. Speaker sir, hey play on words खूब केल्ले आहा. It looks like you are going in the court. This is not court. This is an elected representative putting up issues for a hospital which is right bang opposite my house. Speaker sir, 20% of the sanctioned posts at the South Goa District Hospital are vacant. 133 vacancies against 642 sanctioned personnel. This insufficiency increases the load on existing staff, would result in suboptimal service. हें हांव तुमकां आतां सांगूंक सोदतां स्पिकर साहेब. थंय आतां खंयचोय इशू जर काडलो जाल्यार म्हाका दिसता 129 of the current personnel at the hospital are on contract basis. तांकां परमनंट करा. The people who have lost their farm land, land losers, तांकां कसलेच जॉब ह्या हॉस्पिटलान मेळूंक ना आनी भायल्यान जर त्या हॉस्पिटलान येवन जॉब घेवंक लागले तांकां सोडून, जाल्यार ह्या हॉस्पिटलाक आमी टार्गेट करचें पडटलें. हें हांव सरकाराक वॉर्न करता पयलींच. South Goa District Hospital requires a cardiac center. Shortage in casualty services. Casualty department, and there is a significant shortage of both nurses and support staff tasked with transferring doctors to the wards. दोतोरांचीय प्रमोशनां जावंक ना. दोतोरां खातीरूय उलोवंक जाय. स्पिकर सर, हांवें तें एक पळयलां की जेन्ना पेशंट आसता आनी दोतोर जे especially the new interns, they are made to work like labour आनी तांची परिस्थिती पळोवन वायट दिसूंक लागता की बाबा, इतलें शिकून, इतले अभ्यासू आनी नंबर वन येवन तांची परिस्थिती कितें काय म्हणून. So Speaker sir, vacancies resulting from retirement of senior doctors are yet to be filled. So एक अशें जाता की लँड लुजरांक कांयच ना. नो फॅमिली आशिल्ल्यो ज्यो कल्टिवेट करताल्यो जमीन त्या हॉस्पिटलाची, आंद्रू बार्रेत, रोजालीन क्रास्टो, मारिया मिरांदा, फ्रांसीस फुर्ताद, जोकी झेवियर फेर्नांडीस, कॉसेसांव मिरान, कॉसेसांव मिरान, सिल्वेस्टर मिलान आनी जिवन लोलयेकार. These are tenants of the land who used to cultivate. तांचे फॅमिलीक दितले म्हणून रिटर्न दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना एक हें दिल्लें हेल्थ डिपार्टमेंटान, तें you all have not fulfilled. Speaker sir, ह्या दिसांनी हांव जनता दरबार म्हणून करता आनी हांव फोंड्यां गेल्लो. फोंड्याचें कोण दिश्टी पडना. फोंड्या चार आमदार आहा आनी चारूय आमदार मंत्री आहात आनी चार आमदार मंत्री आसून पडून पचून फोंडेचें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कोमान आहा. हॉस्पिटलूच कोमान आहा. वचपाचें आहा, खंवसोवपाचें आहा, अशी परिस्थिती आहा हॉस्पिटलाची. स्पिकर सर, सो आतां हें सुदारपाक कितें करप? हे चार मंत्र्यांचे भितरल्या एकल्या मंत्र्याक मुख्यमंत्री करचो पडटलो, नाजाल्यार सोल्युशन म्हाका दिश्टी पडना. आतां हो आहा हेल्थ मिनिस्टर, ताका एक उसगांव म्हणटा तो पार्ट लागता थंय. सो तातूंत तरी तें घेवन तरी तूं इंट्रस्ट घेवंक जाय. स्पिकर सर, फोंड्यां सावथ डिस्ट्रिक्ट तें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अर्जंट फॅसिलिटीज आनी पर्सनल जाय. It's a 220 bedded hospital with a total of 174 functioning beds, म्हळ्यार 80% beds. Lack of staff म्हणटा आसाच आनी म्हाका दिसता एक creation of post file move जाल्ली, पुणून आन्सर अशें आयलें की there is a ban on the creation of post for all departments म्हणून. स्पिकर सर, हे हॉस्पिटलाक एक रेडिओलॉजिस्ट जाय, एक एक्सरे ऑपरेटर जाय on emergency basis, especially after 5:30 p.m. Hospital requires a fully functional blood bank. A CT scan is required for diagnostics. Speaker sir, हो जो सावथ गोंयचो एमपी जाला, ताका जारेश्वर म्हणटा देवळान व्हेल्लो कॅन्डिडेट आसतना आनी थंयच्या लोकांनी ताका प्रॉमीस करपाक लायिल्लें, निवडून आयलो तर जाल्यार तूं कॅट्स सिटी स्कॅन तूं हाड, तुज्या एमपी फंडांतल्यान दितलो म्हणून. आनी ताणें थंय उतरूय बी दिल्लें. आतां ताजे कडेन परस्यू करप काय आमचे मंत्री हांगाच्यान हाडटलो कितें सीएसआर बी करून तांकां सिटी स्कॅन हाडटलो? काय थंय आमी एम पी फंडा कडेन वचपाचें तें मातशें तूं सांग तुज्या हातून. स्पिकर सर, फोंड्याक एक sub district hospital which is on par with a district hospital हें गरज आहा. आनी म्हाका दिसता थंय लिफ्टां जीं आहा ती चलना. Patient second floor, third floor चडून वचचें पडटा. सिनियर सिटीजनांक जाल्यार सामकी ही हार्डशीप जाता. आनी हाजे खातीर फंड्स रिलीज करपाक जाय. आनी मुखेलमंत्र्यान तुका आमचे हुजीर सांगलां की जाता म्हणून, तें जाता जाल्यार तें कित्याक जायना फुडलें, हो प्रश्न तुजेर येता. म्हाका दिसता ते भशेन तुका ते पयशे मेळटा म्हण ते म्हाका डावट आहा. सर्जन डॉक्टर्स म्हणटा थंय गेले 15 म्हयने ना जाल्यार ते कोण सर्जनूच ना थंय. सो स्पिकर सर, म्हाका दिसता हें जर तुमी सॉर्ट आवट करना जाल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला भशेन again we will have to move the court, our party will have to move the court in this regard. Speaker sir, हांवें जनता दरबार असोच काणकोण घेतिल्लो. काणकोणकारांनी म्हाका सांगलां की काणकोण कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हणटा तें, थंय मेडिकल स्टाफाची शॉर्टेज आहा, ब्लड टेस्टींग फेसिलिटीजाची शॉर्टेज आहा, ऑपरेशनल एम्ब्युलन्सीज ना. स्पिकर सर, अशेंच पेडण्यां थंय तुवें हॉस्पिटल म्हणटा is not fully functional, फक्त डायलिसीस युनीट चलता. जनरेटर हॉस्पिटलांतलो काडला आनी जेन्ना पावर शटडावन जाता तेन्ना डायलिसीस बंद जाता, सगळें परतें सुरवात करचें पडटा. ते एक आतां जनरेटरा खातीर तुमी इतले कडकी कित्याक तुमकां लागता, इतले तुमी अकलेक कित्याक पावल्या तें म्हाका कळना. आनी ताजे खातीर तो जनरेटर तरी इमिजिएटली कमिशन करात डायलिसीस युनिटाक. स्पिकर सर, हांव मागता की सरकारान सगळे CHC आनी PHCचे ऑडीट करचें आनी एक्विपमेंटाचें वर्कींग कंडिशन पळोवचें. हांवें आयकलें ते भशेन आनी मंत्र्याक बरें दिसचें ना हांव सांगता तें, वाळपय CHCचें एक्सरे मशीन वर्कींग कंडिशनान ना अशें हांवें आयकलां. If this is the condition in the minister's constituency, I can understand the state of other CHCs and PHCs. कित्याक वाळपय म्हणटा is a VIP constituency, थंय जर ही परिस्थिती आहा जाल्यार दुसरे कडेन आनी कितें आसतलें तें कळटा. Speaker sir, speaker sir, mortuary at the North Goa district hospital is off limits for citizens. Speaker sir, he mortuary तुजी जी आसा थंय 3 कॅबिनेट्स आहा, each having a compartment to store 4 bodies. आनीक हांवें आयकलें ते भशेन 3 अनआयडेंटिफायड बॉडीजाचेर हे सगळें भरिल्लें आहा कॅबिनेट्स. आनीक हांवें आयकलां की हें फॉल्टी कॅबिनेट रिपेर करपाक 2 लाख रुपयाचें गरज आहा, ती 2 लाख रुपया अजून तांकां मेळना. स्पिकर सर, डेंटल हातून मुख्यमंत्र्यान प्रपोज केला की तो satellite clinics Goa dental college आनी हॉस्पिटला कडेन करतलो आनी ताका तें स्वयंपूर्ण करतलो म्हणून. खूब बरें आनी म्हाका we have to welcome it, but there is no budgetary provision made. Statement दिवपाक बरें दिसता पूण बजेटरी प्रोविजन ना जाल्यार कितें अर्थ? तुवें कॅपिटल एक्सपेंडिचर डेंटिस्ट्रीचेर 45 करोडांच्यान 18 कोटीचेर हाडिल्लो आहा. स्पिकर सर, म्हणून म्हाका डावट आहा की हें जातलें म्हणून. डेंटल कॉलेज स्वयंपूर्ण जायना अशें म्हाका तरी दिसता. म्हाका दिसता की मंत्र्यान एटलिस्ट 2 dental visits under DDSY for cleaning and diagnosing early dental issues हें अलाव करचें. स्पिकर सर, हांवें आयकलां की डेंटल कॉलेजीन 250 बेड्स आहात, तातूंत 250 चेयर्स आहा, तातूंत 30 chairs are not working. Many patients are sent back for appointments after and called after 30 days. This has to be sorted out on priority. Speaker sir, एक कॉमन गोंयकार, सर्वसामान्य गोंयकाराक प्रायवेट डेंटिस्ट अफोर्ड जायना. ताजे खातीर ह्यो सगळ्यो जागे सारके करूंक जाय. स्पिकर सर, IPHBन हांवें आयकलें ते भशेन as per reports there is a 35% rise in mental cases post COVID pandemic. The real figure may be significantly higher. Speaker sir, so थंय तो सायकियाट्रिस्ट आनी coordinator of the district mental health programme for South Goa is doing a good job, but they need more staff and more resources. Speaker sir, shortage of beds at IPHB and the need for halfway homes. आतां हाफवे होम्स म्हळ्यार कितें आनी हें कितें भानगड? IPHB आहा 190 बेडां. Presently all the beds are full and the patient if he is sent because he is mentally ill is compulsorily discharge in 7 to 10 days. ताका सोडटात भायर, ते तो सोडटा भायर वता, कितें कोफुसांव करता, परतो येता भितर. सो स्पिकर सर, अशें दिसता की 64 पेशंट्सांक हाफ वे होम्स म्हणटा तेजें गरज आहा. सो हांव मंत्र्या कडेन मागता की ताणें एम्पॅनल करचें service provider who have the expertise and experience in maintaining half way homes. Speaker sir, हें urgent allocation of funds for half way homes is required because people with mental illness तांकां पळोवप हें एक बरी सोसायटीची एक लक्षणां. Speaker sir, patients who are destitute and mentally ill are housed in IPHB instead of halfway homes. So कितें जाता, आयपीएचबीन नवे पेशंट्स आनी जेन्युइन पेशंट्सांक येवपाकूच चान्स पडना, कित्याक हे थंयच आहात. जांकां तुवें हाफ वे होम्सान घालूंक जाय आशिल्ले ते आयपीएचबीन मेन बेडां ऑक्युपाय करून आहा. सो हाफ वे होम्स म्हणटा ताजे खातीर तुवें प्रोविजन करचें पडटलें. स्पिकर सर, हांव म्हाका एक पयर आयएमएन, मडगांवच्या आयएमएन इनवायट केल्लो. थंय तांणी तांचे इश्यूज आहा, mainly are the discrepancies under the Clinical Establishment Act. So speaker sir, हांव मागता, I will just summarise it in short. चड करून लॅब्सां खातीर तांचे ते 3 क्लासिफिकेशनां आहा की स्मॉल, मिडियम आनी लार्ज. क्लासिफिकेशन एक्ट म्हणटा small, medium and large. Rules classify them as basic, medium and composite. So ताका manpower requirement in the act says pathologist and microbiologist and biochemist. Rules say pathologist, microbiologist or biochemist. Honorable Minister. Yeah. Under Rule 16, I would like to move the motion, the motion to extend the duration of sitting in the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion Aye. May say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. His time is over. Speaker sir, I was speaking about IPHB and why Mr. Cabral got disturbed, I don't understand. I am perfectly sure that he does not require any such help. And especially now that he is so cooled down. So कितें आहा स्पीकर सर, पावरान आसतना खूब वस्तू जातात. पावरान वता, हांवूय बी थंय आशिल्लो, हांगा पावलो आनी मागीर आमी सारके जातात. सो हें what I am talking about is not that. I am talking about a serious issue where thing about half way homes and IPHB beds. And I think the minister has appreciated it. Anyway, now I am coming to the IMA again. Speaker sir, खूब दोतोर प्रोविजनल रजिस्ट्रेशनां घेवन आहा. 4 म्हयने करतकर तांकां परमनंट रजिस्ट्रेशन घे म्हूण सांगिल्लें under the Clinical Establishment Act. But they said that you know तें जायना म्हणून, सो आमी तें एक्सटेंड करतले म्हणून. सडनली सरकार येता आनी सांगता तांकां ना, तुमी परमनंट घेवंक जाय आनी परतें करा म्हणून. अशें तांणी 4दां परतें केलें. 4दां तुमी तांचे कडेन फीस घेतल्यो. सो स्पिकर सर, म्हाका हें कळना हें कितें म्हणटा तें. So why is this act not being implemented properly? And even if implemented, what is the exact plan for implementation? What is the, who is the task force that is looking into this? Will this curb quackery, and how? And what, how to apply is the Pollution Control Board authorization? ते तुका consent to operate दितात. Online application आहा, म्हयने एप्लाय करतकर आनी फी पावत दितकर पसून इन्स्पेक्शनाक कोण येना. सो स्पिकर सर, म्हाका दिसता हातूंत खूब इश्यूज आहात आनी हो इश्यूज मंत्र्यान पळोवपाक जाय. आतां लेटस्ट म्हणटा तो जाला is हें बायोटीक म्हणटा तें तुगेलें biomedical waste. They are, this Biotique is a very high handed company, then they've got monopoly. So तांकां दादागिरी शी दिसता तांची. आनीक ते like they are saying disposal of sanitary pads, Pampers, this is a work of the municipality. Then if you are going to take it, they are taking it on weight basis, so which is part of their job. So म्हाका दिसता स्पीकर सर, हातून तूं मातसो इंट्रस्ट घे, because don't give monopoly to anybody like this, then they start harassing them. And why should doctors have a trade license mandatory? Speaker sir, Bombay High Court judgment आहा की lawyers and doctors don't require a trade license. So under this Clinical Establishment Act here, they are making doctors have a trade license. Doctor is not दुकान ओगी घेवन बसना न्ही तो. First of all, Clinical Establishment Actaan तुमी दोतोरांचो रिस्पेक्टूच देंवयलो. आतां स्पीकर सर, अशें आसूंक शकता, एक minute speaker sir, doctor Pramod Sawant chief minister आनी doctor Wilfred D'Souza ex chief minister एक जाता, डबल FRCS आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत एक जाता. पूण तुमी एक केलें तांकां, इतलें करून पसून तुमी हे जे त्रास तांकां करूंक लायतात. This is not right and this does not suit a progressive state like ours. Speaker sir, FDA एफडीएन, speaker sir, positive steps घेतिल्ले आहा. हो आमचो रेजिनाल्ड कितेंय म्हणूं, I have been telling FDA, especially their कोण तो आमचो तो डेप्युटी डायरेक्टर, तो रिचर्ड आहा, तो यूज टू कॉल हिम आनी आमी सांगलें, फातोर्डान सगळ्यांचे चॅक कर म्हणून, जे कोण रस्त्यार गाडे आहा तांचे चॅक कर. आनी तांणी केल्लें आहा, ते रेड्स मारतात, सगळें करतात, स्पीकर सर. पूण तांणी फूड सेफ्टी मित्राज म्हणून हायर करतले म्हूण सांगिल्लें, तें कितें जालें? How many are appointed and how many are placed at the Madgaon office? I also thank you for having that Madgaon office, but if the FDA is short of staff, they should hire more staff and deploy them. Speaker sir, एफडीएचें budget reduce जाल्लें आहा, 25.5 क्रोर्साचें आनी 24.7 क्रोर्स केल्लें आहा. स्पीकर सर, एक फूड टेस्टिंग लॅबोरेटरी एसजीपीडीए मार्केटान आसूंक जाय अशें म्हणून आमी सदांच डिमांड करतात, चड करून when I was the target of that formalin attack itself. Speaker sir, with a cut in the budget from 27.5 crores to 20 lakhs, I don't think there is a chance of fulfilling this demand. Speaker sir, ह्यो ज्यो रेड्स जातात आनी सगळ्यो जाता, तातूंत एफडीए चलता, काम करता अशें दिसता. I am not willing to say that FDA कांय करना म्हणून. ते करतात, पूण तांकां मातशें फुडें व्हरपा खातीर आनी फ्युचर रेडी करपा खातीर तांकां सपोर्ट जाय आनी म्हाका दिसता सपोर्ट मंत्री दिवंक शकतलो. But at the same time, I think all these issues that we have raised in the cut motion, especially by speaking this, I hope you can address them. Thank you, Speaker. Speaker sir, डिमांडांक support करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावलां. आमी पळयता की demand number 47, Goa Medical College, एक बरी मेडिकल कॉलेज, सगल्यो फॅसिलिटी आमच्या गोंयच्या लोकांक मेळटा. आनी आमी पळयता, हांव हालींच एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलान गेल्लो आनी तें पळयलें जाल्यार इतलें क्लीन हॉस्पिटल, ते खंय तरी एक हॉटेलान, एक फायव स्टार हॉटेलान गेल्ल्या भशेन दिसलें, इतलें सुंदर हॉस्पिटल आनी तें बरें ट्रिटमेंट मेळटा. ह्या खातीर आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 48आचेर हेल्थ सर्वीस. हेल्थ सर्विसा अंडर आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर येता आनी गांवांत प्रायमरी हेल्थ सेंटराक खूब गरज आसता, जे आमचे गांवचे लोक रावता तांकां. म्हाज्या मतदारसंघात मायना कुडतरी हेल्थ सेंटर आनी नावेली हेल्थ सेंटरची दोन हेल्थ सेंटर पडटा आनी ह्या नावेली हेल्थ सेंटरान दिसाक 300 ते 400 लोक हे आपले चॅकअप करपाक येता आनी ते बरें काम जाता. पूण थंय पळोवपाक गेल्यार खुबशे स्टाफ कमी आहा, MTS, health workers, lab technician, staff nurse, doctor shortage आहा आनी ते मोस्ट ऑफ the staff आसा ते वर्कींग डेपुटेशन बेजीचेर आसा आनी त्या खातीर ते परमनंट स्टाफ दिवपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता, तें जें हेल्थ सेंटर आहा तें सांजचें 6क बंद जाता. जर कोणी समज एक एक्सिडंट जालो, ताका जर समज हॉस्पिटलान व्हेलो जाल्यार ताका डिस्ट्रिक्टान वयचो पडटा, कारण हें हेल्थ सेंटर आहा तें रातचें सुद्दां एक बारीक हेज्या खातीर, ट्रिटमेंट करपा खातीर तें उक्तें आसपा जाय अशें म्हाका हेल्थ मिनिस्टरा कडेन विनंती करता. तशेंच कुडतरी हेल्थ सेंटरान सुद्दां एमटीएस जावं प्यून हे थोडे स्टाफ कमी आहा, तेय थंय दिले जाल्यार थंय बरी सर्वीस लोकांक मेळपाक शकतली. दुसरें, आमी पळयता की हेल्थ सेंटरा अंदर फॉगिंग जावं spraying of gutters and drains for prevention of malaria and dengue. फाटल्या दिसांनी म्हज्या नावेली मतदारसंघातल्या रुमडामळ ह्या पंचायतीन एक 5 वर्साचो भुरगो डेंग्यू जावन मरण येयलो. तेज्या उपरांत जेन्ना हेल्थ सेंटराक कॉन्टेक्ट केल्ले कुडतरी, तेन्ना डॉक्टर, नर्स येवन थंय मागीर तेंच्यांनी तें फॉगिंग केलें तेंच्यांनी. पूण हांव म्हणटा की हें जेन्ना तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना खुबशें एक कोमुदाद जाग्याचेर जी घरां बांदल्या थंय लोकांनी बॅरलां, टायर्स दवरल्या, तितून उदक आसलेलें आनी तेंच्यांनी मागीर दोतोरान तांकां मागीर गायड केलें की हें तुमी अशें दवरपा जायना. पूण हें पयलीं जावपा जाय, स्पीकर सर, प्री मनसून तेंचे लोकां खातीर तें एक सांगपाक जाय स्टाफांनी वचोन, जाल्यार हेजेर कितें तरी उपाय जातलो. आनी एक तो भुरगो आयज 5 वर्साचो डेंग्यू जावन मेल्ले कडेन आसा, ह्या खातीर प्रिकॉशन घेवपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता की आमच्या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ज्यो बाकीच्यो ज्यो फॅसिलिटी जाय, डॉक्टर्स जाय, जे कितें इक्विपमेंट जाय, तेंय सुद्दां जर दिलें जाल्यार खुबशें आमकां जेन्ना बरें, जेन्ना जर सिरियस कितें मॅटर आसता तेन्ना मॅडिकलान रिफर करता, जाल्यार हे खुबश्यो अशे बर्डन मॅडिकलाचेर येवचें ना जर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जर बरें फेसिलिटी दिली जाल्यार. त्याच प्रमाणे medical South Goa medical college जातलें अशें आमी आयकलेलें, हेंय जर जालें जाल्यार खुबश्या भुरग्यांक ताजो फायदो जातलो, कारण आमचे खुबशे अशे MBS करपी भुरगे जावं बरे बरे जे शिकपी जे भुरगे आसा तांकां आवट ऑफ गोवा गोवा येवचें पडटा, कारण आमच्या गोंयांत थोडीच सिटां आसा. त्या खातीर ही सावथ गोवा मेडिकल कॉलेज जाल्यार खुबशें बरें जातलें. तशेंच आमी पळयता आमच्या हेल्थ सेंटरा अंडर ज्यो कितें फेसिलिटी आमकां दिवंक जाय त्यो आमकां तुमी दितले अशें समजता. तशेंच आयज डिमांड नंबर 53चेर उलयता आसतना आमी पळयता की food adulteration, food adulteration is any material that is added to the food with the intention of lowering the quality while increasing the amount for foreign poor and usually substandard chemical compounds that are toxic or undesirable in food are referred to as a food adulterants. It is harmful for health. FDA shall look in this very strictly. दुसरेंच आमी पळयता illegal fish vendors sitting on road side. चड करून आमी पळयता स्पीकर सर की जे मायग्रंट्स प्रत्येक खंयच्याय रोडार तुमी पळया नुस्तें घेवन बसलेले आसता, हें नुस्तें खंयचें हाडटा, हें केन्नाचें हाडटा नुस्तें हें कांयच कळना, आनी आमी जेन्ना घरा कडेन व्हरता तेन्ना आमकां कळटा की हें नुस्तें पेटेर जाल्लेलें आसता. त्या खातीर हेजेर FDA हेंचेर चॅक करपा जाय, तांकां फायन मारपा जाय, जाल्यार तांकां एक भिरांत उरतली की आमी जर जर खंयचें दुसरें नुस्तें जर बरें पेटेर नुस्तें जर हाडलें जाल्यार फायन पडटा. त्या खातीर तांकां एक स्ट्रिक्ट तेंचेर एक वॉच उरतली. ह्या खातीर FDA हें सडनली तेंचेर चॅकअप करपाची गरज आसा. Thank you speaker sir. Yes, Deputy Speaker. Speaker sir, I rise to speak on the demands before today. Speaker sir, I highly appreciate the efforts of the Honorable Minister with regards to the Health Department, also the Dean, the MS, and all the doctors, nursing, and all the staff at GMC, and all the healthcare centers across the entire state. The Honorable Minister has been instrumental in improving the healthcare scenario in the entire state over the past couple of years. However, sir, Speaker sir, I would like to point out that the North Goa District Hospital requires his urgent attention. Many a times we are merely facilitators while discussing with the patients that call us, our voters, our families, our friends, and I'm sure that all the other members have also expressed the same concerns, whether it is the North Goa Hospital or whether it is the South Goa Hospital. We see that a lot of cases are usually referred to GMC. And just like all my other colleagues have spoken about, why do we not decentralize GMC? I was at GMC just 2 days ago at about 12 a.m. with someone who met with an accident, and I could see the situation and the crowd that was there at that time. And I'm sure that if both the North Goa Hospital and the South Goa District Hospitals could accommodate and could manage such incidents, that would also provide relief to GMC as a whole. The patient that I went to see met with an accident in Dhargal and could have easily been treated at North Goa District Hospital. Unnecessary, he had to wait for almost 4 hours before he got treated. This is just one case, and I'm sure that these are the cases that we as legislators are made aware of. But I'm sure that there are so many other cases that go unnoticed. So I believe that it is very important that we try to do our best to make sure that the district hospitals can manage this at an immediate basis so that the patient gets his treatment within the first hour of being at the facility. Speaker sir, we know that the Azilo Hospital at Mapsa lacks the necessary equipment and facilities, which results in these hardships for everyone in the taluka and everyone in North Goa. Subsequently, I would like to make a special mention about the sonography, which takes about 3 months, and an echo, I believe, was told to me that it takes about 4 months. There is a CT scan machine that has been out of order for the last 3 months. Furthermore, MRI patients are referred to GMC, where the appointment takes even longer. We need a full-time MS at the district hospital, and there is a big void in the district hospital's administration. The doctors on bonds are a stopgap arrangement, and there is a need for permanent staff there. Another pressing matter is the incubators and ventilators for newborn babies, which are either referred to again to GMC. And the private hospitals turn out to be very expensive for the common man. So I believe that if this is addressed, this can also take care of that situation. Speaker, sir, we have a morgue with a capacity of 12 compartments, which are occupied by 6 unidentified bodies, and the police are yet to identify these bodies. There apparently is a body that has been there since COVID. 4 of those morgues are not in working condition, and 2 that cannot, we are left with only 2 that cannot sustain the requirements. So all the bodies that are brought to the district hospital are shifted to GMC, wherein again there also there is a big load on that hospital. Speaker, sir, to avoid this, I would like the Honorable Minister to currently, as he is quite dynamic and very efficient in his way of operating, so is his entire office and his entire team. If a little attention or a little time could be given to district hospital, I am sure that we could resolve the same. Speaker, sir, coming to the UHC Mapsa. UHC at Mapsa has been operating without a building for the last 3 years. Through your good office, they are currently being hosted at the physiotherapy center in the old Asilo down in Angod in Mapsa. As I mentioned the last 2 assembly sessions, that there is a property, but the building is in quite a dilapidated state. So if you could try to provide us with a new, with the new infrastructure, Mapsa being the capital of Bardez and being a town, it is a very important central location, and the UHC is very, very much the need of the hour. The staff strength at the UHC is not up to the mark. We require a full-time sanitary inspector to carry out the works. We do not have a vehicle. The staff is using their private vehicles for inspections. This request has been put to you a couple of times. I would request your office to kindly make sure that we are provided with the same. Speaker, sir, like my colleague Bab Nilesh Cabral mentioned, with regards to the FDA, the food is the most important item that we consume every day, 3 times a day, sometimes 4 times a day. We see a lot of eateries all across the state. I do not know how many of them are operating with the permission and the approvals of the FDA. I believe, being a tourist destination, I believe that since we have so many options to choose from different types of foods across the state, it would be very important that we kind of make things a little stringent to ensure that each and every eatery, each and every restaurant that operates gets the clearance from the FDA before operating. So I believe that this drive is very, very important from your department. With that, I would like to conclude, Speaker, sir. Thank you. Yes, Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the demands and support the cut motions and oppose the demands. Speaking, Speaker, on the Health Ministry, Goa Medical College, Goa Dentistry College, Institute of Psychiatry and Human Behavior, and Foods and Drugs. Speaker, sir, पयले सुवातेर हेल्थाचे उलयतना, Speaker, sir, I truly believe that the overall performance of the Health Ministry are 2 big contrasts and 1 sea of indifference. This is my feeling. Speaker sir, the focus of the ministry, सगळो focus ministryचो is only on GMC, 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 GMC. Speaker sir, the health service जी आमगे ही सुविधा आहा, जावं urban area, rural areas, most of this is inadequate. I believe when senior Pratap Singh Rane was the chief minister, हे जे structure आनी खास करून काँग्रेसाच्या टायमार हे जे बांदलेले, today most of this is in dilapidated condition. Speaker sir, one very important aspect is that I feel the focus also should move towards the mental health. जायते कारणां लागून म्हाका दिसता, if you look at the rising cases in IPHB, this is something also apart from the physical health and the physical disease, the mental health पडया because of the stress. This is something that is very, very important that the health ministry needs to look into. Speaker sir, if I sum this up, I feel that through better attention, rather than run-of-the-mill approach, it should not be run-of-the-mill approach, it should be a better attention and better focus on all these three problems. Speaker sir, Goa Medical College is always shining in the media. म्हणजे मंत्री सदांच गोवा मेडिकल कॉलेजाचेर प्रेस कॉन्फरन्सां दिता, media is intervals on speciality, super speciality, continuously he's on the media. Speaker sir, J announcements of cancer treatment, in vitro fertilization, breast cancer, several other treatments. Speaker sir, हें कितें दिसता की लोकांक दिसता की this creates an atmosphere that all is well म्हणून. ते मुन्नाभाई एमबीबीएस पिक्चरां म्हणटाले तो संजय दत्त, all is well, all is well. Speaker sir, this catches the eye of the people. And at that time, Speaker sir, it looks very outstanding in the media, but the reality of GMC, Speaker sir, or the hospital is very, very different on the ground. आतां सगळ्यांक खबर आहा की practically the doctors are trying their best, पूण जीएमसीन पयले सुवातेर beds, the number of beds is inadequate. कितले आमगेले patient are kept on the stretchers day in day out, कितले फोन येता. No wonder the health minister's office is very alert and they support, they support us from the experience in the last 2-3 years. And that's because, or if you look, why are these beds inadequate? कित्याक दक्षिण गोंयचे South Goa district hospital, Ponda hospital, जावं म्हापसाचे आजिलो हॉस्पिटल, हे सगळे hospital are have become referral hospitals. Referral hospitals, which, Speaker sir, is something that is the failure of this system. सगलो लोड जीएमसीचे येता. If we provide better equipment, doctors, surgeons, म्हाका दिसता स्पीकर सर, गोवा मेडिकल कॉलेजाचे हो लोड देंवतलो. आतां स्पीकर सर, आमी सदांच मंत्रीच्या मुखार हें हाडलें, ह्या सरकारा मुखार तें हें हाडलें, मुख्यमंत्रीच्या मुखार हें हाडलें, बट म्हाका दिसता हूंय ना हूंय there is a failure. There is absolutely a failure that the structure of our UHCs, PHCs, South Goa District Hospital, North Goa District Hospital, there is no coordination. Speaker sir, the recruitment and routine of lower category staff at GMC, this is always, Speaker sir, a hot topic within the media as well. And the bell curve tilts towards Sattari. Speaker sir, J budget provision ह्या सरकारान of 107,135 lakhs is made for 24-25, which is only 1.94% more than your revised estimate. आतां there are some findings. There was a question in the morning about the equipments. Few audits that I would like to place to the Honorable Minister. There was an instance where high value equipments were procured and they were kept idle. That delay had a loss of about 5 crore 95 lakhs. Has government done anything with regards to that? मुखेलमंत्री सदांच म्हणटा की पेशंट इनक्रीज जाले, पूण when patient increase, I believe proportionately the consultants also need to increase. एक examples, because if you look at the neurology department, it is always overcrowded. You imagine people coming from Canacona, Sanguem, Pedne, they come there because most of the time appointment ना म्हणून दुसऱ्या दिसा तांकां ती चीट मेळटा. Then they call us as politicians, we have to request the doctors. Doctors जावं डीन, आमगे बांडेकर बाब जावं पाटील बाब जावं सगळे दोतोर ते हेल्प कोताय, but sometimes they also they cannot do anything. So this failure of how do we address, so this is something that I believe is because of the failure at the lower level district hospitals and the PHCs and the UHCs. Speaker sir, this government basically has failed to provide this number of beds to the patients. And now, वखदाचे जेन्ना उलयतना Speaker sir, sometimes I believe that these medicines are not available, some implants are not available, and this is something, because of that, the patients normally are sent for, wait for, they have to wait एक म्हयन्या रावपा पडटा, 2 म्हयने रावपा पडटा. खास करून dialysis, the amount of unit and the setup that is required. Normally, if a patient is diagnosed with dialysis, he has to undergo dialysis with the high creatine level, SGPT, SGOT level. And that patient has to be taken practically sometimes every day. But it is very, very difficult with the current state, especially in rural areas. काणकोणच्या गांवांत स्पीकर सर हो प्रश्न आहा. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना we spoke about that last time, we had asked whether a study was done on why these kidney ailments are happening, especially in the belt of Canacona. What is the way out? See, just dialysis is the curative part maybe for temporary, but actually what is the main reasons? Because अनेक प्रश्न जो GMC येता तो म्हटल्यार जे emergency type of a situation, and when patients are referred to hospitals in private hospitals. आनीक पेशंटाक जेन्ना रिजनेबिलिटी म्हणून हे लोक थिंगा मागीर GMCन सांगता हें बील पोत्तें येवपाक, I believe that there is no coordination. This reasonability, whatever, I don't think any patient or any relative will know whether it is reasonable or not to go in the hospital. Speaker sir, medical waste or waste, there are several cases, and this is sometimes not disposed properly, and this is the need of the hour to avoid any vector-borne diseases. आतां तुकाय जायत पुसा येयला आसतलो फोन की पेशंटाक जेन्ना ओटीन वता आनी तो मागीर भिलो आसता की हाल आपूण ऑपरेशन वयत बी म्हूण, आनी sometimes they kept NBM or nil by mouth. Now when you take them in the morning in the operation theatre, operation थिएटरा भायर वताय आनी because of J OT थिंगा सुविधा or operation theatre is busy, because of that they are kept pending for 2 days, 3 days, 4 days, several times. This has happened. These are common practices because that move around Goa Medical College. Now, Speaker sir, I believe that the annual purchase of medicine, orsa oros, je annual purchase je tumi kotay, it is sometimes delayed, and due to lack of the finance. Due to lack of finance, this is delayed, and then you all end up purchasing medicine at market rate, which is voluminous at expenses today. Why I'm trying to raise this is because there is something that the audit has pointed out about the non-finalization of the annual tender in the past or whatever, whether it is still happening. Because many times they say that you all freeze on the amount of years for 1 year, 2 year, you all bargain with them. I know about that. But Speaker sir, I believe that this medicine should be procured, implants should be, you all need to procure this. Ada, jenna ami prashna gaile, Speaker sir, my reply 52, it says je GMC je staff quarter hai. Ye staff quarter and Speaker sir, 38 number of buildings as per PWD, out of 38, 27 numbers of these buildings are declared to be unsafe. Declared to be unsafe. Mhanje inga they are still occupied by staff, maybe even medical staff. PHC Curtorim, PHC quarters, administrative building Curtorim, forensic lab जे वेर्ना आहा, PHC जे लोटले आहा, all are in bad dilapidated condition. Speaker sir, पयर हेल्थ सेंटर एक कुरचोरेच्या गांवांत you have inaugurated it, but speaker sir, I still feel there is a lot of equipment that is needed. There were issues with ambulances. I think you've given them a cardiac ambulance recently. But there was a lot of need for ambulances. Private ambulances were taken free of cost. But Speaker sir, ambulance is another thing that I would come in detail. Speaker sir, आनी एक बारीकसो जो प्रॉब्लम हिंगा जाता is that आमकां एक रेप्रेजेंटेशन दिलां with regards to the stipend of the medical graduates and the foreign medical graduates. Even after the Supreme Court guidelines, हांकां जे 30,000 मेळपा जाय ते अजून इम्प्लिमेंट हे सरकारान केलें ना. With regards to giving justice to the reserve category of ST, SC during post-graduate medical seats, and this also, Speaker sir, is pending for a long time. Now, Speaker sir, Goa Medical College is the main building, this the college building. This, Speaker sir, as per reports, can collapse any time. Speaker sir, lecture hall je ha, where lecture is being taken, this lecture hall has been abandoned. Speaker sir, structural certificate ji Goa Engineering College in Delhi, the validity of this structural certificate is about to expire. 2 वर्सां Delhi. This is about to expire. 108 ऑफिसाचे J building आहा आनी जे सेंट्रल स्टोर्स आहा, that is about to break. Speaker sir, pharmacy जे थिंगा आहा, हें is it is leaking in the centre. GSIDC has left it open purposely, I don't know. थिंगा जे मेडिसिन दवरताय थिंगा उदकांत भिजोन, whether, Speaker sir, this situation, it is not only dangerous to the doctors, dangerous to the patients as well. Sir, तो पर्पजली म्हणटा पळय न्ही, म्हणजे जीएसआयडीसी कितें उदीक गळोनी म्हणून दवरतले. अरे मागीर मोदें कितें थिंग पोत्रें हें जालां, मोदें होल आहा थिंगा, तूं वचोन चोय, तूं गेलो ना थिंगा. पर्पजली कोण दवरतलो फार्मासी? अरे मागीर चॅक कर थिंगा, कांय हें ना. This is you ask, confirm it, it is this is the current situation. Speaker sir, Anna, one critical issue which is very, very important and something that the health minister needs to look at is the neurodisability in children. Anna, these are special children with, especially with autism. Autism, you've spoken about it. Now, if you look at the spectrum, it is quite wide. And early detection of this is the key. Early detection of autism spectrum and the mental disorder. And that's because जात कितें examination जें करपाक जाय, this is lacking. कित्याक लॅक जाता स्पीकर सर? कित्याक there is shortage at IPHB, shortage at South Goa District Hospital, shortage at North Goa District Hospital. Speaker sir, J clinical psychologist आहा, स्पीकर सर, क्लिनिकल सायकोलॉजिस्ट आहा. मुखेलमंत्री मातशें राव तूं, मुखेलमंत्री बाब हें मातशें आयक मरे. स्पीकर सर, क्लिनिकल सायकोलॉजिस्ट जे पळय थिंग आहाय, even after you all advertising the post, even after giving relaxation, still there is a shortage. Speaker sir, J 2 district early intervention जे तुमगेले सेंटर आहाय in North Goa and South Goa, to get an appointment to ना कोणूय ना रिलॅक्स पासून केले तुमी कितले ट्रेंड काड, you all have how many times you all have relax. So you all need to. Speaker sir, हें पोस्ट जे मुखेलमंत्री बोर्डा एडवर्टायज केला कोण येना. You all have even given relaxation for that. Nobody is coming, but the children are suffering. Post advertise केल्या, कालूच फायल परत पळयल्या हांवें ती. एक्चुअली काल सांगता रे, 8 काय 10 जाण कोण तरी आयला, तिची कमिटी उरलेली पळय न्ही, ती कमिटी आतां फक्त इंटरव्यू घेतले आनी ते सिलेक्ट करतले. म्हणजे पयर हांवें ते हें जाल्या उपरांत रिवायव केला. स्पीकर सर, जे शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आहा म्हणून there is a delay of even 4 to 5 months for an appointment. आतां जेन्ना सगळ्या भुरगें जाता, when there is a child in the family, every parent feels that no, nothing is wrong to my child. It's very difficult to detect. Sometimes you see aggression in the child. It's a very different pattern. They feel no, everything, all is well within the child. But by early detection, because when the child is in a mess, or when parents are facing these problems. This is a very, very serious issue. भुरग्यांक early detection, it helps them for their future growth. इस्कॉलांत I think we need to have resourceful rooms in schools also and resourceful teachers who can detect and identify that yes, there is something that is going wrong. I believe this is part of the system that we need to follow. Because सकाळीं आमी उलयल्ले with regards to the functioning of the casualty. Now, the waiting period on an average, तुमकांय खबर आहा, I am not blaming the doctors, but 3 to 4 hours, 3 वरां तरी थिंग कॅज्युअलिटी आसतात. ओनली जीएमसी आं, 3 to 4 hours. Technically, if you have the periphery equipments lined up at the side, you need more consultants. आतां serious patients, intervention and quick diagnosis हें देड वरां भितर जावपाक जाय आनी हें थिंगा जायना. वाय कित्याक जायना, स्पीकर सर? 150 ते 160 is an average. हांवें एवरेज काडल्या आख्खीच. 150 a day patients come in the casualty and every 24 hours 150 serious patients. Now, Speaker, the J J CMO officer आहाय ते 15 वर्सां जाले, 17 वर्सां, they join and they retire in the same department, same setup. आतां 17 वर्सां दवर तूं हांकां बरें दिसता हिंगा येवपा 17 वर्सां, Speaker sir, but you imagine the doctors' condition in the same setup. They cannot be professors. I believe he's relaxed some norms to make them associate professors. But somehow you need to increase this number of, Speaker sir, the consultants. Speaker sir, हे सेम इशू कॅज्युअलिटीचो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टान तरी हेज्या पाड आहा सारकें. It is worse. Speaker sir, the health minister, I believe you should look at approaches like an alternative emergency department on the lines of All India Institute of Medical Science. That is something due to they have trauma care and something like that, which you have them working day in, day out at that time. It's a very successful module in Delhi, and I believe that if you try to introduce something like that, we can maybe possibly save a lot of lives. आतां आमी you, we spoke about stroke and STEMI patients, and I believe that this spoke and hub module was something that you started, and inject and send was very important. But Speaker sir, first hour to fourth hour seems to be critical. But patients now, for example, from Kankon and Sange, these patients, because are sent to district hospital sometimes lacks the facilities. Absolutely, there is a problem. You need to, see, I'll tell you why. You need to rectify that 1 hour. 1 hour is critical. These procedures need to be done fully in South Goa District Hospital itself. It should not be a referral hospital. Speaker sir, जेन्ना हे सिटी स्कॅन जाता त्या वेळार एक neurologist needs to analyze it, what is happening, whether this case needs to be identified as whether you have a blocked artery आनी तेदो मागीर तें इंजेसांव मारताय तेच तें ना जालें जाल्यार if you have a rupture or a bleed and you need to intervene during a surgery. So these are very, very critical things and happens within a short period of time. I have personally seen this because, and I'm speaking from my heart, is because one of my close relative, I have monitored that and seen that happening right in front of my eyes. I myself was in the ambulance. I myself saw how things have to move. But I was in Bangalore. I was not in Goa at that particular time. But by God's grace, things went well. And I believe, Speaker sir, this is a very serious issue. कित्याक ज्या पद्दतीन आज भुरग्यांक जे भुरगे आहाय स्ट्रोक जाता, the average, if you see, is increasing, specially young youth. Speaker sir, आनी एक मोठो सारको प्रश्न म्हणटाय तो premature babies. Now, I believe that practically almost every day there is a premature delivery. I congratulate Goa Medical College because I always say, private हॉस्पिटलान जमी जर गेले सगळे सी सेक्शन करता. Speaker sir, hey C section, I believe Goa Medical College J natural born baby जावपाक जाय, नॉर्मल प्रेग्नन्सी जावपाक जाय, त्या पद्दतीन they try their best. But Speaker sir, जेन्ना प्रीमेच्युअर बेबी जाता, स्पीकर सर, ते मेन प्रॉब्लम म्हणटाय तो थिंगा एनआयसीयूचो. आनीक when you talk about NICU, the problem, there are only eight ventilators, I believe. आनीक these eight ventilators are basically not enough. Health Minister, ते 8 व्हेंटिलेटर पडे basically they are not enough there for this premature babies. And Speaker sir, you require technically for 2 babies one doctor, more dedicatedly a pediatric intensivist. This is what Goa Medical College, it's absolutely lacking. आज उदाहरण आमी आमचे डिनाचे आभार मानता दोतोर बांडेकराचे, कित्याक एक केस जाली कुंकळच्या गांवान. How I experience, this is for my experience, because तें जें भुरगें जाल्लें एंड that भुरगें was premature. After the baby was premature there was no ventilators there. The baby had to be rushed to Manipal, sorry Healthway. आनीक जाल कितें स्पीकर सर, ते पेरंट्सा त्या वेळार कोणा, बट तें बील जें येता प्रत्येक दिसाक खर्च तेजो ऑलमोस्ट 25,000 रुपीज. आनी जे इन्शुरन्सा under what is covered is only 5-6,000 rupees. So 20,000 rupees, 25,000 rupees per day they have to pay because of जे हें व्हेंटिलेटर हें ना म्हणून. Because I believe that although the baby was brought back to GMC immediately after the ventilator was available, that is why I thank the dean. But Speaker sir, this is something that we need to look with the number of premature babies born at GMC. आतां टाटा कॅन्सर टर्शरी युनीट म्हणून जेन्ना अनावन्स केलें, आमी मंत्रीक कॉंग्रेच्युलेट केलो. आनी जेन्ना कॉंग्रेच्युलेट केलो, I believe there was a delay. The delay due to the environmental clearance, delay whether you have changed it from tertiary cancer center to a regional cancer center is what is in your head, and whether what is the impact, what is the number of patients expected, from where, with it being a regionalistic program now. Because if you look at the number of cancer patients in Goa, it is growing. I would not say in a particular sector, but it is definitely growing, and we need proper cancer treatment. Barikshe, aaj we have good oncologists, but in the private sector also, there are very few oncologists that are working, very expensive with the healthcare that is currently there. Because so maka dista, this has to change. This basically has to change. Speaking on the setup of the cath lab, जे हार्टा जेन्ना ऑपरेशन करपाक भोंवतात, Speaker sir, we have the best doctors. आनी आमगे स्वर्गेस मंजुनाथ थिंगा ना, he was also instrumental. जावं बोरकर दोतोर, जावं दुसरे सगळे जे आहाय, they are the best. But if you look, Speaker sir, दिसा 20 केश्यो कॅथ लॅबान. 2 cath labs is dedicated to angioplasty and angiography. But if you look that, according to me, it's not enough, because जे intervention करपाक जाय, sometimes based on the severity. आतां जेन्ना हें कॅट लॅबाक कितें जाता स्पीकर, जो भितर कितें डिफेक्ट मेळ्ळो, ब्लॉक मेळ्ळी जाल्यार ते टायमाक दोतोर वचोन ते स्टेंट बसयता. पूण sometimes the doctor takes a call whether based on the cases, based on the emergency situation. So Speaker sir, दुसरे जरी तर प्रायवेट हितून गेल्यार जरी तर ते दोतोरा दिसता की टॅबलेटीन जावचें ना म्हणून, sometimes they take a call and they stent it. Now appointment for stents have given after 1.5 months, after 2 months, आनी लोक मागीर हांगा फोन मारता, मातशें ते अपॉयंटमेंट आहा ते बेगीन, ते भितर अरे हार्टा जालो आहा म्हूण सांगलो आहा म्हूण, ते भितर केदोंक आहा म्हूण सारकें हें जातलें म्हणून. So Speaker sir, I believe that you have to look at this. Your peripheral vascular thing that you're doing in the old GMC, the setup is good because there's a lot of tendency for people having diabetes. 1 in 5 today has diabetes. And with the amputations that happen, gangrene, I believe that you have a good radio interventionalist. These type of procedures, speakers, need to happen day in, day out. Barikshet, today with, as I said in the morning, interventional radiology is the future of medicine. You need to focus much more into that, and I believe that it is possible. But, yep, sogle maka dista paise jay eka speaker sir. Event sogle mache ami bond koriya. Event ile bond kele no, lok salvar jatlo. Event nacho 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 हे जालें तें जालें, मग काय काय ना लोकां साल्वार करुया. Speaker sir, Another thing is the Honorable Health Minister announced about is the robotic surgery. Now, a robotic surgery जातले म्हणून this is a welcome move. And I think Dr. Bandekar has performed some things with knee, robotic knee procedures. But Speaker sir, the need of the hour is that we need advanced laparoscopy robotic surgery unit. And advanced laparoscopy surgery units, because sir, J complicated cases high, there are cases which you do not want to open up and you want to do it laparoscopically, especially laparoscopically or advanced laparoscopy gives you a 3D depth perception. So complicated surgeries for the esophagus, for the stomach, for the colon, these are things that are done in the private hospital. But I believe in GMC it's more like the traditional. If you have an advanced robotic surgery, if someone is trained and a setup is made, I believe this will help with complicated patients of diabetes, pressure, and so on. It's because a super specialty jo block ha, where you do cardiothoracic surgeries or bypasses, I believe you need to set up a blood bank there. Because for one surgery, you need almost 6 bottles of blood. This is something that is also, that is a need of the hour with the amount of cases moving forward. Speaker sir, I sokan sanglole and हांव मंत्री कडेन मागोता. It's very important about the PET scan. 23,000, 27,000 paid outside in a private medical hospital. But the need of the hour today is that we do it in GMC, early detection, early diagnosis to get the line of treatment for cancer. And that's because the working of the health ministry has a direct connect and a bearing on the quality of the life of the people. Anik, with the amount of private hospitals being unaffordable, especially our PHCs, I believe you need to have reasonable, good facilities. Amgele 62 years of after liberation, through our CHC जावं जे 100 आहे, जावं PHC जे 24 आहे, sub centers जे 220 आहे, RMD जे 33 आहे. Somehow, Speaker sir, all this needs to be updated. They are all in dilapidated condition. And Speaker sir, our health service delivered through this PHC, UHC does not show any sort of improvement. Speaker sir, J timely and well-equipped ambulance service to patients. This is also something that is required in our health centers. Speaker sir, J hygienic washrooms, and with washrooms when I talk about bathrooms and toilet facilities, in most of these health centers, things are going from bad to worse. Urban health center जे मडगांवच्या गांवांत आहले, हे जे एक हेरिटेज हेल्थ सेंटर आशिल्ले, no structural audit done, बीज तालपोत्रिकान बंद केल्ले. Speaker sir, if you look, many buildings are constructed and which are new, they are idle, they are lying idle for long, but many buildings are also in a dilapidated condition. Speaker sir, आमगेले जे health care facilities, most of these CHCs जावं UHCs, X-ray machine सारकी चलनाय, ultrasound for different types of scans चलनाय, you don't have proper medical equipment in most of the health centers. Mainly जे काणकोणचे जी एक केस जे एक representation आमचे बरोबर येयल्ले आनी तेमी सांगलेले the children ward also, I think you need a full time child specialist in Canacona. Speaker sir, there is, if you look at the ambulance services to patients, this is something that the minister had done when he was with the Congress. And the 108, Speaker sir, at that time, there was, currently, there is acute shortage of ambulances. Ani म्हाका दिसता, patients, several lives could have been saved. Speaker sir, only 60 ambulances today, as per the reply, only about 60 ambulances are in working condition. This, I believe, needs to be doubled. आमचे एक उदाहरण हेल्थ मिनिस्टर सांगपाक सोदता, आमचे बाळ्ळी हेल्थ सेंटरान थिंगान ती एम्ब्युलन्स चलना सारकी, ती नाच, बट तेज भायर एक बरी कार्डियक एम्ब्युलन्स आमकां जाय. If you can send that cardiac and park it in Bali Health Center, because otherwise they move all around. I think the base could be Bali Health Center. And that's because there are also a lot of cases of dengue, chikungunya and malaria. The rise is about 140%. I believe the equipment, if you look at the equipment that is said that the department has, 4 spraying pumps, 2 fogging machines, 1 thermal fogging machine available with the health department for fogging, spraying the gutters and drains. How much can you fog with this type of equipment, Speaker sir? Speaker sir, ata, we speak all the time about the South Goa District Hospital. And there is a good building, there is no doubt about it. What we need is equipment, what we need is doctors, what we need is surgeons, what we need is support staff. There is a talk also of privatization. Now, Speaker sir, this, to start a nursing college. But I believe that I've got some answers that say that the nursing college is going to be made in the old GMC, old Hospicio hospital. But Speaker sir, medical colleges ata, that cannot be private. Because this, Speaker sir, the government had created this building and this infrastructure, and are we gifting it to a private empire? Can people in the future afford this? Speaker sir, Dakshin Goenche Lok, म्हाका दिसता, will oppose this tooth and nail of the move of the government in case they want to give it to a private medical college. Speaker sir, I firmly believe, and the Chief Minister is not here, I congratulate the Health Minister. He seems to be looking young, doing procedures. I heard about biohacking and stuff. But Speaker sir, my belief is that the finance department has kept the health ministry on a starvation diet. This is what needs to be corrected. And this needs to go in the right direction. The effect is on the common man. Speaker sir, most of our finance needs to go into this health department. It's a basic necessity. Today, आमी रस्ते सार लोकांक दिनाय, उदोय सार लोकांक पावना, आनी मागीर जेवपाकूय सगळी म्हारगाय जाल्या, आनी आतां हेल्था जरी तर ही बारीकशी सुविधा आमी दिवपाक शकनाय. लोकांक आनी आमी हिंगा आमदार म्हणून ओ मंत्री म्हणून कित्याक आहाय? Speaker sir, most of these things have been stalled, I believe, is because of inadequate finance. Speaker sir, दक्षिण गोंयचे जरी तर आमी डेटा चोयल्यार, it's shocking to see that 17,452 referrals are made in the last 4 years. 17,000. Almost, thinga, on an average, 12, 13 people come there in the OPD. Now, there is one nephrologist who comes from Apollo Victor, one cardiologist, Speaker sir, who comes once a week from GMC. Speaker sir, जायते blood test करपाक जाय when people come with something, but there are few things. Normally they do something known as a complete blood check count or a CBC, but normally they stay away from doing LFTs, from RFTs, especially in the night. It's because a cardiac enzyme markers म्हूण आसता, whether a person is supposed to get a heart attack, but this result comes after 12 hours. It's because it's not in district hospital, it's not done immediately. You have to look at this. 2D echo, that a normal scan of the heart, this as well, Speaker sir, is done once a week, I believe. Speaker sir, stroke jenna thrombolyze karta, you need a senior person there, because when you thrombolyze, there are chances of even bleeding cases happening. That is lacking. Ek doctor looks after 120 patients. This is the load. Imagine you have 120 patients for an instance and one doctor. You have, Speaker sir, 30 medical officers working there. Absolutely, the radiology department works with one CT scan machine. There is no MRI machine. That's a basic thing that the doctors, you give them some equipment. Cat lab म्हणतो जेन्ना मंत्रीन announce केलें, I congratulated him. आनी आमकां दिसलें आतां cat lab is, it's a need of the hour in the South Goa. But aaj जरी तर if you look at the answers, it is shocking. It says that the cat lab will be on the roof of the South Goa District Hospital, on the terrace. And on the terrace, there is no roof, is the observation of GSIDC. Speaker sir, where are we heading? This is something I believe that is needed and is the need of the hour. जे पद्दतीन आज रोड एक्सिडंट जे जाताय, Neurology is something that is very, very sophisticated. The neurologist itself over there are not present in South Goa District Hospital. Speaker sir, जे थिंगा GSIDC जे रिपेर वर्क म्हणून जे कॉन्ट्रॅक्ट आसलो, that contract is over. The blood component separation unit that was required in South Goa District Hospital. Normally, during dengue cases, you get something known as a single donor platelet thing that separates the blood plasma and whatever. But I believe a blood component separation unit is required at the South Goa District Hospital. The casualty म्हणटाय is completely flooded. Poor doctors, they can't do, आमी वयता थिंगा sometimes to check. They cannot help with the amount of cases, the accidents rising. Speaker sir, another observation, and I would like to tell the Honorable Minister, is Dr. Edward D'Mello Podek, senior physician. He's retiring soon now. He's retiring very soon. And there has to be a replacement done immediately. ICU he has started, that is a good thing. One observation is that there is a lot of sunlight in front of the pediatric and the ENT OPD there in South Goa District Hospital. I don't know what is this, why is this sunlight, but you need to cover this place. Speaker sir, MRI machine mutte thinga na. The doctors are complaining. Speaker sir, the doctors are complaining. Honorable member, how much longer would you take? I think you've had enough of time. Sorry? Yeah. I didn't speak. 30 minutes I spoke. I started another 10 minutes. 5 minutes. 5 minutes. 10 minutes. Jay, Thinga, all retired staff, whatever, they have to be taken. Now, your one of your answers that you have given, if you look at the total amount of vacancies, I'll be a little fast. 173 and 193 with regards to contract, bond, NHM basis. This has increased from last time, that was 143 and 157. So you require, and the increase is 27% in the last 1 year. Speaker sir, you say that the government, there is a ban on creation of posts in all the departments. But what stops you from filling the vacancies? Minister Bab, what stops you from filling the vacancies of the sanctioned list? What stops you from filling these positions? Speaker sir, answer amka, je, whatever we've got to know, setting up of cat lab is on, I would summarize this, setting up of cat lab is on terrace. There is no roof. GS, no, your reply says that. GSIDC wants to build the roof. Modalities, plans to set up neurosurgery is still being worked upon. Private medical college is under process. Administrative approval for setting up nursing college in old premises hospital. No proposal received regarding All India Institute of Medical Science or branch of AIIMS at South Goa District Hospital. No proposal regarding private nursing college. Speaker sir, categorically I would like to ask the Honorable Minister that on what government intends to do with respect to the cat lab, with respect to the neurosurgery unit, with respect to the private medical college, with respect to the nursing college, with respect to All India Institute of Medical Science, what is the timeline by which this cat lab and the neurosurgery will be commissioned? Speaker sir, Goa Dental College, there are, this dental college was formed with, they had a motto was for great dental care facilities, daant bore dispak. But ans because of that there is, the treatment is delayed. And we need a full-fledged dental clinic also in the south under the supervision of Goa Dental College. Now, Speaker sir, sometimes the patients have complained, Honorable Minister, that even normal gloves and normal saline is missing. Speaker sir, senior staff do not come on time. This is what is, there's a written thing given to me. Speaker sir, जे resident doctor hai, most of them do the work. You need to check, cross-check using your biometric system. This is something that is very, very essential. Speaker sir, je waiting list ha, especially in the department of conservative dentistry and endodontics. These two departments, there's a huge waiting time. Speaker sir, je far away patient je yetai, Because of the Goa Dental College winding up early, I believe the time is 4 o'clock. I request the Honorable Health Minister to look into it. It is very, very serious because patients come from far away. Now, IPHB che हांव उलयलां, but I feel that 90% of our focus should be of the ministry falls on the physical health and the physical disease. But the growing stress in the community have thrown up challenges to all of us. And this mental sickness and abnormal behavior and the amount of suicides that are happening is on the rise. IPHB has to be modernized. The government should have extension centers of counseling and treatment in also in district hospitals. Speaker sir, जे बजेटान मुख्यमंत्री 5 मिनटां काबार कोता. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of sitting house by 30 minutes, half an hour, 30 minutes. Speaker sir, the motion is that the duration of the sitting of the house is extended by half an hour. Those in favor of the motion may say aye, and those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. Motion is adopted. Speaker sir, the Chief Minister has announced in his budget about the 100-bedded IPHB hospital and given a deadline of December 24. This is something that needs to be done as early as possible. So basically, summing up the entire health ministry, I feel that the finance ministry has put the health ministry on a starvation diet. Since the Honorable Chief Minister is also there, and this needs to be looked into very, very seriously. I believe we require to increase the budget, increase the equipment. Other speakers are speaking on the last of Foods and Drugs Administration. Currently, with the fishing ban, our demands are met from our neighboring states for fish. Anik, there seems to be no setting up or testing of that lab. Je amka promise kele, I think last now 4 years it has been promised. Suresh Prabhun promised kele, a lot of people work towards it. Currently on the ground, nothing seems to be there. The focus, because sir, we read about raids in the FDA department on establishments and pharmacies. But there are a lot of people that also, there is a vast unchecked areas. For instance, food vendors, street vendors, food stalls, fruit and vegetable vendors, don't mean food products, manufacturing units, these go out of the scanners. Because your government has also failed to conduct routine quality testing on potable water supply. This is also something with water tanker that is, water that is supplied. This is something that you need to look into. Adulteration, Ullas Bab ulaytalo, adulteration in food products. This needs to be looked into. The focus because of FDA, this basically is on irregular raids, big news and poor surveillance. Because sir, surveillance je javpak jai should be on food items also coming by trains through the borders. Last, I would like to tell the Honorable Minister that there is a provision of JMC that when they purchase medicine, certain percentage of drugs need to be tested by FDA. I believe the audit has raised a query that testing of batches of medicine is not done, which may be injurious to the health of the citizen. Just as an instance, before I close, because sir, I had an answer and a reply that under the Food Safety and Standard Act 2006, the amount of da pusa in the last 5 years, 10 times only the canteen je inspection zala. There is no control of FDA over e-pharma apps or online pharma delivering in the state. Speaker sir, with this, I would like to end and request the Honorable Minister that he replies. Thank you, Speaker sir. Speaker, Madam Speaker, I replying to all the cut motions, and there are several issues. Actually, there are some repetitive issues, some commitments that we had made, and there are issues. So I'm going to compile. I'm going to compile all the issues into a comprehensive what I want to say on based on the state. Basically, Speaker sir, on whatever Honorable Member, Honorable Vijay Sardesai is talking about biohacking and many, several things. I think one has, unless one experiences the new innovation and new technology, then you'll not know what is actually happening overall. So I think I suggest to him also that he actually engages in the path of biohacking. Then I said, leader of opposition also is talking about biohacking, but you're still young. You don't go to biohack yourself. Nobody will see you then. Anyway, the situation in the state and whatever has been mentioned, a lot of issues are there and a lot of things that we have done. A lot of things that we have done is in a comprehensive, when we talk about what leader of opposition is saying, suppose you take what Mr. Venzi is saying, what Mr. Rajesh Faldesai is saying, you look at all the members of the assembly, everybody has a common issue, is healthcare for all. And they are all concerned that the healthcare should reach the common man. Our government, the BJP government in the state, which has been ruling, and I myself being the health minister for the last, for totally in 12 years, 12, 13 years in total, understanding the whole system, what it was earlier, and I would like to also draw the attention of the House and from you also, Honorable Leader of Opposition, and from Mr. Vijay Sardesai also, about that we have personally in our own lives experienced certain things, so we know exactly which direction we have to go. You are experiencing it, I'm also experiencing it. It is not something new. And what concerns us is that we want to reach out to the people. We want the people to get the benefit of what problems we have. We can today afford air ambulance and take our relatives to, our parents to whichever place we want to go, and we can actually address the issues. But it is not easy for a common man. Even till today, there are some areas in which only the rich benefit because they can afford that type of treatment. And it is the truth. This is what I was discussing with Director DHS and I was discussing with the Dean, and that is unfortunately the truth. Whatever type of, even Chief Minister is concerned, he is trying to see that the DDSSY scheme is further tweaked so that people benefit out of the DDSSY. Today, we were just discussing in preliminary, is the dialysis brought by our government only. The Honorable Prime Minister, it is through his vision that this, all of this gets compensated, and the state's government's vision on dialysis to see that dialysis is made available to all the people. So we have been trying to increase it because it is necessary that certain specialties are outsourced. Coming from one by one to various issues that are raised, and then all the things that we have been doing in Goa Medical College. Cancers are in, on the, like if I ask the department, they feel that because we are noticing it now, and this was not there earlier. And today we are in the process of making diabetes as well as cancer a notifiable disease by bringing a notification so that this has to be intimated, so that we, in the diabetes and the diabetes registry and the cancer registry has the record what is happening in the state of Goa. And it has to be a comprehensive. Unless we do this, we'll not be able to have a proper control on exactly what's happening. We are not trying to intrude into the data of any other hospital, but we are trying to understand what we have and what is the information that we have as a state, so that if case any policy has to be tweaked, then the Chief Minister can tweak the policy accordingly so that we are able to provide relief to the people. Today, it is because of the intervention of the Honorable Prime Minister and his office that we are getting the Tata, the cancer hospital here. And I would like to share with honorable members is that we have already started on a fast track trying to see that these OPDs become more frequent. And it is not easy for Tata Memorial also just to come. They have also given us a total type of a structure. They have set the structure that we will operate. And this structure has been vetted and indirectly discussed by none other than the Director of Tata Memorial and the Prime Minister's office. And the Chief Minister will ultimately, it is he who has to overall give a shape to the structure and to the structure that they want to follow. They want to have an autonomous structure to run the Tata Memorial Hospital. I would like to share with you, going one by one, because this is very, is quite in detail. I've been listening to every member, that they have said very categorically that we want to be of benefit to the state. And if we are procuring anything, like you talked about pricing, if we are procuring whatever stuff we are procuring for the our hospital in Mumbai, we will ensure, because of that type of consumption that we are doing, that our rates are made applicable to you in terms of procurement. So automatically your rates are going to fall. And we will procure through our own common agency that is there. So then when we are talking of Tata Memorial, and it has got delayed because certain clearances were there, but we had started work, but certain environment clearance, I think their inspection has been fixed. I think this week inspection has been fixed. And this inspection will get done, and be rest assured that the agency which has been appointed in the next 18 to 24 months max, and before the next elections, we'll be in a position to commission this hospital. This has got linear accelerators to the new technology that is required, and we all know the type of problems that this cancer disease and type of testing. We have also given directions to Goa Medical College to see that an onco lab is immediately put in place. See, there are different types of things that are there. You want to have a focused approach on cancer. I think Vijay also has experience in his own family. I am experiencing that Foundation One, and there are several tests. When you talk to the doctors, they feel that Foundation One is a very expensive test. It's not easy for a state government to afford this type of tests, and we don't want to go into an area which we cannot sustain. But bloods also are used today in order to see that you're able to get an overall understanding of what is the type of what is the type of area, what is the type of what is the type of treatment, and what are the good pathways and what are the bad pathways that you need to follow. So you know exactly the type of treatment that you need to move forward. As we move forward, as the OPD start, we will also start getting more frequent visits of the doctors from the Tata Memorial. Getting doctors from the Tata Memorial will help us actually overall, and they are also helping us in taking doctors on contractual basis who have got experience, who are looking for openings, who Tata Memorial cannot adjust, that we will get those specialists and start working now only with them in our hospitals. It is not easy. आयज तुमी सगळे म्हणटा की आमकां डॉक्टर्साची गरज आहा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमी केल्या आनी कॉम्प्रिहेन्सीव चर्चा की गोंया राज्यान हेल्थ फॉर ऑल म्हणून सावथ गोवा, सावथ नॉर्थ गोवाचें उलयना कित्याक जीएमसी नॉर्थ गोवान येता, पूण सरकार हें आसा एक कमिटेड आहा की सावथ गोवाच्या लोकांक आमी योग्य तरेचें ट्रिटमेंट आनी हेल्थ फॉर ऑल आनी प्रजेच्या दारार आमी हे आरोग्य सेवा व्हरपाक आमकां यश गावतलें आनी तुमच्या सहकार्यान आमी तें फुडें व्हरपाक सोदता. हांव म्हणना तुमकां की सगळे गोश्टी बऱ्या, आनी जर हांवें ऑपोजिशन लिडराचे सगळे गोश्टी जर आमी आयज विश लिस्टचे तुमी उल्लेख केला, हें करपाक सोंपें ना. पयलीं गोवा मेडिकल कॉलेजान हांव मंत्री जावपाचे पयलीं हुंदरां भुरग्यांची बोटां बिटां खातालीं, तें तुमकां सांगता. तें तुमी हें चिंतू नाका की अचानक आरोग्य सेवा हें सुदरलें आनी जालें, ही खरी गोश्ट. म्हाजो बापूय जेन्ना ताका हार्ट अटॅक आयिल्ले तेन्ना मार्केटान तेन्ना तेजे कितें म्हणटा ताका, मार्केटान तुमचे आयज ESG जे म्हणटा थंय VVIP room आशिल्ली. आयज थंय वचपाक जाय आसलें मिस्टर दिगंबर कामताक खबर आसतली ती परिस्थिती तेन्ना, ते कितें म्हणटा तेका बँडेकूट चलताले, तेका वाट तेका दिवपाची आशिल्ली, प्लसेंटा खाताले आनी ते परिस्थिती आशिल्ली. मोटे जावन ते it look like a mini, I don't know what it look like, I have seen. आमी तांकां वाट दिवपा, तेका आमकां वाट दिवपाची परिस्थिती नासली, ही परिस्थिती आशिल्ली गोवा मेडिकल कॉलेजाची. आयज आमी जे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी परिवर्तन आमी हेल्थ सेक्टरान म्हणटात तरी बी आमकां यश गावलें म्हणून आमी म्हणूं शकना. तुमी उल्लेख केलो तुमकां कार्डियक एम्ब्युलन्स जाय, तुमी उल्लेख केलो की हे जायते गोश्टी करपाची गरज आहा. कुरचेरे बाब निलेश काब्रालान उल्लेख केला की आपलें हॉस्पिटल हॉस्पिटल बांदलें म्हणून जायना. आयज मुख्यमंत्रीच्या हॉस्पिटलान, साखळीच्या हॉस्पिटलान दोळ्याची I care आनी वेगळे तरेचे प्रोसिजर्स थंय केले वयता. एक एक प्रोसिजर वेगवेगळ्या हॉस्पिटलान करपाची गरज आहा. आयज ऑपरेशन थिएटर आमी चलोवपाक आमकां शक्य जायना, कारण आमकां त्या तरेचे आमकां doctors and specialist and minor OTs हे सगळे कडेन हे आमकां एक्टिवेट करपाची गरज आहा. On the floor of the house भाशण दिवप एकदम सोंपें आसता. हांव 10 गोश्टी सांगू शकता, 6 गोश्टी करूं शकता, पूण तेजे भायर आयज बाब बेनजीक दिसता की आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ताका ECC जाय आनी ताका कमिटमेंट दिल्लें आसा की ECC फुडल्या 2 म्हयन्या भितर आमी, 2 म्हयने न्हय, आमकां फुडल्या 45 डेजा भितर आमी ECC जाग्यार घालून दिता. पूण तेणी मुख्यमंत्रीक पत्र बरयलां एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक ते NOC मागपाक, ते NOC एकदां गावल्यारूच तें हांव तें फुडें व्हरूं शकता. मुख्य म्हणजे कितें आसा की आमकां आयज एम्ब्युलन्साची सेवा पयलीं आयज आमी विसरले एक्चुली. आमी पयलीं आमकां कोणाक ना, बाब दिगंबर कामत तेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो, आयज आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां सहकार्य करता प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरपाक. आयज आरोग्य सेवा आनी प्रत्येक गोश्ट तेंचे कडेन चर्चा करून अमीत मायदेव सारको डॉक्टराक आमी आयज ऑन बोर्ड घेतल्या. हे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जें आसा आनी केंद्रान आमचो प्रधानमंत्री जे आसा, कांय गोश्टी तेजे जे आसा ते एक विजन जे आसा की सामान्य जनतेक आरोग्य सेवा हांगा राजकारण खंयच न करता आयज वेन्झीक जाय तो खंयच्याय पक्षान आसूं. बाब विजय सरदेसायान उल्लेख केलो, रुडोल्फान सांगलें, चंद्रकांत शेटयेन सांगलें, जीत आरोलकरान सांगलें, ऑपोजिशन लिडरान सांगलें, आमचें एक कर्तव्य आसा सरकार म्हणून की गोंयची जनतेची सेवा करपाक. हांगा हांगा राजकारण आनी कांयच ना, बाबा तो विरोधी पक्षाचो आहा म्हणून थंय आमी तें करचें ना, हें आमी उलोवच शकना. ही भाशा आमकां जर करपाक जाय, आमचे स्वताच्या घरान जे आमी अनुभव घेतल्या, हे अनुभव घेवन आमी जेन्ना भायरच्या हॉस्पिटलान वयता आनी डॉक्टर येवन चर्चा करता आनी डॉक्टर येवन आमकां सांगता की ह्यो गोश्टी आसा, ह्यो गोश्टी ह्या तरेचे टेस्ट करपाक जाय, आमचे तकलेन जे वयता की हे वेगळे तरेचे टेस्ट आमी करून तरच आमकां कळटलें की बाबा फुडें कितें जातलें. जेन्ना आमी मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमी जे लाखांनी रुपयाचे इंजेक्शन आयज कांय पेशंटाक आमी दिवपाचो आमी प्रयत्न केले. गोवा एकूच राज्य आहा जे ह्या तरेचे आमी इंजेक्शन्स आमी आमचे पेशंटाक दिता, जे खंय आमी तेंचें जीवन वाचूं शकता. ब्रेस्ट कॅन्सरा सारकें दुयेंस आयज जाल्यार शिकलेले लोकूच टेस्ट करून घेना. तुमी कितलेय टेस्टिंगाचेर उलयले म्हणून जावचें ना. आयज शिकलेलो मनीस फाटीं रावता तो भंयान की बाबा तेजें आवटकम कितें जातलें. आनी खरी गोश्ट आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की आयज जेन्ना मेमोग्राफी हे सगळे गोश्टी हे आमी मॅक्झिमम आमी जाग्यार घालपाचो प्रयत्न आमी करता. आयज हांव म्हणना की सगळे गोश्टी आमी सारके प्रत्येकाक म्हाका दिसता की आमी जर तुमचे तुमी जे सगळे म्हणटा आयज राजेशान जें सांगलां की आपल्या मतदारसंघान दिवार नॉन बेडीड आमकां विचार करचो पडटलो एक बसून फुडल्या 2 म्हयन्यान की आमकां कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅनिंग करून की बाबा आमचें राज्य आनी हें सरकार फुडले इलेक्शनाचे पयलीं कितें आमचे उद्देश आहा आनी प्रजेक आमी कितें दितले आनी लोकांक आमी कितें दितले, लोकांचे दुयेंस जे वाडटा तेंच्या खातीर कितें आमी करता. आनी लोकांनी बी चिंतूंक जाय की पयलीं 108 नासली तेन्ना शेजारी कडेन गाडी आहा काय कोणा कडेन गाडी आहा काय गरोदर महिलाक आमी मोटरसायकलार घालून तेका हॉस्पिटलान वचून आमी डिलिव्हरी जाताली. ही परिस्थिती पयलीं आशिल्ली 108 येवपाची पयलीं. 108 मागीर तुमी मुख्यमंत्री आसतना आमी हे रातोरात 24 वरां भितर आमी हे चालू केलें 108ची सेवा. हे 108ची सेवा तेन्ना आमी जेन्ना मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आशिल्लो, विरोधी पक्ष नेते आमचो मनोहर बाब पर्रीकर आशिल्ले, तेन्ना दोगां कडेन आमचे चर्चा जावन सरकारान आमकां सहकार्य केलें म्हणून आमी हे करूं शकले. आयज हे जेन्ना चालू उरता, मनीस आरोग्य मंत्री उरूं शकता आनी कोण आरोग्य मंत्री जावं शकता, पूण सेवा जी आमी चालू करता हे जनते खातीर आमी चालू केल्ले जी सेवा आयज पर्यंत ती सेवा आमी फुडें व्हरपाचो सरकार प्रयत्न करता. आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत गेले 5 वर्सां तेंचे नेतृत्व सकयल जें सरकार चलता ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमचे उद्देश कितें आसूंक जाय, आमचे उद्देश आसूंक जाय की बाब चंद्रकांत शेटीन कितें सांगलां, फाटल्यान जीत आरोलकर बसता ते सगळे दोगूय पेडणेचे आमदार म्हणटा की तुयेंचें हॉस्पिटल बेगीन चालू जावंक जाय. हें हॉस्पिटल जर चालू जावंक ना, इतलें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदून मागीर तेजो उपयोग कितें? आयज हावजानूच हांव सांगता की आमी दोगूय बसल्या, आमी एकमेका कडेन चर्चा करून की बाबा आमचें centre of excellence Goa medical कॉलेजान आयज तुमी उल्लेख जे ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगला, तुमी बी उल्लेख केले कांय गोश्टीचेर तुमी सांगले की रिक्रुटमेंट सारकें जावंक ना, पूण ते रिक्रुटमेंटाचो प्रोसिजर हांवें वेरीफाय केल्लो आसा. ते रिक्रुटमेंट इंटरव्यू बी सगळें जावन तो TPN काम करतलो, तेजें ऑलरेडी सारकें जावन आमी ऑर्डर दिल्लें आसा. आमी वयल्या वयर कांयच करूं ना आनी हांगा रिक्रुटमेंट सरकारान विदावट ते प्रोसिजर फॉलो करिनासतना आमी करिना. आनी तुमी जेन्ना सांगता की एक एक गोश्ट आमी एक एक हेज्यान आमी वचूंक जाय. गोवा मेडिकल कॉलेजाचे उल्लेख कित्याक करता, कित्याक प्रेशर गोवा मेडिकल सोशल मिडियाचेर घालपाक न्हू. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजाचेर कित्याक करूंक जाय, कारण ते टर्शरी ते आनी कॉलॅप्स जावन उपयोग ना. आयज आमी मुंबयच्यान डॉक्टर अमित मायदेव जेन्ना तो रिलायन्सान आतां काम करता, तेणी आपले ऑर्डरीन बरयल्लें आसा की रिलायन्स कंपनीन आपल्याक एग्झेम्पशन दिवंक जाय की गोंय राज्यान आपूण आतां तांकां कमिटमेंट दिल्लें आसा की तेंचे आमी गॅस्ट्रोएंट्रोलॉजी आमी तो सेंटर ऑफ एक्सलन्स आपूण ते थंय वचपाचो आसा म्हयन्यान, आपूण ते आपल्याक परमिशन तुमी दिवंक जाय. त्या आदाराचेर तेणी कॉन्ट्रॅक्ट ग्लोबलांतल्यान तो जेन्ना गेलो तो पद्मश्री डॉक्टर आनी तो गोंयान येवन सेवा करूंक सोदता आनी आमकां हँड होल्डींग करून आमकां एक सेंटर ऑफ एक्सलन्स एस्टॅब्लीश करपाचो ताचो प्रयत्न आसा. तुवें जें कितें सांगलां प्रत्येक गोश्ट तो करूं शकता. तो जर आयलो तर फाल्यां लिवर ट्रान्सप्लांट पसून तरेतरेच्यो गोश्टी म्हाका दिसता की आमी गोंय राज्यान आमी करूं शकतले. आनी तेज्या नंतर आमी निशीत शाह जे स्कल बेस एंडोस्कोपीक सर्जरीज आहा ह्यो सगळ्यो गोश्टी तो करपाक तयार आहा. तो बी and he has already got a trained doctor in Goa who we have already propose to the government to take on contract basis so that we are able to establish another centre of excellence under him. IVF केन्ना कोणी चिंतूंक नाशिल्लें की खंयच्याच राज्यान की आमी IVFचें ट्रिटमेंट आमी दिवं शकता. आमच्या गोंयचेच लोकांक टोपी घालणारे कोल्हापूर आनी परिसरान डॉक्टर आशिल्ले, एक डॉक्टराक हांवेनूच फोन केले, त्या बाईक अक्षरशा सेविंग्स तिजे 7-8 लाख तिजे कडल्यान घेवन तो लास्टाक म्हणटा आनी एक सायकल, म्हाका खबर ना हे सायकल टॅक्निकली हांव सांगूं शकना, पूण एकदां एक इतलें सायकल जाल्या उपरांत ताका कळटा की बाबा हें सक्सेसफूल जावपाचें ना काय सक्सेसफूल जावचें ना. आनी हें जेन्ना आमी म्हणटा की success we have got now, we have got more than about 55 50% on an average outside average, but it is not available in any state. I mean, people have been coming and lining up. Today I'm not saying anything what you said is wrong, what is right. I'm not even trying to defend myself on the floor of the house. I have, in consultation with the Chief Minister, is that only, आमी सांगपाचो मुद्दो इतलोच की गोंयच्या लोकांक योग्य तरेचे आमकां हेल्थ केअर दिवपाक जाय जाल्यार हे गोश्टीचेर आमकां हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स जेन्ना आमी एस्टॅब्लीश करता, आमी ऑलरेडी HLL कडेन आमी already tie up government of India organisation कडेन ते आमकां हब अँड स्पोक मॉडल दिवपाचो. बाब मोविन गुदिनो रोज तो तेज्या तो फाटीं लागता की आपल्याक स्टाफ जाय, आपल्याक योग्य तरेची फेसिलिटी जाय, इतलें व्हडलें हॉस्पिटल बांदून फायदो कितें आपल्याक, पूण तो तेका ते दिवंक जाय जाल्यार आमकां टॅक्निकल स्टाफ आनी टॅक्निकल गोश्टीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हेज्या खातीर आमकां आउटसोर्स कांय गोश्टी करचे पडटले जे कोण हे सगळे मॅनेज करतना जे खंयच्यान आमकां एक रेडियोलॉजिस्ट धाडूं हांगाच्यान सोदून तेका दुसरी कडेन धाड, तेका दुसरी कडेन, तेका हांगा 2 दीस थंय दीस, ते जायना. आयज लोक फ्रस्ट्रेट जावंक लागल्या, कित्याक तुमी जर सांगता की 4-4 वरां कॅज्युलिटीन लागता, कारण तो डॉक्टर जे विरेशान सांगल्या प्रमाणे ताका खबर आहा, तेणी म्हाका जेन्ना फोन केला ताका डीन बरोबर ताका हांवें तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताका धाडून दिल्या, तेजे सगळे चॅक कर म्हणून सांगलें तांकां, तेजें कितें आसा मांडूर तें कितें आहा तें पळया आनी तें जाग्यार घाला म्हणून, तें कितें आहा तें बेश्टें भाशण दिवन तो फोन करतलो हांव फोन करतलो तशें आमी रावंक ना, पूण तेजे जे कितें विशय आसा ते मार्गार लावपाक आमी फुडें सरल्या. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की प्रत्येक गोश्ट जे तुमी म्हणटा हे जे हेल्थ सेंटरान ह्यो तरेची फेसिलिटीज आसपाक जाय, ही गरज आसा. ऑनरेबल स्पिकरान म्हाका पयर सांगलां की आपल्या काणकोणान लोक आपूण विरोधी पक्षान आसतना तेन्ना आमी आवाज उठयताले, पूण आयज आमकां सरकार आसतना आपूण करूं कितें, आनी म्हणूनच हांवें तांकां शब्द दिला की तुमचे बरोबर येवन बसून ते बेश्टे बसून जावचें ना, ह्यो सगळे गोश्टी खर्च, पूण खर्च कसो रॅशनलायज करतलो आनी ह्या खर्चाचो कसो उपयोग करून एक एक मतदारसंघान खंय कितें करपाक जाय हें करून फुडें व्हरपाची गरज आसा. आयज सोडेक्सो सारकी कंपनी आमी घेतली म्हणून गोवा मेडिकल कॉलेजीची परिस्थिती खावपाच्या सारकी जेवणाची परिस्थिती सुदारल्या, नाल्यार थंय MTS ज्या तरेचे आशिल्ले पयलीं आयज ते वरां वरां थंय प्लेटी आनी ताटां उडोवन थंय वयताले आनी म्हणटाले आपलें काम न्हू म्हणून तें व्हरपाक. आयज टर्न अरावंडाचेर बी लक्ष आमी आमचें आसा की विदीन 40 मिनिट्स एट जो पर्यंत तो सर्व करता ते 40 मिनटां भितर क्लियर जावन वचूंक जाय. आमी आयज चादरी बी रोज बदलता. पयले प्रेग्नंट महिला जेन्ना येताली तिजे ब्लिडींग जातालें, परिस्थिती अशी आसली गोवा मेडिकल कॉलेजान ती जेन्ना जो पर्यंत डिस्चार्ज जायना तिचे चादर बदलपाची परिस्थितीच नाशिल्ली. आयज हे सगळे गोश्टी म्हणजे ते ब्लड आनी हे सगळे जे भायर येता तेजेरूच न्हिदा, हे सगळे गोश्टी करपाक वेळ लागलो. आनी हे सगळे गोश्टी जेन्ना आमी करता, बाब डेप्युटी स्पिकरान ऑलरेडी सांगलेलें आसा, सभापतीन ऑलरेडी सांगलेलें आसा, ह्या सगळ्या गोश्टीचेर एक चार्ट करून गेले कांय दीस हेजेरूच बसले आमी, खंय कितें करपाक जाय हे जर आमकां आमकां जर वेगळ्या तरेन गोंयचे जे सांताक्रूजची जनता आयज सांताक्रूजान सांताक्रूज म्हणजे बरो व्हडलो परिसर आनी थंय जर कितें करपाक जाय सब हेल्थ सेंटर पासून आनी PHC जर आसली ती PHC non बेडीड बी आसल्यार ताका वेगळे तरेन विचार करून ताका कशें फुडें व्हरपाचें आनी त्या तरेचे कन्सल्टंट्स आमी ऑन बोर्ड घेवपाचे. डॉक्टर्स अवेलेबल आसा आनी डॉक्टर्स अवेलेबल आहा ते डॉक्टर घेवपाक आमचो प्रयत्न आसा आनी तेजे खातीर निती एक पॉलिसी तयार करपाक मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्या की आमकां खंय तरी एट his level एकदां कॅबिनेट डिसिजन जावन परत परत एडवर्टायजमेंट परत परत ह्यो घालून उपयोग ना, कारण जो कोण जॉयन जावंक सोदता ताका एक फिक्स सॅलरीचेर आमी जर घेतल्यार तो मागीर तुमच्या मतदारसंघान काम करूं शकता. तुमी जर सजेस्ट केलें आमकां आमकां डॉक्टराची गरज आसा, आमचे कडेन डायरेक्ट तुमकां आयज हांव सांगता आमचे शॉर्टेज आमकां डॉक्टराची आसा आनी जो डॉक्टर आसा ताका आमी योग्य तरेन भायले गोंयचे भुरगे जे भायर काम करता ट्रेन जाल्ले आसा ते परत जे येवंक सोदता तांकां ऑन बोर्डींग करपाची गरज आसा आनी ते तयार आसा आमचे बरोबर काम करपाक. ते बी पळयता की एक ग्रोथ एस्पेक्ट आयिल्लो आसा. आयज अमर प्रभुदेसाक हांवेनूच हाडलो मणिपालांतल्यान, ताका रिक्वेस्ट करून मणिपाल हॉस्पिटलांतल्यान यो आनी लकीली म्हाज्या शब्दार तेणी आयज ज्युनियर कन्सल्टंट मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान मागीर आमी ताका सिनियर कन्सल्टंट केलो, तेजी सॅलरी वाडयली सगळी कडेन तो ज्या तरेन काम करता. डॉक्टर गुरुप्रसाद आसा, तेंची पुराय टीम, डॉक्टर मिशेल आसा, नांव खूब आहा. मागीर आयज आमी आयज पळोवंक गेल्यार मार्मगोवा तालुका जर पळयल्यार मार्मगोवा तालुक्यान जर कार्डियक एमर्जन्सी जाली एक हॉस्पिटल ना जें मनशाचें जीवन वाचूं शकता, म्हणून ते हॉस्पिटलान एटलिस्ट थ्रोम्बोलायज आमी करून ताका आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आयज तालुका पळोवंक गेल्यार खंय केन्ना केन्ना भंय दिसता हें जेन्ना डिस्कशन जेन्ना जाता की मार्मगोवा तालुक्यान एक हॉस्पिटल ना जें खंय कार्डियक एमर्जन्सीज ते हँडल करूं शकता. आनी म्हणूनच आमकां विचार करचो पडटलो की बाबा निती म्हणजे आमकां कितें जाय, म्हणून मुख्यमंत्री कडेन एसेंब्ली सेशनान नाल्यार एसेंब्ली सेशन जावन बसून आमकां तें स्प्रेड करचें पडटलें. निलेश काब्रालाक आमी शब्द दिल्लो तेजे आमी सब डिस्ट्रिक्ट आमी ते डिक्लेअर करतले. डिक्लेअर करपाक कांय हरकत ना, कारण तें हॉस्पिटल आयज तें सब डिस्ट्रिक्ट सारकेंच जाल्लें आसा. गोंयान जे हॉस्पिटल जालें, फोंड्याचें हॉस्पिटल जर तुमी म्हटल्यार बाब रवी नायक हांव घेवन इन्स्पेक्ट करपाक गेलो थंय बी तांकां गरज आसा. सिटी स्कॅन आमी ऑलरेडी CSRचे अंडर, पूण म्हणून आमी आयज मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमची चालू आहा की आमकां इवन लोन घेवपाक जर परमिशन, पण लोन घेवन बेश्टे तेजे पयशे जे वयल्या वयर आमकां खर्च करपाचे ना. आमी आयज इवन लोन जर घेतल्यार हांव एक स्पश्ट तुमकां सांगता, एक एग्जाम्पल दिता, आमी कितेंय केल्यार आमकां तें हॉस्पिटलान योग्य तें फोंड्याच्या तालुक्याच्या लोकांक योग्य ती सेवा कितेंय सेवा थंय उपलब्ध आसूंक जाय, ती सेवा आमकां आमकां कसलेय परिस्थितींत हे कांय म्हयन्या भितर आमकां जाग्यार घालूंक जाय. जाग्यार घालपाक जाय बेश्टें इक्विपमेंट घेतलें म्हणून जायना, तुका ते स्पेशलिस्ट लागता, टेक्निशियन लागता, ते सगळे गोश्टी जाग्यार घालपाक. बाब रवी नायक म्हाज्या वांगडा कितले फावट थंय आयला, तेजे हें आशिल्ली की तें जाग्यार घाल म्हणून, तें हॉस्पिटल जाग्यार घाल म्हणून हांव एकटो जाग्यार आमकां दोगांक आमकां बसून आनी मुख्यमंत्री कडेन कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी बाबा तांकां बी कॉन्फिडन्सान घेवन की बाबा ही पडटा काय ना की बाबा हें आमी करपाक जाय. ह्यो गोश्टी खंय तरी चर्चेक आमी ऑलरेडी चर्चा चालू केल्या आनी म्हणून आयज हांव उलोवंक शकता एसेंब्लीन की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी प्रधानमंत्रीचे जे कितें आमकां तेंचे कडल्यान आमकां म्हायती घेता, जे नवे नवे आमी वेगळे तरेचे गोश्टी फुडें व्हरपाक आमचो प्रयत्न आनी तेंचो एक वेगळे तरेचे एक विचारधारा की प्रत्येकाक आमी हेल्थ कॅर आनी प्रजेक योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. हांवें बाय दिलेला लोबो तिजे एक विशय की कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, बट तूं हांवें एक्चुली रूल प्रमाणे गेल्यार हांव तें करूं शकना, पूण तिच्या खातीर वेगळे तरेन तें ट्वीक करून करचें पडटलें. आनी हांवें तिका शब्द दिल्लो तिजे आमी जेन्ना आमी इनॉग्रेशन केल्लें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी जर करपाक आमी घेतल्या आनी आमी जर करपाक घेतले, तुमकां आयज तुमी पळयता गोवा मेडिकल कॉलेज सोडून दिया, पूण आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे उल्लेख आमी दर सेशनान तेजेर चर्चा करता. पूण आमी ह्यान फुडें आमच्या सरकाराक बी इलेक्शनाक वचूंक जाय, आमच्या सरकाराक बी ना हय न्हू हांव जाणा म्हणून आमच्या सरकाराक बी हांव उलयता पयलीं. आमी जेन्ना लोकांचें चिंतून वचूंक जाय. हांव फक्त राजकारण हांव उलयना, हांव म्हणटा की सावथ गोवा आनी साश्टी आनी पूर्ण सावथ गोवाच्या लोकांचे दारार प्रजेची सेवा करपाक म्हणून सरकार काम करता. मुख्यमंत्री कडेन आमची चर्चा जाल्या. आयज नर्सिंग कॉलेज थंय घालपाचें काय घालपाचें ना काय एक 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 मिनट हांव उलयता न्ही, तूं मागीर सांग तें मागीर. प्रायवेटायजेशन आमी केन्नाच थरोवंक ना. प्रायवेटायजेशनाचें तुमकां स्पश्ट सांगता हावसान, आमी कितेंय करता तें सरकारूच चलयतलें. आमी केन्ना प्रायवेटायजेशनाचें प्रायवेटायजेशन म्हणून कोणाच्या तिसऱ्याच्या हातान आमी हॉस्पिटलां दिवपाची ना. आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा आनी म्हणून आमी जेन्ना तुमचो प्रश्न आहा म्हणून त्या दिसा आमी तेजेर चर्चा भरपूर केल्यार उपकारता, पूण तेजेर जायते चर्चा करा. हांव बी त्या दीस मातसो रावलो कितें मातशें कितें डेटा जाय आशिल्लो ते तुमकां एग्जॅक्टली एक्सप्लेन करता. तुमचे विरोधी पक्षाचे नेत्याचे बी आयज जे स्ट्रक्चर आमी करूंक सोदता म्हणजे सगळ्या लोकांक घेवन काम करप ते बेश्टे वयले वयना, पूण तेजेर चर्चा सेपरेटली आमी करुया. पूण आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ऑलरेडी प्रपोजल आमचे कडेन आयिल्लें आसा आनी ऑटिजमाचे तुमी जेन्ना उल्लेख करता, ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका पयर फोन केल्लो की ते फायल पेंडींग आशिल्ली, की ते क्लॅरिटी जाय आशिल्ले, ते सगळे पोस्ट ताबडतोब आमकां घेवपाक जाय आनी हे पोस्ट आमी बेगिना बेगीन आमी हें करतले. पूण एक सांगता, तुमी आयज मेंटल हेल्थाचेर उलयता, पयलीं म्हणजे इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्रीक बिहेवियराचें नांव चेंज करूंक जाय. ते एक स्टिग्मा सारकें अटॅच जाता लोकांक. ना खरी गोश्ट, IPHP म्हणून जालो तेजो टायम IPHPचो. IPHP आनी परत आमी ते नांवूच काडप ना, ते वेगळे तरेन मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करपाक जाय आनी चर्चा करून फायल हांव मूव करतलो. एक वेगळे तरेन आमकां मेंटल एक वेगळे इन्स्टिट्यूट न्युरो डीन पयर चर्चा करता, न्युरो सायन्सीस काय कितें तरी नवें नांव आमी दिवपाक जाय. कारण आयज बरे बरे भुरगे तेंच्या घरान जी परिस्थिती आसा निर्माण जाता त्या तेज्यांतल्यान तेंचे तांकां कावन्सिलिंगाची गरज. कोण भुरगो जीव दिवपाक वयता, कोण आई म्हणटा बरे फॅमिलींतले लोक ते म्हणटा तांकां थंय दवरा म्हणून, आमचे कडेन त्या तरेची फेसिलिटीच ना. आनी म्हणूनच स्पीकर सर आयज आमी पळयल्यार आमकां विचार जेन्ना आमी करता, आमी केन्ना हांवें स्पश्ट सांगलां हें सरकार जें हांगा राजकारण न करता आमी इवन विरोधी पक्ष आनी म्हणून आमी दवरूं शकना. आमी गोंयची जनता म्हणून आमी हें काम करपाक जाय. आनी आयज तुमकां सांगपाचो मुद्दो इतलो स्पीकर सर, हांवें अनुभव घेतल्या 10 दीस एक बऱ्या फॅमिलीचो भुरगो आयज ताका आमी आमचे IPHPन तेन्ना घातलेले आनी ताका आई वडील इतले बरे म्हणजे तेणी सांगलें ताका घरा आमी व्हरूं शकना, तो इमिजिएटली वयता आनी वयल्यान उडी मारूंक सोदता. म्हणजे ही परिस्थिती आनी हें कावन्सिलींग आनी म्हणजे ल्हान वयांतल्यान भुरग्यांक जे आमी पळयता गोंया राज्यानूच हांव सांगता, ज्या तरेचे कॉल्स आमचे ते आमचे कॉल सेंटरान येता, ज्या तरेचे कावन्सिलींग आमी चालू केल्लें आसा, ज्या तरेचे प्रत्येक गोश्टीचेर आमचो विचार चल्ला, हे सगळ्या लोकांचे हितान जे केंद्र सरकार कडल्यान आमकां जे कितें पॉलिसी आहा ते पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान गोंया राज्याची जी पॉलिसी आहा हे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आमी चालू दवरलेलो. क्रुजान सांगलें खरी गोश्ट, तेजे मतदारसंघान पळोवंक गेल्यार ते एक outlived its time, there is no question of even discussing it. हांव गेला थंय, हांव वचून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खबर आसतली ती थंय गेल्यार ते परिस्थिती बिकट आहा. ते एक ल्हान अशें एक सेंटर आनी इतल्या लोकांची सेवा ते डॉक्टरांक करची पडटा. आमचे डॉक्टर सगळे काम करता, आमचे डॉक्टर्स काम करता, आमचे कडेन कितेंय लिमिटेशन जर आसल्यार पूण तरी बी आमी पळोवंक गेल्यार बाकीच्या राज्या पेक्षा चड गोंया राज्यान आमी जें कितें करता, म्हाका दिसता की बाकीच्या राज्यान तें कोण करूं शकचें ना आनी तांकां करपाची तांकां धाडस बी करचें ना, कारण आमचे लोक एक आमची संख्या कमी आहा आनी म्हणूनच आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी करून आमी फुडें सरूं शकता. मॅडम जेनिफरान म्हाका सांगलें, आयकलो काय म्हणून हांव फोनार आसलो मागीर म्हायती घेतना, तिजें तिका जें कितें जाय तिजें प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर तिणें उल्लेख केलो, तिणें आपल्या एम्ब्युलन्साचेर उल्लेख केलो. प्रत्येकाक जाय, मुख्यमंत्री खबर आहा हांव फाटीं केन्ना केन्ना लागता की ह्यो गोश्टी करपाक जाय. आमी चर्चा केल्या, आमच्यो एम्ब्युलन्सीस जे आहा, आमची फ्लीट ऑफ एम्ब्युलन्सीस आमकां वाडोवपाक जाय. कार्डियक एम्ब्युलन्स म्हणटा ते हांवेनूच कन्सेप्ट तयार केल्लो. ते कार्डियक एम्ब्युलन्स म्हणजे आमी तेज्यान हाय एंड आमी ते वेंटिलेटर पासून तरेतरेचे फेसिलिटीज डिफॅबिलेटर एक वेगळे तरेचे हे केल्ले कन्सेप्ट, आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी आमी कार्डियक एमर्जन्सीज आमी हँडल करतले. चड आनी चड पणजे शहरानूच आमकां चड आनी चड ते एम्ब्युलन्स धांवता. तशें आमी जेन्ना एम्ब्युलन्स पोस्ट करता, हॉटस्पॉट्स आयडेंटिफाय करता आनी त्या हॉटस्पॉट्सार आमी एम्ब्युलन्सीस दवरपाचो आमचो प्रयत्न. आमी कांय सब हेल्थ सेंटर्स अपग्रेड करपाची गरज आसा. आयज तेंचो मतदारसंघ, विरेश बोरकाराचो मतदारसंघाचो एक एन बेश्टो एक सर्वे केल्लो, तेणीच सांगलें हांगा हांगा मातशें पळय म्हणून. कुर्काचे तुवें उल्लेख केल्ले, मागीर आनी खंयचे तरी तेणी केल्ले. मुद्दम हांवें डॉक्टरांक धाडले, वचून पळया म्हणून, कितें करूं शकता तें करा. आनी करपाक जाय जाल्यार हे हे सेम एक्सरसायज आमकां प्रत्येक मतदारसंघान करून घेवन आमकां एक एक अंदाज दिवपाची गरज आसा की आमी कितें करूं शकता. आनी हांव तुमकां आश्वासन दिता, सरकार हे आरोग्य सेवा हे म्हाजें एकट्याचें न्हू. आरोग्य सेवा म्हणटा ते प्रजेचे दारार आमी आरोग्य सेवा म्हणटा आमी व्हरता, पूण आमी जेन्ना व्हरता आमी एक लक्षांत घेवंक जाय की सरकार जें कितें करता. तुमीच म्हणटा न्ही कितेंय तुमी म्हटलें, आयज आमी कॉन्फिडेन्शियली प्रायसींग म्हणून नवो कन्सेप्ट आयला, म्हणजे आमी हाय एंड आमी जे कितें मेडिसन्स जे आहा त्यो मेडिसन्स आमी सबसिडायज एकदम कमी कॉस्टान आमी ते घेवं शकता. ते खंयच्याच राज्यान इम्प्लिमेंट जावंक ना. आयज केंद्र सरकार कडल्यान आमकां पत्र आयलां की आमकां बाबा तुमी जें कितें करता तें आमचे बरोबर बी शेअर करा, कित्याक आमी बी तशें आमकां करपाक जाय. पूण ह्यो सगळे गोश्टी जे आमी करता in a transparent manner, we are trying to do it and take it forward. It is not easy. पयले परिस्थिती अशी आशिल्ली की गोवा मेडिकल कॉलेजान जेन्ना तूं गेलो तुका बाय एक 15 मिनटां. Under rule 16 I would like to move the motion to extend. Speaker sir, so basically तुमी कितेंय म्हटल्यार पयर तुवें आतां सांगलें ते ऑडीट ऑब्जेक्शन आशिल्लें म्हणून. ऑडीट ऑब्जेक्शन आसलें म्हणून कांय जायना. ऑडीट ऑब्जेक्शनाचें उत्तर दिल्यार ते पॅरा डिलीट जाता आनी जर कितें चुकीचें आहा ते पॅरा उरता. ते सगळें जालें, एक्सप्लेनेशन बी दिवन सगळें जालें. सीएजीचें कितें तरी एक्सप्लेनेशन मागपाचें आशिल्लें, सगळें आमी क्लियर केलें. आमी जें कितें चलयता आनी मेन म्हणजे कित्याक तो युरी म्हणटालो की आमकां तुजें टेंडराचें म्हणटा, it takes a lot of time to finalize that tender. And what happens is that it is valid for 3 years. It takes couple of months to actually finalize a tender like that. It's not the first time that we are finalizing a tender. I have gone through this so many times. And I do agree there are delays, and there are many times there are delays, but in a short nutshell, what I would like to share with you is तुमी जे कितें सजेशन्स तुमी दिल्या आमकां कांयच हरकत ना. तुका फक्त विधानसभेक रावपाची गरज ना. तुवें म्हाका पत्र बी बरयल्यार तुका उत्तर सगळें दिता हांव. तेजी कितें जाय तुका तें घेतल्यार उपकारता, कांयच हरकत ना. पूण मेन म्हणजे कितें आहा, आतां तुमी सांगता ते प्रत्येक गोश्ट तुवें सांगलें बाली बी तुवें एक कार्डियक एम्ब्युलन्स तुका उपलब्ध करून दिवंक जाय. पूण आमी मुख्यमंत्री कडेन ऑलरेडी चर्चा करता, चर्चा चालू आहा की ईसीसीचो कन्सेप्ट तो मुख्यमंत्री खबर आसतलो की आमी पयलीं साखळीच्यान आमी साखळी आमी पयलीं घातलेले ईसीसी. सो कितेंय मायनर कितें जालें they are in a position to actually handle those things. केन्ना केन्ना कोणाचें ब्लड प्रेशर जाता, मनशाक एंग्जायटी जाता, ह्यो सगळे गोश्टी that person is able to handle. आनी ह्यो ईसीसीस पयलीं सारकें ना, हे ईसीसी मातशे एडवान्स ईसीसीस आमी करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा आनी हे आमी करून आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे तुमी आवटरिचाचेर जेन्ना उलयता, ते आवटरिचाचे जेन्ना उलयता, आवटरिचाचे ह्या तरेचे गोश्टी आमी सरकार करता. आयब्रेस सारके आमी व्हडलो कार्यक्रम आमी आमी प्रोग्राम आमचो चल्ला. तेच्या भायर आमी डायबिटीजाचे पयली फावट गोंय राज्यान आमी it's not only about providing insulin, it's also about providing education and counselling to the patient. Speaker sir, म्हणजे आमी इन्सुलिनाचो इंटेक कसो कमी करपाचो, आयज रिवर्सल खूब प्रमाणान जाता. वेलनस सेंटर्स सगळी कडेन करपाचो प्रयत्न चालू आहा. कांय मतदारसंघ अशे आहा, आतां कोणी उल्लेख केलो की कोस्टल आमचे कोस्टलाचे आमकां बायक एम्ब्युलन्स, जितान सांगलेलें बायक एम्ब्युलन्स आमी चालू करपाक, म्हणजे ते एक फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून आमी ते आमी तेन्ना तेजो इंट्रोडक्शन केल्लें आनी ते आमी सीएसआरांतल्यान तेन्ना आमी घेतलेले. म्हणून हांव मुख्यमंत्री कडेन आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमकां बसून आमचे प्रायोरिटी एरियाज कितें आसा सरकाराचे, आमकां कितें कितें करूंक जाय. आमकां आयज आतां पयर आमी जें कितें पयर म्हाका दिसता संकल्पाचें भाशण हांव आयकतालो की तेणी कितें आपल्या मतदारसंघान तेजे तेजे प्रायम सेंटर येता ते एकदां आयले की ती एक व्हडली एरिया ती एक वेगळे तरेन डेवलप करपाक जाय आनी वेगळे तरेन ते सेंटरान फेसिलिटी उपलब्ध करून दिवपाक जाय. मार्मगोवा तालुका जे मोवीन परत परत सांगता आमचे बाब ऑनरेबल मिनिस्टर, हे सगळे गोश्टी लक्षांत घेवन हे जे कितें आमकां सरकारान करपाक जाय आनी आमचो मायकल लोबोन सांगले उल्लेख आपले तुवें करपाक जाय तें इन्स्पेक्शन आपल्याक जाय आपल्या सेंटराचें ती ट्युरिस्ट बेल्ट त्या ट्युरिस्ट बेल्टान हॉस्पिटलाची गरज आसा आनी तें हॉस्पिटल मुख्यमंत्रीन सँक्शन करून तें दिल्लें आसा. आनी हे सगळे गोश्टी जर आमकां करपाक जाय फुडल्या 6 म्हयन्यान आमकां इन प्रिंसिपल म्हणजे आमी फुडल्या 2 वर्सान आमी हे सगळे गोश्टी आमी जाग्यार घालूंक जाय. ह्या तरेचे गोश्टी एक एक हेजो अर्थ ना की आमी 2 वर्सां रावनूच मागीर आमी तेजो रिजल्ट पळयतले, पूण हे सगळे गोश्टी करपाक जाय. आयज लोकांचे दुयेंस स्पीकर सर जेन्ना जाता इवन रेडिएशना खातीर आनी तरेतरेचे गोश्ट आमी जे म्हणटा आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कॅबिनेटान ऑलरेडी पास केल्ले आसा पेट स्कॅन ते टायम लायन तुमकां ह्याच दिसांनी हांव दिता. When will it be? Already दिलें आमी त्या मनशाक आमी जागो बी आयडेंटिफाय केले ते टायम लायन तुमकां हांव तुमकां I will give the time line. Next 2 months. It should be in the next 2 to 3 months. It should not be delayed beyond that. And we will see that it is brought and installed so that people of Goa don't have to go to KLE and other places and private hospitals and spend money. ह्यो सगळे गोष्टी जेन्ना स्पीकर सर आमी करता, CT scan सारखे गोष्टी आमी आयज फोंड्याच्या हॉस्पिटलान CSRच्या अंडर घेता. पूण म्हाका तरी दिसता की आमी I will sit with Honorable Chief Minister, put a plan forward. There has to be a presentation where I have no problem if somebody from the opposition is also there, so that you know exactly, because it is a health for all. It is not health for me, or it's not a health for you, or it is not a health for Vijay, or it is not a health for only Honorable Chief Minister and myself. It is a health for the people of the state of Goa. And गोंयचे जनतेक दिसोंक जाय की सरकारान कितें तरी वेगळे तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी एक प्रयत्न केल्लो आसा. आमी पयर आमची चर्चा जाल्या, प्रिलिमिनरी चर्चा जाल्या चीफ मिनिस्टर कडेन की तुवेंचें हॉस्पिटल बेगिना बेगीन आमकां जाग्यार घालपाक जाय. त्या सायडीक तुमी म्हणटा की तुमकां जर दिसता की विरोधी पक्ष विशय उठयता, तशें विरोधी पक्ष विशय उठयना, आमचे स्पिकरूच सांगता आनी स्पिकरानूच सांगलें की आपल्याक हे ह्यो गोश्टी आपल्याक त्रास जाता, लोक आपल्याक विचारता, म्हणून आमकां एक स्पेसिफीक टायम लायना भितर आमकां सरकाराक ठरोवचें पडटलें बाबा आमची निती आनी पॉलिसी आनी आमी कशें पॉलिसी आहे आमी मुख्यमंत्री कडेन बसून प्रेजेंटेशन दिवन, even if you want to borrow money, you want to borrow that 10 rupees has to be judiciously use. आनी हे इक्विपमेंट हाडून दवरले, ते इक्विपमेंट हाडपाक आनी ते चलयतलो कोण, हे टॅक्निकल मनीस खंयच्यान हाडप, हे टॅक्निकल मनीस हाडूंक जाय. म्हणून कांय गोश्टी आतां डायलिसीस कशें आमी आउटसोर्स केले तशें कांय गोश्टी आमकां विचार करचो पडटलो तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन. हांगा सगळ्या गोश्टीक ट्रान्सपरन्सी आसतलें आनी हे केल्यारूच म्हाका दिसता की आमी फुडें वचूं शकता. पयलें राज्य आमचें आहा जें खंय आमी इन्सुलीन आमी फ्री दिता, खंयच्याच राज्यान आमी इन्सुलीन तूं कोण फ्री दिना. And it's not only to give insulin, it's also counselling, the way it is being handled. आमचो तो एंडो आमचो गोवा मेडिकल कॉलेजान डॉक्टर आमचो देसाय आमचो हो आसा ही तो योग्य तरेन तो हें करता, पूण तेजेर इतलो लोड आहा. So we have to see that these doctors like him are available and we brought him from AIIMS under the same programme. Ankush Desai तो मुद्दम ते एम्स सोडून गोंयान हाडपाक आमी प्रयत्न केले, तेन्ना आमी इन्सुलीन दिवपाची तेन्ना चालू केलें. न्यूबॉर्न बेबी स्क्रिनींग कितल्या लोकांनी तेजी टिका केली, पूण न्यूबॉर्न बेबी 1, 2, 3, 4 भुरग्यांक आमी तेंचें आमी जिवन जर वाचूं शकता आनी तांकां योग्य तरेचें जिवन दिवं शकता, तर म्हाका दिसता की आमी खंय तरी कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट समाजाक केल्या म्हणून आमी आमी प्रत्येकानी आमी समजून घेवंक जाय. कोणी तरी उल्लेख केलो की प्रिमेच्युअर डिलिव्हरीचे, आयज तुमकां स्पश्ट सांगता गोंया राज्यान जें खंय थारता, जे खंय थारता ते डायग्नोसीस थारता ते मुंबय वचून सुरवात जाता. आमच्या सारक्या लोकांक अनुभव आहा म्हणून आमी सांगूं शकता की बाबा ह्या तरेचे तुज्या भुरग्याक आयज लोक येता म्हाजे कडेन, आपल्या भुरग्याची परिस्थिती आसा, ब्रेन आमी आपूण स्कॅन केला पूण ब्रेनान मातशें हें आसा, सिस्ट आसा, आपूण कितें करूं काय म्हणून आमी आमच्या लोकांक वचून सांगल्या ह्या तरेचे डॉक्टर कडेन गेल्यार तर तुका योग्य तरेचे न्याय गावतलो, ते योग्य तरेचे तूं निर्णय घेवं शकतले. एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय की हांगा हांव मुद्दम विनंती करता, तुमकां केन्नाय कितें जाय न्ही डिपार्टमेंटाचें, तुमी सोमतें वचून येवन फायल वाचात, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना, पूण खंय तरी एक पॉलिसी, एक निती ज्या माध्यमांतल्यान लोकांचे बेनिफीट जावंक जाय ह्या आरोग्य क्षेत्रान. हें म्हाजें पर्सनल डोमेन न्हू, तें हें राज्य. फाल्यां आमी हांगा बसल्या, फाल्यां कोण आनी कोण बसतलो तें कांय अर्थ ते घेवन आमी काम करपाक लागले की आपूण व्हेरी स्ट्रेटेजिकली कांय ब्लायंडर्स घालून आपूण काम करतलो, तशें जावचें ना. आमी हांगा काम करपाक सरकारान लोकांनी आमकां निवडून दिल्लें आसा, बसपाक मंत्री जालो देवाचे कृपेन, आमचे मुख्यमंत्रीन म्हाका मंत्री केलो, आरोग्य खातें दिलें, पूण कितें आहा की एक बरें आहा की आमी लोकां खातीर कितें करपाक जाय आनी लोकांनी याद दवरपाक जाय की हे सगळे गोश्टी आमी करूंक शकले. आयज बाब सुभाष शिरोडकराक बी हांव तेका बी एक लायफ, तेचे बी अनुभव वेगवेगळे आहा. ह्यो गोश्टी आमी केन्ना उलयना. प्रत्येकाच्या घरान वेगवेगळे समस्या. मातसो राव, हांव उलयता, मागीर तूं सांग कितें जाय. स्पीकर सर, इतले ना ना, हांव उलयता तें मारल्या आनी ट्रेन सुरू केल्या. स्पीकर सर, स्पीकर सर, तो म्हणटा आपल्या मुख्यमंत्र्या बरोबर चर्चा करपा जाय, चर्चा करपा जाय. आमी 100दा चर्चेचे आयकले. ही कसली चाय पे चर्चा काय कितें? तो आहा लेफ्ट सायडीन चर्चेचेच उलयता. फुडें स्पीकर सर काय ना, ह्या IPHB नांव चेंज करपाक गेले वर्सा सांगिल्लें. 5 मिनटां दी. चर्चाच म्हणटा, चर्चा तुमचीच पार्टी, तुमीच बरोबर आहा, तुवेंच सगळें केलां. जायना तुजें बजेट देंवयलां. चर्चा कित्याक केली ना पयलीं? बजेट देंवोवचे पयलीं. स्पीकर सर पळय, स्पीकर सर, एक कितें आसता, प्रत्येकाक जाय. आमी आतां व्हडले आवाज करून आवाज सांगलें बजेट देंवयला ना, आसूं देव काय जायना तें. तेणी सांगलें हांव आतां नवो ट्रिटमेंट घेता म्हणटा तो बायो हॅकिंग. म्हाका खबर ना बायो हॅकिंग कितें, पण पण बायो हॅकिंगाच्या आदाराचेर म्हाजी मनस्थिती बी शांत जाल्या, कांयच फरक पडना. तेणीच म्हाका धाडल्या, तेणीच आतां म्हाका वॉट्सएप शेअर केला की मनशाचे ओवरऑल ब्रेन पासून सगळे ते परिणाम जाला आतां. सुशेगाद जाला ते बायो हॅकिंग आसूं आनी कितें हॅकिंग. हांव आतां एकदम शांत जाला. तुवें कितलेंय म्हाका प्रोवोक केल्यार म्हाजें प्रेशरूच चडना वयर. आतां करूं कितें? आतां तुवेंच म्हाका वॉट्सएप धाडलें. तूं बायो हॅकिंग करता, वयलो पात्रांव तुमचो नॉन बायोलॉजिकल म्हणटा. आमी बाबा सादे, आमी सर्वसामान्य मनीस, आमी जिते जाल्यार आमी मरतले एक दीस. पूण तूं तूं तुमी खंय पावले? तुजो व्हडलो लिडर म्हणटा आपूण नॉन बायोलॉजिकल करचो ना. सावथ गोवा मागीर बडयतले प्रत्येक, आमकां बी बडयतले. सर हो जावंय मडगांवचो, मडगांवचो जावंय म्हणटरी कर म्हणटा. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट आमच्या लोकांचे सोडूच ना ना, आयक, लोकांचे कांयच करना. जावंय म्हणटरी कर ना ना. आयक, विजयान सांगलें की हे सावथ गोवा प्रत्येकाक, बाब दिगंबर कामत, विजय सरदेसाय, प्रत्येक सावथ गोवाचे लोक. सावथ गोवा बरें व्हडलें. सावथ गोवा म्हणजे रायट फ्रॉम काणकोण तुमकां बी लागता. मेन म्हणजे सरकारान डिसिजन घेवचें पडटलें की सेंटर, आनी हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स परत परत शब्द वापरपाचो उद्देश इतलोच आहा की हे सेंटर म्हणजे independently will operate apart from what the existing system is. आनी तेंच आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी करूंक सोदता. तांकां वेगळे तरेचे आयज एनेस्थेसियोलॉजी, आतां इंटरवेन्शनल रेडियोलॉजीचे तुमी उल्लेख केला, आमचे कडेन बी इंटरवेन्शनल रेडियोलॉजिस्ट आसा. पूण तुमी जे टायमलायनाचे उल्लेख करता तेजेर खरें आमकां लक्ष दिवन काम करचें पडटलें. आयज आमकां सगळे हॉस्पिटलान केन्ना केन्ना तुमी म्हणटा न्हय एनेस्थेसिया घेवची पडटा, तुमकां जर स्पेशलिस्ट जाय ते आमी ऑपरेशन थिएटर बांदून दवरलां. तुवें जें सांगलां तें पार्ट एक गेला म्हणून चलना. मोबायल एक्सरे युनीट चलता पूण तो मशीन चलना, तें सारकी गोश्ट. एक हाडलो लायलो पूण तो पार्ट परत गेलो. ते सिमेन्सान सांगलां तें बेगिना बेगीन जालें. म्हाज्या मतदारसंघान म्हणटा हांव कितें सांगलें तुवें. आरोग्य मंत्री, आरोग्य मंत्री आसलो म्हणून सगळ्यांक इक्वली आमकां पळोवचें पडटा. ओगी वाळपय पावता म्हणून मातशें दाखयलां तुका ना जलक कशी. आनी मेन म्हणजे स्पीकर सर ना, एकूच हांव कन्क्लूड करपाचे पयलीं की हे सगळे डिमेन्शियाचेर सांग. स्पीकर सर एक मिनट, एक मिनट, स्पीकर सर डिमेन्शियाचेर ताजें सोंपोवन you also will appreciate that it has to be taken seriously. Just like how we are doing palliative care in South Goa, successfully we are doing palliative care. घरा वचून लोकांचे हांवें तांकां सांगलां, ते घरा वचून आमची डॉक्टर आयर पयली डायरेक्टर आशिल्ली, तिजे अंडर आमी ते पॅलेटीव केअर मडगांव आनी परिसरांत चलता, सक्सेसफुली चलता. डिमेन्शियाचो एक भाग तुवें जे ते उल्लेख केलो हे सोशल वेलफेअराचे अंडर येता, पूण ऑन ऑन बेसीक ते डिमेन्शियाचे पेशंटाक म्हाका सांगपाक हरकत ना की हे असिस्टेड लिव्हींग म्हणून कॉन्सेप्ट जो आहा तो ट्वीक करून तो वेगळे तरेन आमकां लक्ष घालचें पडटलें. गोवा राज्यान आमी हाय एंड असिस्टेड लिव्हींग बी लोकांक लागता, तेज्यांतल्यान तुवें होम नर्सिंग आनी हे सगळ्या लोकांक तेजो फायदो बी जावंक शकता, कारण 1:1 रेशियो आहा. आनी हे सगळे गोश्टी करपाक सरकाराक कांय हरकत ना, सरकारान करपाची गरज आहा. आनी म्हाका तरी दिसता तेणी उल्लेख केलो डिमेन्शिया. तुका खबर आहा की जेन्ना तूं सांगता केन्ना केन्ना डिमेन्शियाचें डिट्युरेशन कशें जाता तें हांवें सांगपाचें गरज ना, तुका खबर आहा, म्हाका बी खबर आहा. डिमेन्शियाचें डिट्युरेशन केन्ना केन्ना मनीस उलयता, केन्ना केन्ना फुडल्यो गोश्टी या फाटल्यो गोश्टी याद उरता, पूण प्रेझेंट टेन्सान तो नासता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी अनुभव घेतलेले आसा आनी ह्या अनुभवाच्या आदाराचेर हांव उलयतां. आनी हांवें जेन्ना सांगलें की तुका जेन्ना भुरग्यांक अर्ली डिटेक्शन बी केन्ना केन्ना बाब युरीन सांगलें, पूण where in Goa the treatment stops with the specialist, it starts only in Bombay and beyond, nothing here. And म्हणून because we are in a position, even early detection centers which are there need to be further upgraded. I agree with you totally. Speaker sir, just Speaker sir, the Honorable Minister talks about tweaking policy with the Chief Minister. I am not talking of policy. Yuri, No, you said you want to tweak the policy in general. I think you need to work on tweaking the finance. Speaker sir, I feel that... Speaker sir, just Honorable Minister... Speaker sir, एकूच मिनिट. ताणें जो वदळच्यान बजेट कमी केला, बजेट कमी केला पळय न्ही. केला मरे, फिगर जाले. आयक, एकूच मिनिट विश्वजीत, आयक न्ही तूं. स्पीकर सर, तांचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो बजेट आहा पळय न्ही, ताजें पीडब्ल्यूडी कडेन प्रोविजन आसा. सो बाकीचो तांचो बजेट जो आहा तो स्वता तेंच्या कडेन. ना, procurement Speaker sir, all most of the field, there is a dentistry देवयला, most of his, Speaker sir, जो टोटल इन्फ्रास्ट्रक्चर बजेट हो पीडब्ल्यूडींतल्यान तेंचे मेजर रिपेर्स जितके आहा तितके पळय न्हू ते करता आनी अदरवायज जीएसआयडीसी. प्रोक्युरमेंट पीडब्ल्यूडी कशी करतली स्पीकर स्पीकर सर, चर्चा करूनी, चाय पे चर्चा, सोल्युशन ना. एक मिनट, सी तुम्ही बरो चर्चा करा. जे हेल्थ मिनिस्ट्री आहा, ही हेल्थ मिनिस्ट्री फायनान्स मिनिस्टरान स्टावेशन डायटाचे घातलाव घायल ना, ना न्हू? चुकीचो समज.